डिस्प्यूट्स इन्क्वायरी करतात, ते मनशा परशे फारीक करतात, तो गेलो बाबडान ताका धाडलो म्हणल्यार तो मेलो म्हणल्यार फॅमिलीक पयशे धाडटात आनी ते पॅक करून धाडटात परत. देर इज नो FIR which is being filed against anybody of the factory. हांव जाणा देर वॉज अ केस इन वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेट, चेन सुटली आनी मनशाचे पडली, तो मेलो थिंगा सोमतो कित्याक दॅट चेन वॉज व्हेरी हेवी. सो पडले तेन्ना तो मेलो. ते कितें केलें, पॅक केलो बॉक्सान आनी धाडलो घरा आनी तेगे फॅमिलीक पयशे अंडर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्साक पयशे धाडले तेका. दॅट इज नॉट द थिंग. यू हॅव टू इन्वेस्टिगेट वॉट आर द कॉज. यू मस्ट इन्वेस्टिगेट हाव इट हॅपन. You must investigate how to prevent it. Another case was another company, I won't name it, but that company was building another shed. Oilansor munis sokla padlo and melo. I only came to know about this case because they were asking for expansion and matter was in the High Court and I was there at that time. So tenna padlo tenna parot pack kelo dadlo family. Ani poshi dadle. Kabar story. This can't happen like this. It can't be such gross negligence. So incident investigation is very important. You have to do general plant inspections करून जाय. Normally system कितें तें notice दितात आनी वयतात. You must go on a surprise inspection because a surprise inspection कोत्ता आसतना then you come to know what is the real state of affairs and how it is working. There should also be emergency planning and response. आमी बजर पेंट्साचे उजो पेटलें तेन्ना what was this which happened? It is fortunate people were not there. Lok ashila zala thing lok fugar and with breathing problems they would have died. So this is what is of this, because we must prepare in anticipation. Now there are big factories coming, more hazardous chemicals which are being used and more dangerous equipments are there. Therefore I feel that in factories and boilers these issues have to be taken up. Under section 48 and 49 of the Factory Act, I want to take copy that. Copy speaker, Minister. Under 48, crash munasa. Crash is for children, burgyank. Bailo yatat tanna, kama yatat tanna, burgyan dorun jata crashan. So somebody has to manage the crash. There's also provision to give them free milk, refreshment, sagle burgyank. So that sometimes they are single parent child. Magi gara sodun zayna burgyank. So they have to bring them along with that. So what steps have you taken to ensure that these factories have got these crashes? And this is under section 48 of the Factories Act. So this is compulsory. Please make an audit, make your officers to check on this. Also, welfare officers munasat. Welfare officers, you will have to nominate people as welfare officers under section 49 of the Factories Act. Then, now that we have already seen incidents of hazardous fires which are burning, I think we must be prepared because in industrial estates, if one factory catches fire, the other factory also is immediately prone to being struck by fire. There is a training which is to be done through Institute of Safety, Occupational Health and Environment. तुम्ही वेबसायटाचेर गायला एक कोर्सीस आहात म्हूण हांव कितें सांगता तेंकां सांगपाचें ते कंपल्सरी धाडात म्हूण लोकांक. ऑप्शनल दवर नाका. Don't keep it that this is a pre-qualification to join for the factory. You must make the factory managing directors ask them to send staff in rotation for this training, because if you don't have this kind of a training, you won't be equipped to handle the situations. On demand number 65, which is animal husbandry and veterinary services. First is, I'm पळयतात रस्त्यार आयज पासून स्ट्रे कॅटल आसता. गौशाळा सामके पॅक जालो आहात आनी ते म्हणटात आमचे नानी घेवपा जायना गाय. सो प्रॉब्लम कितें जाता, आमी पासून आमचे पंचायतीन कोणा फोन केल्यार ते येनात, रस्त्यार आजून उरतात आनी एक्सिडंट जातात. सो एंड राती स्पेशली काळे आहात तेन्ना वेन दोज बफलोज आर देर ऑन द रोड, ते लोक वयता आनी मारतात ऑर स्लीप जावन पडटात.
So this is something which is causing a great thing. It is not only in my constituency. I have even gone as far as Valpoi and all, and I have seen that right on the road they are sitting, packs and packs of them are sitting. In Satari they are sitting. If you come on the highway also, sometimes they are available there. So I think that there has to be a provision. Keeping aside gaushalas, animal husbandry department should have a team to impound them एक खंयच्या जाग्यार दवरपाक till they can be sent to some place like a shed or something like that. That can be given to the ZP. कित्याक ZP आज सद्या ते मातशे give them some devolution of powers, animal husbandry rescue, give them that power so that they can continue to do some work. And then that shelter also should have a kind of a veterinary facility so that you can test this condition of the animal which is being brought there, give them any treatment if it's required. So I think that this and the center for confinement, this is what I'm saying. Finally, huin dorpache and sodpache, that would have to be done. Second aspect on animal husbandry, त्यांना सांगलोला 24/7 animal rescue helpline कोतले म्हण. बोर्ड डिसिजन हांव आशिल्लो तेन्ना पासून घेयल्लो आनी सगळे आमी खूश आशिल्ले, but it is still not implemented. I think there is some problem about this thing. Please expedite this. कित्याक 24/7 कित्याक केन्ना जाय जाल्यार people don't know खंय वचपा आनी. Dairy sector, I don't know what is going wrong with our Goa dairy, and so please ensure that it is streamlined and it is functional well. There is another thing which I went for, some days back I went to this ICAR, and iti ICAR and Kapila cow म्हूण आसा आमचो गोंयचो. So they have done a research and they are doing the entire project of it. Why does the government of Goa not also deal with them so as to promote this and to be able to sustain this research which they have done and promote it for our farmers? Anekek, when there is cross-border, when the cattle sometimes is coming from outside Goa, there should be an inspection at the borders, because we don't know what kind of sicknesses, what kind of illnesses they gain at. You are doing the testing afterwards just before it's slaughtering, but you must do it at that border, because otherwise you are allowing animals with infectious diseases to come in. Magi malomon, no, it can already spread. So I would ask you to try to see whether you can establish one point by which they can come, or 2 points, maybe one up, one in the east and one in the south. 3 points you can have. And then you can have this. Because I know setting up the entire team may be difficult for you immediately because manpower, equipment and all. But at least try to establish this. Community pasture policy now. Amche Gaudi आणि Dangar community asat who are dependent on animal husbandry. Tenka ek कसले policy korpache. So that they can take advantage of it and they can make a good living. On fisheries, demand number 66. आमची गोंय पयल आशिल्ले wet exemption दिवपाक for the trawlers. म्हणून wet exemption काडलो. Wet exemption काडरी आमचे fisher trawleraंक तांकां मारोक जाले. आतां कितें जालां? Other states are giving. म्हणून आमगे नुस्तें मारोक जालें. Or it becomes difficult. So automatically, नुस्तें import करतात. म्हणून आमकां मारोक जाता. So I would appeal to the government to revive that VAT exemption, give it to them so that at least we can get it at a cheaper rate and everyone can benefit. Sometime back in 2021, the central minister, Giriraj Singh आयलो तेन्ना हिंगा गोंया 7 February 2021, then announcement केल्लो सांगपा 400 कोटी गोंया दित म्हूण to make Goa a fisheries hub. And तेन्ना सांगलोलें that it will be given to Goa so that we can do the entire thing. कित जाला तेजे? पयशे आयले, आमी project report दिवपा आशिल्ले ते दिले. कित्याक कांय खबर ना तेजे कितें आमचे बजेटान कांय दिसलो ना. So can you just kindly highlight and tell us what is the status of that and where that money has gone, or has it come? Or it is come and it has gone back. Other thing is fishing jetties.
I have one apprehension, Honorable Minister and the Speaker. I had said earlier at the time when we were talking about Vasco Jetty. Why is this apprehension? We spoke as far as Vasco. Vasco is just out where it's going onto the sea, where we are talking of MPA jurisdiction, which is Murugama Port Authority, which is taken over from MPT. I don't use the word successor because there's a little debate on that, whether they are a successor or not. But at least MPA now controls the waters. I'm going to show you one thing. There is a petition which is pending, which I'm arguing in the High Court, about the Naushi Marina. And tum janat Naushi hui. Naushi is right inside the side. MPA has given, MPT gave the NOC for them. MPT has signed an agreement with them. Nothing to do with the government of Goa. That is one of my arguments, that government of Goa should have been consulted. Government of Goa should have been the one, because that is land, riverine land belonging to the government of Goa. But MPT at that time had done the auctioning, MPT gave it away. And MPA has come back to revive the project. Why I'm saying this is kind of a danger which you will face. Because you will be with a minister, you will be a minister with a ministry with no work. Unfortunately, because they will take control and you will be sitting only with the title. You must define your borders. And when you define your borders, tuka kotle tuge jurisdiction. When you know your jurisdiction, I would ask you, please repair the fishing jetties. Because fishing jetties are in such bad state that even people go there, it is dangerous. They may fall, people can fall in the water and they can suffer injuries or they can just drown. So my request is, please upgrade those jetties. I'm not talking Sagarmala project. Please don't take that. That is different. I'm talking of the local fishing jetties which are to be done. And there's no new incentives being given for river fishing or even fish farming. I Kerala gello, and Kerala te planks gatat utka ospa. They on the top, magin side in easa net esh gatat, and they do farming, fish farming, and that's the way they actually put this thing and just take it out, and then they either eat it or they sell it. Some are doing in big scale, some are doing on small scale. Why can we not work out something like this? Think of on these lines, because we can do it without having to be intrusive, but we can have this kind of fish farming. Another thing is BFDA, Brackish Farming Development Authority, Brackish Waters Farming Development. Ek prawn hatchery munastalo banale, ani magdista 2007 a bonzalo. That prawn hatchery was giving seed, and you could get the small this thing for the fishers to take and do. You all have said that you all are going to be reviving that Asatumi Budgetan, but I would request that take it up fast so that we can work on it and promote fish farming in different parts of the state. There is another major thing which has happened, is LED fishing. In LED fishing, Amche state in ban kela. Central government has also now banned. So earlier Amge nautical miles was up to 12 nautical miles was our area. Beyond that they could go, but now beyond that also they have been stopped by the central government. So they can't say that we are going from 0 to 1200 and beyond, so we will carry the equipment with us. On the day in the month of May when Union Minister, I think this Giriraj, not Giriraj, some other minister who had come, current minister, central minister came, Tenna, same night there was already LED fishing which was going on. What steps is the government taking to stop this? Because the day LED fishing takes place, they do huge catch of fish. They put the light in the water, the fish gets attracted to the light, LED light, and you know, it's like they just swarm there and huge catch is there. They make the profit, but it's at the cost of the marine ecology. Kerala, when they were doing this, matter went to Supreme Court. When Maharashtra put a ban, Maharashtra's Supreme Court again said nothing doing, you are destroying marine ecology, and did not allow the ban to be overruled. So my respectful submission is, please enforce the ban. Now today maybe we are still in the period of no fishing at this season, but once the season opens, ensure that the fishing ban of LED fishing, that bull trawling and all that does not take place, and you can allow the
ट्रेडिशनल फिशरमॅन टू सर्वायव, नाल्यार आमचे रामपोणकार आहात ते सगळे काबार जातले. ओब्लायज. I request each and every member to be brief. It is already 6:45 in the evening, so. Jennifer Mansra. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. I would like to speak on demand number 65, animal husbandry and veterinary services. Speaker, sir, you must have read about so many articles in the newspaper or read on Facebook about the concerns of the people due to the increasing number of dogs. This probably is happening in everyone's constituency. For people who love dogs, I think they are not scared, but people who don't like dogs and are very scared because dogs are roaming now in groups. They chase bikes, they run after children. So it's very scary as of now. And I think it's absolutely necessary for the state of Goa to take up large-scale vaccination and sterilization of dogs. See, Goa being a very small state, I don't think it's a very difficult task to control the rising population of dogs. And I think this has to be done in a very meticulous manner. And not, it shouldn't be like, done in parts. This has to be continued for about a year or two for actual results, for really good results. I think the department needs to tie up with Mission Rabies, who have the expertise. And they are the ones who can handle about 60 sterilization cases in a day. Whereas the NGOs which are there right now are doing a good job, but they don't have the infrastructure to handle such a large number of dogs. I would also like to suggest a mobile clinic, maybe one for north and one for south. So these mobile clinics can go to different villages and also help out with sterilizations, maybe in partnership with the panchayats or the municipalities, so you can identify a place where this can happen. Speaker, sir, also there are a lot of NGOs who have complained about lack of trained people to help them, to assist them in catching the dogs. So that is also another problem. I think that in the last assembly, we had spoken about an ambulance for animals. So that is one more thing I'd like to bring to the minister's notice. Now, the other problem is stray cattle on the roads, which not only cause an obstruction to the smooth flow of traffic, but also causes fatal mishaps, which causes injury to the people and also to the cattle. Now, when that happens to the cattle, it is very difficult to pick them up and take them, and I think there is only one person who does that, and they are very far from, say, my constituency. So maybe the minister would consider getting a truck with hydraulics, so where you can lift the cattle and take them for necessary. I also have the Tonka veterinary dispensary or hospital, which is one of the oldest ones. I would request the minister to please, CM and the honorable minister to please look into that. Maybe it could be demolished and rebuilt. It's a very old one, and it caters to all the animals from the neighboring constituencies. Speaker, sir, I'd like to speak on demand number 66, which is fisheries. Speaker, sir, I need not stem on the importance of traditional fishermen in Goa. At the moment, the interests of the traditional fishing community and their livelihood is threatened by these bull trawlers or mini pursing boats. Now, I have a part of my constituency which has fishermen, which is Odshell village. Now, every time the mini pursing boats come within 2.7 nautical miles of the shore, which is actually kept for the traditional fishermen. So, n amount of times we have made complaints. The coastal police say we don't have boats, so they cannot track the situation. So, because of that, the mini pursing boats, the bull trawlers are just not scared of anybody, and there are very few of them which are fined and actually caught.
So I would like to request the minister to please procure these boats. And if, if we say, our government keeps saying that we want to reach to the last person. So I think it's very imperative that the government seriously thinks about how to help these traditional fishermen. I would like the Honorable Minister of Fisheries to also explore the possibility of setting up cold storages. Now, we've been talking about these cold storages for a very long time. I think this facility will help the fishermen. It could be started on a pilot project. This will also help them to store their fish, so they didn't have to, dispose or sell their fish off on the same day. I think this will help them greatly. It would also increase the shelf life, then reduce wastage for them. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Delilah Lobo. I rise to support the demands and oppose the cut motion. Regarding demand number 65, animal husbandry and veterinary services. Speaker, sir, I have one veterinary clinic in my constituency, Sholi, near primary health center, which is in a very bad condition. I would request the Honorable Minister to please look into it and upgrade the existing veterinary clinic. It is in the part of our primary health center building. I mean, not the actual building, at the side of it. So please upgrade the present veterinary clinic. Regarding the stray dogs and stray cows, it's already spoken so much. Mine being a tourist place and coastal belt. आमचे ट्युरिस्ट थंयसर भोंवतात, रातची गोरवां रस्त्यारूच असतात. So many of our tourists and locals meet with an accident. Accident जाता, मनशाक येवन ॲम्ब्युलन्स 108 उखलून व्हरता. ती जानवरां थंयसरूच उरतात. सो हे आमचे एनिमल ॲम्ब्युलन्स वेग्याचे वेग्यान प्रोक्युअर करून हेची काळजी घेवचे म्हणून मागता. गौशाळा, आय रिमेंबर वेन आय वॉज अ सरपंच ऑफ द विलेज, तेन्ना MOU करपाक पडटाले आनी जेन्ना त्या गायेक व्हरोंक जाय गौशाळेन, तेन्ना every panchayat had to pay some amount for lifting of that cow, cattle, as well as for the keeping of that cow in that goshala. Mlar ata, I would like to congratulate our Honorable Minister as well as our Chief Minister. आता हे जाल्लें हा की सगळे पंचायतींनी MOU सायन करूंक जाता गौशाळे कडेन, and the panchayats need not pay a single rupee for them. They have to just call that goshala and they come and they lift that cattle, the cows, and there is no need of even paying any amount. So I would like to thank you all and see that each and every panchayat is made aware of this facility. नाल्यार अजूनय कितल्योच पंचायती आहात तांकां दिसतात की MOU सायन केले म्हणटच पयशे फारीक करूंक पडटले म्हणून ते गायक नाल्यार कॅटलीक व्हरपाक. सो अवेरनेस इज अ मस्ट. Now coming to demand number 66, fisheries. आमची शापोरा जेटीची फायल आहा सर, ती वेग्याच्या वेग्यान पास करची म्हणून आमकां न्ही, इट्स इन अ व्हेरी व्हेरी बॅड स्टेट. सो ही फायल आमची वेग्याच्या वेग्यान ती जेटीची पास करून दिवचे म्हणून मागणी. रिगार्डिंग ड्रेजिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ड्रेजिंग एट द माउथ ऑफ शापोरा रिवर इज अ topmost priority at Shapora jetty. It is been very old issue as the trawlers and canoes cannot enter in Shapora river due to sandbars. कितलेच आमचे ट्रॉलर्स आणि आमचे होडी आमच्या नुस्तेकारांची बुडटात न्हिसर. सो even now the ban will get over, the fishing ban will get over on the 1st of August. पूण आमचे नुस्तेकार जे शापोरा आमच्या अंजुना कायसुवा थंयसरले, they cannot venture till October. So this affects their livelihood. So वेग्याचे वेग्यान ड्रेजिंग करचे,
आणि त्या जाग्यार आमच्या शापोरा जेटी कडेन वेदर देर इज दीस यूज सँडबार ही आमची मागणी. Near our Shapora jetty, there was an existing ice factory over there, which has been demolished some years before. पूण आतां ते ice factory थंयसर परती घालची म्हणून मागणी, which will help our traditional fishermen in storing their fish as well as give some employment opportunities. Earlier, financial assistance was provided for the construction of new houses, renovation of kacha structures. Now it is stopped for the fishermen. I request the Honorable Minister to look into this and start the scheme back again. Earlier, cano motor subsidy from the government was 90,000. Later, it was reduced to 48,000, and now it is completely stopped. Please look into restarting of this scheme back again. Subsidy of VAT reimbursement to fishermen is reduced from 50,000 to 30,000. Requesting to make that subsidy back to 50,000 as was earlier. Kisan credit card facility should also be given to all our local fishermen. I thank you, sir. Honorable Member Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker, sir, speaking on fisheries, Honorable Minister एकदम बरो मनीस, पण हे डिपार्टमेंट जे तेज्या वांगडा आहा ते म्हाका दिसता गेली 10-15 वर्सां जालीं निग्लेक्टेड आहा. ह्या डिपार्टमेंटाक ह्या डिपार्टमेंट हेडाक जे पयशे एवरी इयर सरकार बजेटान अलॉट करता ते तांकां मेळना एक्सेप्ट द सबसिडीज. त्या खातीर आख्खे गोंयान तुमी खंयसरूय वसा खंयच्याय जेटीचेर तुम्ही पळयत जाल्यार भिरांत दिसतली जेटीची. जेटीज आर ऑल इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन्स. आय एम टॉकिंग अबाउट फिशरीज जेटीज. बॅड कंडिशन. मिनिस्टर काम करूंक सोदता पूण ताका पयशे दिवचे पडटले. यू लूक एट एनी जेटी, वेदर इट इज शापोरा, वेदर इट इज बेती, माली जेटी, काम चालू आसलें तें आजुनूय पासून काम चालू आहा. सावथ गोवा धाकटुले रांप, फिशरमॅनाचे रांप. म्हाका दिसता आयज मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेवपाची गरज आहा. ह्या दिसांनी कोस्टल बेल्टाच्या आमदारांक हाडपाची गरज आहा आनी हे सगळे फिशिंगाचे रांप, ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे रांपोणकार आहात तेंचे कडेन मिटींग घे तूं आनी तेंचे दुखणें आयकून घे. तांकां कितें कितें प्रॉब्लम आहा पळय ते. वाय द फिशरमॅन सन इज नॉट रेडी टू बिकम अ फिशरमॅन. तेजो चेडो शिकता सगळे बापाय वांगडा वचोन पूण तो म्हणटा ना हो धंदो आपूण करिना. कित्याक? वॉट इज द रिजन बिहायंड इट? हें आमी अंडरस्टँड जावपाची गरज आहा स्पिकर सर. आनी हें जर तर आमी हेचे मुळाक वचना जाल्यार हें डिपार्टमेंटूच फुडें फ्युचरान एसेंब्लीन निग्लेक्ट जायत वयतलें. आनी हें रिवायव करपाची गरज आहा डिपार्टमेंट. आनी रिवायव करतलो आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक, रांपोणकारांक, इवन आमचे ट्रॉलर जे ओनर आहा तांकां सगल्यांक वांगडा घेवन चलपाची गरज आहा. तेंचे डिफिकल्टीज आयकपाची गरज आहा. आनी ह्या डिपार्टमेंटान पयशे घालपाची गरज आसा सरकारान. पयले पयशे ना डिपार्टमेंटान, पयशे ना. जर तर हे करीत जाल्यार आमच्या मिनिस्टराक जो आमचो निलकंठ बाब आहा सगळ्यांचो लागचो तो. म्हणजे ही इज व्हेरी नायस पर्सन. ही इज ऑलवेज टेक्स ऑल द MLAs टुगेदर. तेंचे कितें आहा काम एक फास्ट करून दिता. पूण तेका जाय फायनान्स आनी हें डिपार्टमेंट बरें चलतलें. फायनान्स जर तर तेका मेळत. फिशरीजान खूब वस्तू आहा उलयत जाल्यार. ऑनरेबल स्पिकरान सांगलां की 5 मिनटांनी सोंपय म्हणून. सो आमकां एक 6-7 मिनटांनी सोंपोवपाचें आहा. पूण मिनिस्टराक रिक्वेस्ट तूं खाली सगळ्यांचे ट्रॉलर ओनर्स, आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन सगळ्यांचे घे. सगळ्यांनी सांगलां तुका बुल ट्रॉलिंग, LED फिशींग हेचेर बंदी घातलेली आहा पूण चालू आहा. खूब प्रॉब्लम आहा. जे कंडिशन आहा बिचाचेर आयज, जे तेंचो जागो आसता तो रांप आदी बांदलेले कितलीं वर्सां पयलीं ते काबार जाल्ले आहा. नेट वेंडिंग फॅसिलिटी ना तांकां, काबार जाल्ले आहा.
ते नोटिफाय करपाची गरज आहा. कोणाची भाटां वयर आहा ते म्हणटा हिंगा होडी वयर काडी नाका. जे ओनर ऑफ द लँड बिहायंड द बीच इज सेइंग डोंट ब्रिंग युअर कॅनो हियर. हिंगा दवरप ना म्हणटा. जागो कोणाचो? जागो कॅप्टन ऑफ पोर्ट आनी गव्हर्मेंटाचो. थिंगासर इतली वर्सां जाली बोटी वयर काडटा, पूण कोण तरी फाटलो ओनर येवन म्हणटा ना. हे सगळें नोटिफाय करपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता एकूच, तूं ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची मिटींग घे. नॉर्थ गोवाची एक घे, सावथ गोवाची एक घे. आमकांय पळय कोस्टल बेल्टाचे MLA सगळे डिफिकल्टी तुका कळतल्यो. पयल्यो नोटिफाय कर सगळे जितके हे आहा पळय ते नेट वेंडिंग फॅसिलिटीज, जे रांप आहा खंय रिपेर करूंक जाय, खंय थोडे पयशे घालूंक जाय, थोडे पयशे घे CMA कडल्यान मोड आनी सारकें कर आमचें. म्हणजे कितें तरी तांकां जस्टीस दी. हे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक जस्टीस दिवपाची गरज आयज. आनी तेंचे भुरग्यांक आनी जे कोण फिशींग एक्टिविटीन भितर सरोंक सोदता तांकां आमी एक हें दिवया, ऑपॉर्च्युनिटी दिवया. इट इज अ बिजनस स्पीकर सर. हे बरो बिजनस. एक चेडो एक चेडू एक आपल्या पांयार रावंक उबें रावंक शकता जो तर एक धाकटुले व्हडे घेत जाल्यार. पूण ते सोडटा. बापायचे व्हडे आहात, चेडो आनी चेडू म्हणटा नाका आमकां व्हड्याचो धंदो नाका. हे मायंडसेट चेंज करपाची गरज आहा. हे चेंज करपाची गरज आहा मायंडसेट. नाजाल्यार फ्युचरान आमकां भायले लोकूच मेवतले फिशरमॅन. दुसरे स्टेटीनसून, बिहाराकसून आनी खंयसून UPसून ते सायडीचे ओरिसाकसून येयल्ले गोंयान जे रावल्ले ते फिशरमॅन आसतले. आनी ते सगळे हे स्किमी घेतले आनी आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन वयतले. स्पीकर सर हांव आनीक चड उलोवंक सोदिना. मिनिस्टर बरो मनीस, तो 100% जे हांवें सजेशन दिलां ते फुडें व्हरतलो. एनिमल हजबंड्रीचेर इतलेंच उलयता हांव की एक्झिस्टींग फॅसिलिटी ऑफ दीस डिपार्टमेंट जे आमी वेटेनरी सर्विसीस म्हणटा, इन वेटेनरी सर्विसीस आर क्रम्बलिंग. सगळ्याक आख्खे गोंयान तूं पळय जी फॅसिलिटी आर इज नॉट गूड, इज नॉट ग्रेट एट ऑल. ते आदले वस्तू आहा सगळ्यो भितर. लोक भियेता आपले सुणो पासून व्हरपाक थिंगा. लोक भियेता आपले माजर व्हरपाक थिंगा. जाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर? फुडें कशें वचप? डॉग मिनेस म्हणटा आमी. डॉग मिनेस म्हणजे कितें? ते मिनेस ते डॉग्स. जाल्यार पूण तेंची काळजी जर तर आमी घेयना, तांकां रेगुलरली ते मिशन रॅबीज आतां जे उलयला मॅडम, ते जर तर चालू दवरिना, तेंचे जर ऑपरेशनां चालू दवरिना, ते कंट्रोलान दवरिना, आमी जर तर हे डॉग मिनेस कंट्रोलान दवरिना जाल्यार हे मिनेसूच जातले. आमी कॅटल मिनेस म्हणटा. हांव तेतूच उलयलां कॅटलाचेर. एक्सिडंट जाता, तेंचे पांय मोडटा, थिंगा सायडीक उरता, तांकां कोण व्हरना. बजेटान घातलेलें आहा की एम्बुलन्स आतां दिता म्हणून. वेटेनरी एम्बुलन्स नॉर्थाक सावथाक दिता म्हणून सांगलां. नॉर्थ सावथ ईस्ट वेस्ट 4 तरी दिवपाची गरज आहा, 2 पावचे ना. पूण तेजे पयलीं तुजी जी हॉस्पिटलां आहा, वेटेनरी सर्विसीस आहा, त्यो अपग्रेड कर. चीफ मिनिस्टरा कडेन तुवें बसचो पडटलो. टायम काड. CMAचो बॉस, ताका सांग हे सगळे दी, फोटोग्राफ्स मारून दाखय CMAक की बाबा कंडिशन बरें ना म्हणून वेटेनरी सर्विसाचे. जे पंचायतींनी जे तुका वेटेनरी सर्विसीस दिवपाक जाय ते जायना आयज. पंचायतींक कंपल्सरी करपाचें आहा की तूं एक धाकटुलो जागो आयडेंटिफाय कर म्हणून तुमच्या पंचायतीन जॉकला की विकाक एकदां तरी एक डॉक्टर थिंगा येवपाची गरज आहा. तुवें जॉब्स घे, तूं डॉक्टर्स घे. ते आमचे कोण म्हणटा ते डॉक्टराचे सकला आसता ते हेल्पर्स घे. बाकीचे सगळे मनीस तुजे इन्फ्रास्ट्रक्चर तुज्या डिपार्टमेंटाचे वाडय. कित्याक हे पयलीं मिनिस्टर खूब जाण गेले, कोणेच कांयच करूंक ना हे डिपार्टमेंटाचे. त्या खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तुका बाब नीलकंठ की तूं यू टेक ऑल द स्टाफ. देर इज नो स्टाफ इन युअर डिपार्टमेंट. स्टाफ शॉर्टेज आहा. आनी एक डॉक्टर आनी एक तो तेजो हेल्पर इज लुकींग आफ्टर द होल कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमच्या आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एकटोच आहा. एक डॉक्टर आहा, एक तो तेजो स्टाफ आहा. कशें जातलें? हाव दे आर गोइंग टू लूक आफ्टर द डॉग्स, कॅटल, गोट्स, कितके भाशेचे आमचे एनिमल्स आहा. सगळे भाशेनी खूब जाणांनी उलयल्लें आहा. हांव तेजे भायर आनीक उलोवंक सोदिना. स्पीकर सर, म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की हे एनिमल हजबंड्रीन जे जे वस्तू जाय आमकां, आमी जे पळयता आतां भायरूच सरत मेन रोडाचेर सगळे ग्रूप ऑफ कॅटल्स मेवतले. ते गोशाळा आहा ते पावना स्पीकर सर. ते 2-3 आहा ते पावना. आनीक जावपाची गरज आहा.
तालुका वायज जावपाची गरज आहा. हायकोर्टान सांगलेले पंचायत वायज कॅटल पावंड करपाचे म्हणून कोणेच करूंक ना. बेश्टे नांवाक बरयला कॅटल पावंड, बट देर इज नो कॅटल इनसायड. खाली थिंगा गोवत हाडून दवरता, फोटोग्राफ काडटा आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन धाडून दिता. ते तुजे प्रॉब्लेम ना, बट यू वील एज अ मिनिस्टर ऑफ द डिपार्टमेंट यू वील हॅव टू पुट दीस इन प्लेस. गोशाळा म्हाका दिसता सगळ्याक तालुका वायज तूं घाल. ते NGOs आहा तांकां ते पयशे उणे पडटा खंय जे तुमी दिता पळय ते मातशे वाडय. कित्याक फायनली फॉर अ काव, काफ ऑर अ बुल यू वील हॅव टू डेफिनेटली गिव देम फूड अँड फीड. जे कितें करपाक जाय ह्या डिपार्टमेंटान हे रिवॅम्प करपाची गरज आहा. हे सगळे एनिमल हजबंड्री वेटनरी सर्विसीस. सो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन बॉस आमकांय आपय, आमी सांगता डिफिकल्टी हे सोडोवपाचो प्रयत्न करुया. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member G. Tarolkar. I rise to support the demand moved by the Honorable Minister for Fisheries and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, गेले एक वर्साक लास्ट असेंब्लीक जेन्ना हांवें काही डिमांड्स दवरलेले ते खरेंच बऱ्यापैकी आमच्या ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टरान फुडें व्हेल्ले आसात. फर्स्ट म्हटल्यार हांव उलोवंक सोदता डिमांड नंबर 66. आमकां खरीच गरज आसली एक फीश मार्केटाची मांद्रे, आनी मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवन आमी सायड इन्स्पेक्शन करून फुडें प्रोसेसूय स्टार्ट केला आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक फायलूय पावला. एका वर्सान इतलो जर प्रोसेस जालो म्हाका दिसता फीश मार्केट जावपाक आनी खूब टायम लागतलो बांदून काडपाक. ताका लागून रिक्वेस्ट करता आमच्या फिशरीज मिनिस्टराक की बेगिनात बेगीन हे हातीन घेवचें आनी काम सुरवात करचें. तशेंच कोस्टल बेल्टाक आमच्या एंटायर मांद्रे मतदारसंघात कोस्टल बेल्टाक कितलेशेच फिशरमॅन्स आहात आनी कितलेशेच फिशरमॅन्स जे थोड्यांक रॅम्प्स आहात थोड्यांक ना. आनी जे फिशरमॅन्स आहात तांकां खंय जागो म्हणजे होडयो खंय दवरपाच्यो हे आजून पर्यंत आयडेंटिफाय केल्ले ना. काही जाग्यांचेर केल्यात, पण म्हाका दिसता फिशरीज डिपार्टमेंट आनी टुरिजम डिपार्टमेंट हे दोनूय एकठांय मेळोन एक आयडेंटिफाय करपाचें प्रत्येक जाणां. कित्याक नुस्तेकारांक कित्याक होडी वयर ओडप तेंचो मोटर आसता ताका खूब त्रास लागता आनी ते एकी कडेन तुमी आयडेंटिफाय केल्या टुरिजम डिपार्टमेंटा म्हणल्यार एकीच कडेन सावथाक जर तुमी आख्ख्या बिचाच्या सावथ सायडीक नाल्यार नॉर्थ सायडीक एकाच सायडीक जर आयडेंटिफाय केले जाल्यार तांकां होडयो व्हरपाक ते डिफिकल्ट जाता. ताका लागून तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां खंय खंय जाय थंय आयडेंटिफाय करून तांकां दिवचें. तशेंच काही जाग्यांचेर जे जाग्यांचेर फिशरीज कम्युनिटी आहा फिशरमॅन्स कम्युनिटी आहा थंयसर गरज आहा एक लॉकर सिस्टम करपाची. कित्याक आमी कितल्याशाच जाग्यांचेर पळयता की जे मोटर आहात ते रातचे चोरून गेले वयतात आनी चडशे केरी गांवांत हे इन्सिडंट्स घडलेले आहात. सो तांकां एक लॉकर अवेलेबल करपाची. आनी केरी गांवांत एक मॉडल फिशींग विलेज ही आमी प्रपोज केल्ली आनी म्हाका दिसता फायलूय मूव केल्या. आजून फुडें कांय प्रोसिजर जावंक ना तो सो बेगिनात बेगीन तोय घेवचो. आनी कन्स्ट्रक्शन ऑफ नेट मेंडिंग शेड हे विठ्ठलदास वाड्यार मोरजी आशवे हरमल आनी केरी ही गरजेची आहा. सो तांकां प्रोवायड करून बेगिनात बेगीन दिवचे. तशेंच ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येयलेले तेन्ना आशव्या जी GDDCची प्रॉपर्टी आहा जी तेंच्यांनी थंयसर पार्किंग म्हणून केल्ली त्याच्या सायडीक तांकां फिशींग रॅम्प एक केल्लो आसा आनी तेंची मागणी आसली की थंयसर शेड करची आनी आमी एश्युअरूय केल्ले तांकां शेड आमी करून दितले. ते खंय फुडें चल्ले केल्ले फुडें कांयच तेचेर जाल्लें ना, तेचेर लक्ष थोडो एक दिवचो. तशेंच स्पीकर सर आमचो मिनिस्टर तांकां सगळें बऱ्यापैकी खबर आहा शापोरा नदीचेर कितें चल्लां तें. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा की शापोरा नदीचेर जे काटाळे घालतात म्हाका दिसता स्टार्टिंगच्यान वयर मेणकुऱ्या मेरेन म्हाका दिसता 250 काटाळे घातलेले आहात आनी ते केन्नाच काडिनात आनी ताका लागून नुस्तें वयर चडना. आनी तुका खबर आसतली आमच्या घरा फाटल्यानूय आजून पर्यंत नुस्तें पावना कितलीं वर्सां. सो ते काटाळे कशे काडपाचे तेची प्रोविजन म्हणजे तांकां जेन्ना भरती येता आनी तेच टायमाचेर तांकां घालपाक दिया. नाजाल्यार ते कोण बोट हावस बोट व्हरतात आनी कितें करतात तांकां मागीर त्रास जाता थंयसर. सो तेचेर मातसो लक्ष दिवचो आनी हे कंटिन्युअसली घालून दवरतात पळय ते काडपाचो प्रोविजन करचो. स्पीकर सर डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री. स्पीकर सर आमी पळयता एंटायर कोस्टल बेल्टाक हांगासर गोरवां आनी कुत्रे बऱ्याच प्रमाणे असतात आनी सकाळी फुडें भुरगे आमचे स्थानीक जेन्ना जॉगिंगेक वयतात ना वॉकिंगेक वयतात तेन्ना कुत्रे हे एटॅक करतात. सो ताका लागून
म्हाका दिसता आतां मायकलान म्हटलां की तालुका वायज एक गौशाळा करची म्हणून डेफिनेटली प्रत्येक तालुका वायज एक गौशाळा केली जाल्यार म्हाका दिसता हे गायी थंयसर व्हरून दवरून बरें पडटलें. तशेंच कुत्र्यांचें कितें तरी अरेंजमेंट करची पडटली कित्याक आमकां ट्युरिस्ट येतात डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट आनी अशे प्रकारे कुत्रे जर चावोंक लागले आनी हांगार वचोंक लागले जाल्यार आमकां परत आमच्या नांवाची घाण जातली. सो तेका लागून ते प्रोविजन एक घेवचे. तशेंच आमकां एक डिस्पेन्सरी आहा मांद्र्या. हांवें पयरूच आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक फोन करून रिक्वेस्ट केल्लो की थंयसर मेडिसिन्स ना, मेडिसीन अवेलेबल ना. सो ते अशी परिस्थिती येवंक जायना कित्याक म्हाका जे फार्मर्स आहा ते कितलेशे जाणांनी फोन केलो एप्रोच केलो की हांगासर मेडिसीन मेळना तांकां बांद्याच्यान खंयच्यान तरी हाडटात. सो तेचेर मातसो एक लक्ष दिवचो. वेटनरी हॉस्पिटल एट 2 म्हाका दिसता फायल मूव जाल्या. सो तेचेर लक्ष दिवचो आनी बेगीन फुडल्या वर्सा तरी फावंडेशन स्टोन घालया. स्किम्स वेरियस स्किम्स आहात अवेरनेसाचे वेरियस स्किम्स आहात ते आमकां अवेरनेस करची गरज आहा. प्रत्येक गांवांनी वचून आमकां फिशरीज डिपार्टमेंटान जे स्किम्स आहात ते आमी तांकां सांगपाची गरज आहा. आयज बऱ्या पैकी स्किम्स तुमचे कुल्ल्यांचे शिणाण्यांचे हे प्रोडक्शन कशें करप हे तांकां गांवांनी ज्या एरियान फिशरीज फिशींग कम्युनिटी आहा थंयसर तांकां हे जाणा जावन दिवंक जाय. आयज स्पिकर सर सगळ्यांक खबर आहा 7-8 दीस बरो पावस पडला आनी आतां म्हाजो फ्रेंड मित्र रोहन तेणी आतांच म्हटल्यार पावस बरो पडला कितें तरी गांवठी काय ना रे काय म्हणून. सो गांवठी म्हटल्यार गांवठी कित्याक लागून टॉपीक काडला सांगता. हे रिलेटेड टू एनिमल हजबंड्री. तेंचे एक स्कीम आहा एका फार्मराक 10 कोंबड्यो मेळटात बरोबर 10 कोंबड्यो मेळटात. पूण ते कोंबड्यो आहात पळय ते कोंबड्यो तारोटे गांवठी न्हू. सो म्हाका दिसता आयज जेन्ना खंयची लेडी प्रेग्नंट आसता तेन्ना सगळे डॉक्टर एडवायज करता की ब्रॉयलर चिकन खावं नाकात म्हणून. कित्याक लागून एक तर कितें इंजेक्शन मारलेलें आसतलें हेका ना जाल्यार तांकां खाणान कितें तरी ग्रोथ वाडोवंक जाय म्हणून करतात. तेका लागून रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल एनिमल हजबंड्री मिनिस्टराक की आमचे पयलींची प्रथा जी आहा गांवठी कोंबड्यांची ती सुरवात करची आनी तेका सबसिडी दवरपाची. हे तारोडे बीन सगळे बंद करचे कित्याक गांवठी कोंबडे आयज मोठ्या प्रमाणान आमकां डिमांडूय आहा आनी ते गरजूय आहा कित्याक हेल्दी जेवण हेल्दी चिकन खावपाची सगळ्या गोंयकारांक उमेद आहा. सो ते एक रिक्वेस्ट तेजी की बेगिनात बेगीन ते एक काम करचें. तशेंच स्किम्स वेरियस स्किम्स कामधेनू स्कीम आहा आयज बरें खरेंच कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा आमकां आमच्या गव्हर्मेंटाक की तेंच्यांनी 50% 90% सबसिडी येयली कामधेनू स्किमीचेर. पूण एक डिमांड आहा म्हाजो की ते 70,000 स्कीम आहात. आयज गाय जर घेवंक गेली जाल्यार 1 लाख रुपया एक गाय आहा 1 लाखाचेर गाय पावलेली आहा. हांव 8 वर्सां पयलीं गाय हाडूंक गेल्लो तेन्ना 1 लाख रुपया गायची रेट बरी गाय बरी दूध दितले. आयज कितें जाला आमी पळयतात की हेच्या पयलीं डिपार्टमेंटान तमिळनाडूच्यान गायी हाडटले आनी ते 4 लॅक्टेशन जाल्ले गायी हाडटले. आमकां गरज आहा आमच्या फार्मराक 1st to 2nd लॅक्टेशनाचेच गायी जाय जाल्यारूच दूध प्रोडक्शन आमचें खूब जातलें आनी आमकां गरज आयज फ्लड प्रोडक्शन आमचें गोंयांत वाडोवपाचें. तशेंच स्ट्रीम फार्मींग सुंगटां पोसतात आमी. म्हाका आजून पर्यंत उगडास आसा 10 वर्सां पयलीं जेन्ना ह्यो फार्मींग सुरवात जाली तेन्ना मोठ्या प्रमाणे खूब जाणांनी केली. आयज खंय ती ना जाल्ली कमी जाल्या आनी तेका लागून कित्याक रिजन कितें हेचें हें फायंड आउट करची गरज आहा. आयज आमकां नॅचरल भाशेन ग्रो करताले पळय ते ना कित्याक आयज आमी पळयता पोंडांनी सगळ्या कापेती घालतात आनी प्रोडक्शन म्हणजे प्रोड्यूस करतात आनी सबसिडी जी आहा स्ट्रीम फार्मीची ती 40% आहा 40% आहा. सो म्हाका दिसता ती वाडोवपाची गरज आहा. कित्याक जर फॉर एग्जाम्पल एका पोंडान जर 1 लाख बी घातले सुंगटाचे नाल्यार वागयेचे 1 लाख बी घातले ते फार्मरांक फक्त 60% नाल्यार 65% म्हणजे 60,000 to 65,000 एक हे मेळटा. म्हणजे 1 लाख बी जे घालतात ते 65,000 पावतात. कित्याक एक तर कुल्ल्यो खातात नाल्यार उदां येतात नाल्यार चिरे पडटात बांदांक आनी हे जर 60% गेले आनी जर तुमी 40% जर तुमकां एंटायर हेचेर दिवंक जाल्यार फार्मराचेर अन्याय जाता. तेका लागून म्हाका दिसता हेचेर मातसो लक्ष दिवन हेचेर फुडलो हे करपाचो. तशेंच लास्ट आयज आमचे भुरगे फार्मींग करूंक सोदना अशें ना. एक उदाहरण दिता आमचो एकटो विर्नोडचो भुरगो आहा
तो ऑफिसान येयलो आनी तेणी सांगला आपूण ग्रॅज्युएट भुरगो हांव म्हणलो यो जॉब मागता काय तो म्हणलो आपण जॉब बीन नाका आपूण डेअरी फार्मींग स्टार्ट करता ग्रॅज्युएट भुरगे सुद्दां आयज डेअरी फार्मींग स्टार्ट करपाक सुरवात जाल्या हांकां आमी मोटिवेट करपाची गरज आसा गांवांनी जाय जाल्यार आमी येता तुमच्या वांगडा तुमच्या डिपार्टमेंटान हेल्प करता आमी आमच्या विलेज वायज आमकां हे सगळे स्किमी तुमी अंडरस्टँड करून दिया आनी आमचे यंगस्टर्स आहा ते हे फार्मिंगेन तांकां फुडें काडया थँक्यू Honorable Member Chandrakant Shetty. Honorable Member Cruz Silva. Yes, sir. I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant moved today. I would like to speak on demand 59, 65, 66. Speaker, sir, demand number 66. So, I unstuck liquid I said number 28. Whether there is a provision is made in the proposed budget for the financial year 23-24 for fishing community. VAT tax benefits आहेत ते मी म्हणला स्पीकर म्हाका रिप्लाय म्हणला कितें कन्सिडर केलो ना म्हणून सो सेकंड घालो हांवें वेदर गव्हर्मेंट वील मेक नेसेसरी अमेंडमेंट ऑर सप्लिमेंटरी डिमांड टू इनकॉर्पोरेट तेणें म्हाका आन्सर म्हणला प्रोपोज डिपार्टमेंट shall propose for the supplementary demand to incorporate but फकत 30th November 2022 सावन स्पीकर सर agriculture आणि फिशींग हे दोन प्रायमरी सेक्टर कन्सिडर जाता पूण agriculture कोण आहा तांकां लॉट ऑफ स्किम्स आहाय आनी इनकम टॅक्स एक्झॅम्पशन आहा फिशरमॅन तसली कसली बेनिफीट ना एक्झॅम्पशनूय ना स्किमूय ना तर ताका लागून एक 10 rupees per डिझलाचे 10 rupees टॅक्स बेनिफीट दिल्लो ताका रिड्यूस केल्ले 10 rupees लेटर चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान आनी ही स्कीम पयलींच गोंयांत चल्ली आनी ती मागीर महाराष्ट्र केरळा कर्नाटका तामिळनाडू तेमी इम्प्लिमेंट केली आनी ते इम्प्लिमेंट केला तेमी ऑन द स्पॉट ती सबसिडी दिताले ऑन द स्पॉट हिंगा ऑन द स्पॉट मेळना आसली पूण आतां ऑन द स्पॉट मेळपा ती आतां तुवें सामकी कॅन्सील केल्या हांव मागता ही सबसिडी तांकां दिवची म्हणून कित्याक ही सबसिडी तांकां दिना जाल्यार जायते ट्रॉलर्स बंद पडटले आनी सगळें भायलें नुस्तें येतलें आनी आमच्या गोंयच्या नुस्तेकारांचे बिजनस काबार जातले स्पीकर सर आमचे गोंया टोटल मॅरायन कॅच आहा 1,33,970 टन्स ती 50% कुडबण जटिकेसन येता थिंगा नुस्तें मेळटा तें ऑलमोस्ट 50% गोंयचें पूण इतलीं वर्सां जालीं मोर दॅन 30-35 ते नुस्तें ट्रॉलर्स ओनर्स जोगतात तें एक ट्रेनींग वॉल बांदपाक आनी म्हजें तेंय आयज हें आहलें म्हाका एक आन्सर मेळ्ळो कित्याक तेजो प्रपोजल खंय पावला तो पूण डिपार्टमेंटान म्हाका आन्सर दिला की डिपार्टमेंट हॅज एप्लायड टू द स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी आनी तेच आजून कंप्लायन्स जालो ना आनी लास्ट टायम ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें कंप्लायन्स जालो ना पूण हेजे मुखार जातलें हेजें काम स्टार्ट जातलें आनी म्हाका आन्सर आनी कितें दिलो GSIDCचे फ्रेश एस्टिमेट करपाक आयलो म्हणून तो एस्टिमेट जाला स्पीकर साहेब हें जात तितले बेगीन हें काम स्टार्ट जावपाक जाय कित्याक आतां सिजन स्टार्ट जाता सिजन स्टार्ट जालो म्हणटा तांकां ट्रॉलर भायर वचपाक मेळना भायर वचपाक मेळना तांचे एक ट्रॉलर एटलिस्ट 40-50 लेबर्स आसता तांकां पेमेंट आहा तांकां जेवण आहा तांकां लॉस जाता आनी स्टार्टींग तांकां सिजनाक तें कितें मेळटा तें ती एडवांटेज तेंची वयता ते भायले ट्रॉलर येता आनी हिंगाचें नुस्तें मारून येता हांव मागता यो ट्रेनींग वॉल आहा तें जाता तितलें बेगीन घेवचें म्हणून हें कितें रिमार्क मारला तें कंप्लाय करून वो रिपोर्ट सबमीट करून हेचें काम स्टार्ट करचें स्पीकर सर एक ग्रुप एक्सिडेंट इन्शुरन्स स्कीम आहली अंडर PMMSY ते स्किमीक तांकां कवर केला डेथ जाल्यार 100% मेळटा परमनंट पार्शियल डिसेबिलिटी जाल्यार तांकां 2.5 lakhs मेळटा हॉस्पिटल जाल्यार 25 मेळटा आतां ही स्कीम आहली सेंट्रला रुला सोंपता म्हूण आनी तुवें सकयलो कळ्ळें गोवा डिपार्टमेंटान फिशींग डिपार्टमेंटान हे फकत रेजिडेंट गोंयचेच फिशरमॅन आहा म्हूण आतां ट्रॉलराचेर आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा तेंचे लेबर आसता ते सगळे भायलेच आतां ESI पासून चोयल जाल्यार सगळे फॅक्टरी आहा ते भायले पूण तांकां सगळे ESIची तांकां सगळे फॅसिलिटी मेळटा आतां हिंग शेअर कितें आहा हें करपाक सेंटरान 60% शेअर आहा 40% गव्हर्मेंटाचो गोंयच्या आनी सेंट्रला शेअर
54 रुपीज 60 पैसा आणि स्टेटा शेअर आहा तो फकत 36 रुपीज 40 पैसा. आतां हे 36.40 तुम्ही भरपा जाय. आतां तूं जायना जाल्यार ट्रॉलर ओनराक तेंको वचून घेवन ही स्कीम कंटिन्यू कर. ही ओन्ली फॉर गोवन लेबर आहा ती काड आनी सगळे लेबर्सांक दिवची तांकां फॅसिलिटी दिवची म्हणून मागता. स्पीकर सर, फाटी लास्ट टायम हांव उलयलां ते थिंगा टॉयलेटांचे. लास्ट टायम म्हाका आन्सर दिल्लो कितें आनी आतांय आन्सर दिला. आतां तूं एस्टिमेट केला, आतां लास्ट टायम एस्टिमेट केला म्हणून सांगला टेंडर स्टेजीर आतां रिवायज एस्टिमेट केला. ऑलमोस्ट आनी 18 lakhs वाडले टॉयलेट ब्लॉकांचेर आनी तेजो आजून केन्ना जातलें तें टेंडर सेम आहात. आन्सर टेंडर स्टेजीर आहा, रिवायज एस्टिमेट जालो. हेजें काम केन्ना स्टार्ट जातलें? तर आनी लास्ट इयर 13 टॉयलेट्स थिंग घायलो ते आख्ख्या वरास ते यूज जालो न्हय. ते पासून घायल्या तेजे पासून थिंगा सर्वीस ना. हे टॉयलेटांचे कुडबण जेटिकल ते सॉल्व करचें म्हणून मागता. बिकॉज आतां आमचे इतले ट्रॉलर्स ते डिपार्टमेंट आयक पासून कोल्ड स्टोरेज ना आमची. तांकां कोल्ड स्टोरेज एक प्रोवायड करचें म्हणून मागता. आनी आमचे कुडबणा जेटी जी आहा ती अपग्रेड जावपाक जाय. हांव रिक्वेस्ट करता एक तूं विजीट मार आनी चोय थिंगा ते कंडिशन कित्याक थिंगा कॅच आहा ती 50% गोंयची थिंगा येता. थिंगा कंडिशन जेटीचें इम्प्रूव जावपाक जाय. लास्ट टायम हांवें घायलेलें पूण आजून कांयच इम्प्रूवमेंट जालो ना. स्पीकर सर, आतां आमचे ट्रॉलर्स ओनर्स ते आहा लोकल फिशरमॅन आहात तांकां होलसेल मार्केट जाय. आतां होलसेल SPDA मार्केट आहा. आतां गव्हर्मेंट डायरेक्टर ऑफ फिशरीज ऑलमोस्ट 40 crores डेवलप करपाक घातला PMMSY स्किमाचेर. पूण थिंगा प्रायोरिटी कोणा आहा? लोकल फिशरमॅना ना. जे आमचे ट्रॉलर ते नुस्त्याक घेवन येता ते तांकां ते भायर रावतात आनी भायल्या येता ते भितर आसतात. सकाळचे तूं गेले जाल्यार तांकां गाडी पासून व्हरपाक मेळना. हांव मागतां हे ट्रॉलर हे आहा ती होलसेल फिश मार्केट आहा ती सावथ गोवा फिशरमॅन कम्युनिटी फेडरेशनाक दिवची म्हूण ही ऑपरेट करपाक. स्पीकर सर, ते जेटीचे ऑलमोस्ट मोर दॅन 5,000 वर्कर्स आसतले पूण थिंगा हेल्थ सर्वीस कांय ना. थिंगा हेल्थ सर्विसाचें कितें करचें लेबरांक. स्पीकर सर, लास्ट गेल्या त्या वर्सा थिंगा एजंट आहे, फिशींग एजंट आहे आनी तूं पयले ते एजंट सोसायटी अंडर आसताले आनी ते कंट्रोलान आसताले. गेल्या त्या वर्सा तुमी एक सर्क्युलर धाडलो ते एजंट फी भरपाची आनी फिशरीज डिपार्टमेंटान रजिस्टर करपाक. थिंगा गेट घालून बंद पासून केले आनी फायनली कितें रेट फिक्स करून ते रजिस्टर तुगे डिपार्टमेंटान जाले. पूण आतां कितें जाला तुमको तो कंट्रोल ना. आतां थिंग कोण एजंट आसलेले एक सांगता मॅनेजर ऑफ DMA तौसीफ म्हूण तो नुस्त्याक येयले ट्रॉलर्स ओनरान नुस्त्याक गेले पूण तो एजंट आतां नायच जाला. आतां हे असले एजंटाक कोण कंट्रोल करतलो? थिंग आतां एजंट आहाय तूं रजिस्टर नासलो पासून आहाय. हांव मागता हे कितें रजिस्टर कंट्रोल तेंको दिवपाक कित्याक हे एजंट डावल म्हणटा ते ट्रॉलर्स ओनर्स आहाय ते नुस्त्याक तांकां रेट मेळना. स्पीकर सर, केज फार्मींग म्हूण आहलें हांव नगो त्या आजून स्कीम आहा काय ती फेल जाली ती. पयलीं ती गोवन आहली मागीर ओपन जाल्ली ती. तेजेर मातशें लक्ष घालचें. आनी डिमांड नंबर 59 फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स सेफ्टी ऑफ इंडस्ट्रियल वर्कर्स इज क्रिटिकल एंड हेन्स पिरियोडीक इन्स्पेक्शन ऑफ फॅक्टरीज टू बी कंडक्टेड. डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्विसीस. सो जे आमचें दूद येता तें गोंयचें लेस भायल्या स्टेटीसान चड येता सप्लाय जाता पूण तेजी क्वॉलिटी कोण चॅक करता? तेजे भाशेन कॅटल पॉंड कॅटल गोरवांचे जायते प्रॉब्लम जाता आख्खे रस्त्यार आसता आनी एक्सिडेंट जाता. मागता आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक कॅटल पॉंडाची प्रपोजल आमी घाल्ली आमची ती एप्रूव करून आमचे दिवची म्हूण पंचायताक. थँक्यू सर. Honorable Member Kedar Naik. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motions. Demand number 65, Animal Husbandry and Veterinary Services. Speaker sir, talking on poultry. Speaker sir, chicken and broiler, je marketan available asa. Speaker sir, they are loaded with antibiotics and steroids. जे poultry कोण हँडल करतात त्यांचे फायदो जावपाक लागून त्यांची वेट वाडपाक लागून ते तांकां ओवरडोज ऑफ स्टिरॉइड्स दिता आनी स्टिरॉइड्स दिले काय तांकां एंटीबायोटिक्स दिता की त्यो जिते उरच्यो म्हणून आनी वेट वाडची म्हणून.
There should be proper check on this. This can be harmful to human health. There should be proper check on this business, Speaker Sir. Giving priority to health and life of Goans is priority of the government. Speaker Sir, stray dogs menace. Stray dog is a major problem in our state, but this issue is not taken seriously. Speaker Sir, dog bites cases rise every year. There are cases of group of stray dogs attacking children. There are so many cases. There should be check on stray dog population as well. This issue should be taken on priority by the department and come out with a concrete solution. If needed, dog pound should be set up. Cattle pound असाचे Speaker Sir, dog pound set up करून ह्या हेजेर नियंत्रण हाडपाची गरज आसा. Ambulance for animals. There should be some provision for the animals to, whenever they meet with an accident, there is no provision of a ambulance. There are so many animal lovers in the state who are ready to help and get associated for animal rescue. There are some NGOs also who rescue animals or give treatment to injured and sick animals. Speaker Sir, there is a need for collaboration with such animal lovers or NGOs. Some financial support can be given to them. Speaker Sir, animal lovers जे आसा ते out of the way वचून ह्या म्हणजे एक्सिडेंट जाता, वाटेर गायो पडटा, कुत्रे एक्सिडेंट जाता, तेंचे केअर घेतात. पूण तांकां फायनान्शियल कन्स्ट्रेन आसता आनी ताका लागून स्पीकर सर ते म्हणजे फूल फ्लॅश ते काम करूंक शकना. जर तेंचे कडेन आमी थ्रू गव्हर्मेंट तांकां कितें असिस्टंट दिलें, तेंचे कडेन कितें कोलॅबोरेशन केलें जाल्यार इट वील बी व्हेरी हेल्पफूल. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 66, फिशरीज. Fish is one of the most important natural resource of the world and holds greater importance to the state of Goa. Being an integral part of Goan life and culture. Speaker sir, गोंयकार आमी आसा, आमकां नुस्त्या शिवाय जायना. We are blessed with 104 kilometers of coastline and shares nearly 2% of total marine production of our country. Fishing industry contributes 3% of our GDP. आमी tourism जावन स्पीकर सर फिशिंग ही आमची सेकंड लार्जस्ट इंडस्ट्री म्हणटात. स्पीकर सर, एट प्रेझेंट द फिशिंग इंडस्ट्री इज फेसिंग मेनी प्रॉब्लम्स. डिझल सबसिडी हो एक मेजर इशू आसा. स्पीकर सर, आवर एक्स डिफेन्स मिनिस्टर एंड एक्स चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल मनोहर भाई हेणें ही डिझल सबसिडी इंट्रोड्यूस केल्ली. एंड स्पीकर सर, ही सेट अप एन एग्जाम्पल टू द एंटायर नेशन. आमी जेन्ना गोंयान ही डिझलाची सबसिडी स्टार्ट केली, आतां ही आख्खे उरलेले आमचे स्टेट्स आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी अडॉप्ट केल्या. स्टेट्स लायक कर्नाटका, तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश, केरला, गुजरात एंड अदर स्टेट्स ह्यो सगळ्यो आयज डिझल सबसिडी दिता. गोवा वॉज द फर्स्ट स्टेट टू गिव. पूण आतां सडनली स्पीकर सर ही सबसिडी बंद जाल्या. Today there is a need to restart this subsidy. It is not easy to run trawler business. Today fishing industry is suffering. Speaker sir, भायरच्यान दिसता की बोटकार आसा, बोट ओनर्स आसा, ते भरपूर प्रॉफिट करता, भरपूर पयशे करतात म्हणून. पण सत्य परिस्थिती स्पीकर सर तशी ना. In reality there are really major challenges. Every trip स्पीकर सर एकदां बोट जर भायर धाडटलो जाल्यार 2000 ते 4000 लिटर डिझल वता. आनी अश्यो 2-3 ट्रिपी जर फेल जाल्यो जाल्यार तो ट्रॉलर ओनर कोण आहा तो सोंपून वचपाचो. एक ट्रॉलर घेवपाक जावं फिशींग इंडस्ट्रीन कितें बिजनस स्टार्ट करपाक दीस पीपल हॅव टू टेक लोन्स इन लॅक्स ऑफ रुपीज. आनी स्पीकर सर, ह्या 2-3 ट्रिपी जर फेल गेल्यो जाल्यार ते सगळे ते बँकेचें तांकां रीण जालें आनी ते आसा तितले सोंपून वचपाच्यो ही गजाली चालू आसा. सो ताका लागून स्पीकर सर, गव्हर्मेंट शूड बी सिरियस ऑन स्ट्रेंथनिंग फिशींग इंडस्ट्री. I request Honorable Fisheries Minister and Honorable Chief Minister to restart this diesel subsidy. Again, Speaker Sir, traditional fishermen, रापोणकार यांची जी असोसिएशन असता तेंच्या वांगडा रेग्युलर मिटींग घेवपाची गरज आसा. तेंचे प्रॉब्लम्स कितें आसा ते अंडरस्टँड करून घेवपाची गरज आसा. आमी जर हांकां स्ट्रेंथन केलें, ह्या लोकांक जर आमी सपोर्ट केलो जाल्यार आमकां म्हाका दिसता फिशींग इंडस्ट्री आमचें ट्रेडिशनल फिशींग जें आसा हेका आमी हेंचो बॅकबोन आमी स्ट्रॉंग करूंक पावतले.
infrastructure on fishing jetties. Speaker Sir, Malim jetty is under construction, where one side of the jetty, that is 50% of the work is completed, and 50% of the work is yet to be completed. Speaker Sir, if proper infrastructure like toilet blocks, ice plants on the jetty with proper capacity, ice loading system, proper fish landing system, cold storage, proper place for market auction, high mast, proper water storage and refilling mechanism, diesel pumps and storage, place for repairing of nets, workshop and other assistance, doctors and health services on the jetty. Yes, sir, Speaker sir, आम्ही केले. If government wants to strengthen the fishing industry, then all these things should be looked upon. हे सगळे जे आसा हे आमकां करचे पडटले. आणि हितून सगळ्याकून मेन प्रायोरिटी जी येता ही डिझल सबसिडी आसा. Speaker sir, fish farming and cage farming. We should encourage our youths towards fish farming and cage farming, as this will generate employment. And it will be a major source of income for the youths and also to the state of Goa. Speaker sir, I remember when I was Sarpanch, आमचो स्वयंपूर्ण मित्र आशिल्लो. His name was परेश परब. हांव नांव तेजें कित्याक घेता जाल्यार हेणें एक मसल कल्चर हो कॉन्सेप्ट आमच्या हितून इंट्रोड्यूस केल्लो. And this concept was a big success. I want to pull the attention of the House. Speaker sir, sometimes आमचो Chief Minister initiative घेतल्या स्वयंपूर्ण गोंयची. आमी केन्ना केन्ना हेजेर आमकां सिरियस जावपाक म्हणजे सिरियसली हेजेर आमी विचार करपाक हें करता. पूण हो जर स्वयंपूर्ण गोंयचो हो इनिशिएटीव आशिल्लो, म्हाका दिसता हो एक सक्सेस स्टोरी आसा. where attention of hundreds of fishermen were pulled in my constituency आणि भरपूरशे लोक ह्या हितून आपले एम्प्लॉयमेंट जनरेट करूंक पावले. I want to congratulate Honorable Chief Minister and Honorable Fisheries Minister for this initiative. I request Honorable Fisheries Minister to have more of such programs and simplify the procedures to avail finance to this fishiculture आणि आम्ही cage fishing म्हणटा पळय ते. With this, Speaker sir, I support the demand and oppose the cut motions. Thank you. Honorable Member Divya Rani. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 65. Dairy farming आमचो हो महत्वाचो एक व्यवसाय आमच्या सत्तरी भागान आणि Sattari is one of the major contributors of milk production in Goa. आणि जे आमचे dairy farmers आसा तांचो main livelihood dairy farmers'aचो is they are totally dependent on their milk production. So I would like to thank the Honorable Minister for his prompt action last time when we raised the issue of restocking essential medicines in the veterinary at the hospitals, and also we had raised a request for procuring good quality sex semen of cattle for cattle breeding. So I want to thank the Honorable Minister about that. But at the same time, there are medicines, but certain medicines for certain animals are still not in stock, like for dogs and all other some kind of animals at the Warpoi hospital and all. Some of the medicines are still not in stock. Right now, Amchi Goan Raj is procuring 13,000 liter doodh bhailan from outside suppliers. Outside Goa, we are procuring 13,000 liter doodh. आणि आमचे जे सत्तरीचे फार्मर आसा, we produced 12,400 approximately liters of milk per day. So हे जे आमचे फार्मर्स आसा ते तांचो हो मेन व्यवसाय आणि इतले 1,000 लिटर ते दूध पर डे प्रोड्यूस करतात. सो आणि हें तर आमकां प्रोडक्शन तर डबल करपाक जाय. दे वूड रिक्वायर योर सपोर्ट ऑनरेबल मिनिस्टर, बिकॉज तांकां तर हें डबल करून प्रोडक्शन तांकां तर स्वयंपूर्ण जावपाक जाय जाल्यार वी हॅव टू हेल्प देम विथ ऑल द इन्सेंटिव्स पॉसिबल फ्रॉम योर डिपार्टमेंट. कित्याक पयलीं म्हणटा ते जे
subsidized rate जी आसा जी which has been fixed since 2013 at 40%, ती तर रेट तर तुमी वाडयली आनी 60% केली जाल्यार ताजो खूब फायदो जातलो आमच्या डेरी फार्मरांक. प्लस जे तांकां जो पेमेंट मेळटा तो एक्चुअली हो पेमेंट सबसिडायज रेटाचो पेमेंट तांकां एवरी 3 months मेळपाक जाय, पण तो तांकां 3 months मेळना आनी देर इज ऑलमोस्ट अ डिले ऑफ 8 months to a year also. And the farmers, as we all know, are always operating on very low profit margins. आणि तांकां हे तांचो बिझनस मॅनेज करपाक खूब त्रास जाता बिकॉज ऑफ द डिलेड कॅश फ्लो. आणि ताजे भायर आतां कितें जालां की ड्राय फॉडर आनी कॅटल फीड वीच वॉज there in supply with Goa Dairy is no longer there because they have that facility has been shut down at Goa Dairy. So je kide farmer asa, they are forced to procure cattle feed and dry fodder from private vendors at a much marked up rate than what was available with Goa Dairy. So आणि तांकां पयलीं म्हणटा ते दे आर वर्किंग ऑन सच टायट बजेट, सो तांकां हें भायल्यांतल्यानी प्रोक्युअर करपाक खूब त्रास जाता. सो इट इज डिफिकल्ट फॉर देम टू रन अ प्रॉफिटेबल बिझनस. ताजे भायर जी तुमची कामधेनू स्कीम आसा, ती कामधेनू स्कीम यॉल हॅव अमेंडेड आनी द फार्मर्स तुमी एक हें अमेंड केला ताजेर आनी इट इज सेड दॅट to avail of the Kamdhenu scheme, you have to have land ownership. Ani, I feel this is like very unfair and unjust to the Dangar community because tanche pai je main occupation asa Dangar community che, that is dairy farming, and they all reside on land which is owned by the government. As forest settlers, तांचे जे possession आसा लँडाचे ते गव्हर्मेंटाचे लँडाचे आसा आणि विथ नो ओनरशीप रायट्स टील डेट. सो तांकां जी ही स्कीम आसा ती तांकां मेळपाक शकना. सो तुमी तर मागता की इफ यू कूड जस्ट रिवोक ऑर थिंक ऑफ सम वे टू अमेंड दीस कामधेनू स्कीम हें मातशें तर तुमी तर अमेंड केलें जाल्यार ही यू कॅन थिंक ऑफ अ वे हाव टू बेनिफीट द धनगर कम्युनिटी, कित्याक तांकां नाल्यार ती ही स्कीम घेवपाक मेळना. And also I would like to request the Honorable Minister to kindly provide a vehicle, आमकां एक vehicle, आमचे जी Honda पळय जी facility आसा, hospital आसा Honda, तातून एक तुमी vehicle provide केले with high ground clearance, कित्याक आमच्या भागाची सगळी area पळय आसा न्ही ती खूब hilly terrain आसा आनी uneven आसा. सो ground clearance सद्याची जी ambulance आसा ती इट्स very low. सो response time खूब प्रॉब्लम जाता. तर तुमी एक मातशी हाय वेहिकल तर दिली जाल्यार दॅट इज रियली गोइंग टू हेल्प अस. ऑनरेबल मिनिस्टर, आय वूड लायक टू जस्ट मेन्शन दॅट आमचे जे फार्मर्स आसा ते सप्लाय करतात दूध टू द मिल्क सोसायटी. मिल्क सोसायटी देन सप्लायज टू गोवा डेरी एंड देन गोवा डेरी बिल्स करतात आनी तुमचे अकाउंट्स आनी फायनान्साक पावयतात. सो हो जो डिले आसा आनी तांकां जे जे पयशे मेळटात फायनली ते इतलो टायम लागता तांकां. सो इट इज नॉट पॉसिबल फॉर देम टू रन अ बिझनस प्रॉफिटेबली. आनी लॉट ऑफ पीपल हॅव कम सेईंग दॅट वी डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू आमचे फार्मींग, वी डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू. सो इफ एक I want to request Honorable Minister and Chief Minister if they could create like a priority budget head or some fast track basis where हांचे जे payments आसा, whether it is dairy farmers जावनी ना जाल्यार agriculture farmers जावनी, तांचे तर payments because they तांची बिलां they don't run into crores of rupees, but if their bills could be cleared on a priority like a budget head or a fast track basis, if something could be created for our agriculture farmers and for our dairy farmers, if a separate some priority fast track basis it could be created and तांचे पळय जे 3 म्हयन्यांनी पेमेंट पळय तांकां मेळपाचें आसा ते तर तांकां तर मेळपाक लागले जाल्यार इट्स गोइंग टू रियली हेल्प आनी इट इज गोइंग टू
that will be like a incentive for them. कित्याक आमी म्हणटात की आमचे लोकांनी फार्मिंगान वचपाक जाय, डेरी फार्मिंगान वचपाक जाय, एग्रीकल्चर फार्मिंगान वचपाक जाय, पण हे तर तांकां इन्सेंटिव्स तर टायमली तर मेळना जाल्यार दे आर ऑल गेटींग डिजेक्टेड एंड डिसइल्युजन्ड कित्याक तांकां टायम टू टायम तांचे पयशे पावना. सो इफ वी वॉन्ट द नेक्स्ट जनरेशन टू गेट इन टू फार्मिंग एंड द करंट पीपल हू आर इन टू फार्मिंग टू become swayambhurn, जाल्यार आमकां we have to help them with all the incentives possible from the government so that they can continue their farming very profitably, and we can promote farming, dairy जावनी, agriculture जावनी, and the younger generation, we can help them to take up farming as a profession, and this can happen only if our government can see that we can create all these incentives and तांचे timely तर पैसे तांच्या accountan पावले जाल्यार definitely it's going to be a profitable venture for them. Thank you, Speaker sir. Mr. Benzi Vegas. Speaker sir, I stand by to support the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, I would like to go with demand number 65, animal husbandry and veterinary. Ornamental fish breeding should be promoted among Goan youth. All ornamental fish is coming from outside, Speaker sir, and it is a very lucrative sector. See, we have been trying to always focus on existing methods and existing proposals and existing schemes. But आता जे latest भुरगे जे भायर सोदतात, Speaker sir, AI technology, mobile, तांकां आतां दुसरेंच बिझनेस चालू करपाक जाय, Speaker sir. ते पयलसून जे रेगुलर चलता ते ना. So ornamental fish breeding should be promoted among youth. This is one of the latest thing that is trending, as well as it is gaining a lot of popularity. A lot of entrepreneurs want to enter this kind of a business. Giving them small subsidized loans will also add on. It will create entrepreneurs, as well as it will create a business module for them, Speaker sir. Speaker sir, next I would like to go with stray dogs, stray cattle. Ye chaluch aha, Speaker sir. I come from a constituency of a coastal belt. एक बिची मुगेल्या 3-4 एक्सेस आहे. जितले एक्सेस आहे बिचीज, Speaker sir, तितली म्हाका सदां 40-50 सुणी एक एक्सेस वयता थिंगा आहे. सो समज एक बिची 4 एक्सेस आहे जाल्यार ते पर्टिक्युलर बिचीक 50 म्हळ्यार 200 सुणी एकू बिचीर आसताय, एकू विलेजीचे. सो 5 जरी तरी बिचीज आहाय मुकडे, म्हाका सदां सुमार म्हाका क्लोज टू 1000 stray dogs are there today on my beaches, Speaker sir, which is a alarming situation and which is a very dangerous situation. कित्याक जेन्ना कोणूय वयता वॉकाक सकाळीचो तो बोट घेवन वयता, पूण एक पार्ट आमचे व्हिडिओ चोयताय, Speaker sir, it is so horrifying. So we have to make sure that we do something. Just giving them rabies vaccination is not going to solve. We have to find a solution to find places where we can take care of these dogs, Speaker sir. So I think that we have to make sure that we find a solution where we find a space where we can take care of these dogs, Speaker sir. Secondly, Speaker sir, I will be very happy the day that all the produce of chicken, mutton, all these meat is produced and consumed in Goa, Speaker sir. I think this is the day when we can say that our department is the most successful department, Speaker sir. आज सगळे भायर सोन हिंगा तिंगा सोन येता. 100% produce must be in Goa and 100% produce has to be consumed, and then we can import, Speaker sir. Next, Speaker sir, with regards to the veterinary जे सब सेंटर आहा, Speaker sir, आमकां थिंगा लास्ट टायमूय आमी सेम उलयल्ले, Speaker sir. AI, artificial insemination म्हणटाय, Speaker sir. हे आमगेले जायते भाशेन आमकां तो मेळना, Speaker sir. We are not getting the required kind of sperms, we are not getting the required support over there, Speaker sir. Vet dispensary आहा, Speaker sir. थिंगा AI आहा, vaccination आहा, treatment of animals large and small दोन्ही जावपा जाय, Speaker sir. Vet hospitalan भरपूर वस्तू जाता, Speaker sir. जी गरज आहा, we have to raise these subsidies, Speaker sir. आणि ही सबसिडी पयशे जात तितली बेगीन आणि easy mode of getting this subsidy करपाची गरज आहा, Speaker sir. Speaker sir, गेलते पाटी हांवें सांगलेलें कॅटल मेला जो आहा वालपय जाता.
रिक्वेस्ट केलोली होच कॅटल मेला हिंग सावता हुंच्यानूच जावपा स्पीकर सर जागा आहा आमकडे सोंसड्या कडेन थिंग जागा आहा सोंसड्या कडेन जागा थिंगा हुंय आमच्यान एक अरेंज करपा जाता एक कॅटल मेला हिंग हाडपाक सो आमगे भुरग्यांक थिंग वचोन गोरवां हाडपाक गरज ना स्पीकर सर सेकंडली स्पीकर सर एनिमल एमर्जन्सी नंबर एक आहा 24/7 एक नंबर 8882254254 एक्सटेंशन 44 तेजो स्पीकर सर पायलट प्रोजेक्ट म्हणून चालू जाल्लो हांवें ट्राय केल्लो आजी ट्राय केल्लो काली ट्राय केल्लो जस्ट आय वॉज प्रिपेरींग सो तो चलना स्पीकर सर सो आय एम नॉट शुअर बिकॉज इट वॉज सेईंग इट वॉज अ पायलट प्रोजेक्ट तो पायलट प्रोजेक्ट बंद पडलो जाल्यार तो परत चालू करचो आनी तो चोयचो स्पीकर सर विथ दीस आय वूड लायक टू गो फॉर द नेक्स्ट डिमांड दॅट इज ऑन फिशरीज डिमांड नंबर 66 स्पीकर सर गोंयचो ताल्लो स्पीकर सर हो ताल्लो इज नाव गेटिंग एक्सटिंक्ट इट नीड्स टू बी प्रोटेक्टेड स्पीकर सर गोंयचो ताल्लो नीड प्रोटेक्शन वी नीड टू मेक शुअर दॅट गोंयचो ताल्लो इज रेडिली अवेलेबल फॉर गोंयकार स्पीकर सर नेक्स्ट स्पीकर सर एक्झॉटीक पेट ब्रिडींग जे भाशेन आम सांगलां द न्यू ट्रेंड Honorable member, I think you spoke on that already. No, exotic pet breeding should be promoted by giving soft loans. When I say exotic pet breeding multi machine, young youth jo ha, they try to breed Persian cats now. Persian cats and they are sold for good 10,000 rupees per small kitten. And also there are some nice tiny dogs because they are selling at a good price. So exotic pet breeding is the new trend. We need to come up with these schemes for exotic pet breeding. Even exotic birds like macaw, parrots, yellow parakeets, all these are the new trends in the market and this is a blooming industry because all this is being sold on Insta and all these platforms because and this is what the younger generation is getting attracted and here is the new entrepreneur which we need to tap speaker sir am last time भरपूर उलयले की आमकां प्रॉब्लम जाता स्पीकर सर आमगेले फिशरमॅना प्रॉब्लम जाता कित्याक स्टोरेज करूं मेळना स्टोरेज हुंयच ना आमगे कोस्टला चोवपाक गेल्यार स्टोरेज हुंयच ना आयस मेळना स्पीकर सर गेले त्या वर्सा म्हाका उगड आसा भरपूर सोलर सुंगट म्हणटाय ताका आमी सोलर प्रॉन्स श्रीम हें भरपूर पडलें मुगे फ्रेंड कॅसिडी म्हणा तेगेली नेयली बोट काडली तेका कितुले टन्नाचे सुंगट पडलें बट बिकॉज दे वर अनएबल टू अनलोड ऑन टायम म्हाका सद्दां कॅसिडी कितलें लुकसाण जालें ते भाशेन कॅसिडी भाशेन जायते भुरगे आयज स्पीकर सर आज गरज आसा स्पीकर सर धाकटी स्मॉल आयस प्लांट्स घालपाक मिनी आयस प्लांट्स घालपाक एंड इट इज नॉट अ बिग इन्वेस्टमेंट लोकल्स आर देर टू इन्वेस्ट लोकल भुरगे आम तांकां थोडो जाग दिवपाचो बाणाले आमकां जाग आहा कोलवा जाग आहा आमकां थोडो एक तांकां 200 स्क्वेअर मिटर दिले जाल्यार वी कॅन पुट दीस स्पीकर सर स्टोरेज फॅसिलिटी स्पीकर सर हांव सांगत आहा सी सबसिडी दिल म्हूण कोण मुखार सरना स्पीकर सर आय थिंक वी नीड टू इन्वेस्ट आमी कंटेनर 40 फीट कंटेनर्स रेडीमेड कंटेनर्स स्टोरेज आमी रेडी करूं जाय आमी थिंग दवरूं जाय वी हॅव टू कीप इट इन द लोकेशन एंड वी हॅव टू रेंट स्पेसीस इनसायड द कंटेनर एंड वेन वी रेंट सच स्पेसीस वॉट वील हॅपन इज नुस्त्या जेन्ना सुबेज पडटा तेन्ना नुस्तेकार हाडून ते स्टोरेजीन दवरतलो आनी तेका 2-3 दिसान तेज्यान जात ते भाशेन इकपा जाता उमकी पांटे आज इंकिली उमकी पांट हालीं केली आनी हें एशें करून गेलें जाल्यार कितें जातलें स्पीकर सर प्रेस जो आहा तांकां आयज दिसा इंकतो जाल्यार बार्गेनींग जाता 100 पांटे आहा ते 50 वयता पूण जर तरी स्टोरेजीन दवरलें जाल्यार ते पांट हाल्या पोरान 150 देखून वचपा जाता स्पीकर सर आनी आमकांय ते लोकलांक नुस्त्या तें चीप मेळटा स्पीकर सर बिकॉज आज स्टोरेज ना म्हूण सगळें नुस्तें एक्सपोर्टा वयता कोणूय जाल्यार एक एजंट तें नुस्त्या घेता आनी जे जितले एजंट आहाय स्पीकर सर आर मोस्ट ऑफ देम आर नॉट फ्रॉम द लोकल कम्युनिटी स्पीकर सर दे आर इदर इंडियन्स ऑर फ्रॉम अदर स्टेट्स स्पीकर सर Next is Nostiar because this is a big demand we have been following up with the Honorable Minister. Nostiar एक training wall, not retaining, training wall, T. एक training wall एक proposal आस because sir. Environment clearance लागून उरलोलो तो environment clearance already आता तेमी बासाबास केल्या एक professor आहा जो last आमी उलयलो तेनो he was out of India. त्या professora कडे बेगीन बासाबास करून how to finish up this process and so at least we can tender up. And start preparing so that we can go at least for the next financial budget speaker sir jori tori ya nostya training wall zalyar the best beauty is there will be more investors locals to buy more ships because when they buy more ships more revenue will be generated over here speaker sir already raised kela issue speaker sir कर्नाटका बी सगळ्यान डिजिटलायज जाला सगळें डिजिटलायज केलां आमी जीपे कोताय सगळें कोताय तालांव दिताय जीपेचे सगळें कोताय स्पीकर सर हें जें HSD ऑयल आहा जे वेट आहा स्पीकर सर
जे कंज्यूम कोताय ते वेट स्पीकर सर इट हॅज टू बी गिवन ऑन द स्पॉट न्हू मागीर पयशे येवपाक. समज उमकी सबसिडी आहा 20% आहा, सो 20% ते 20 रुपये जे आहाय ते तेन्ना डिझलाचे तेंगेले कट जावपा जाय स्पीकर सर. सद्या हे स्कीम ते जी आहा वेटाची ती बंद दवरलो थांबयलो आहा, ती स्कीम कॉमेस करपा स्पीकर सर. आनी तेमकां आतां डिजिटलायज कार्ड कितें दिवपा जाय सो दॅट दे गेट इट क्लेम्ड ऑन द स्पॉट. ते मागीर आनी हारी करपा तितून सिस्टमा पडपा शिरपणा स्पीकर सर. स्पीकर सर आमगेले कोलवा फिशरीज आहा त्या फिशरीजां CCTV ना, लायट ना, वॉचमॅन ना, कितली पाट सांगली स्पीकर सर. हांवें आतां मेते जावन मातशें थिंगा मातशें एक सुमराचें केलां, एक धाकटेंशें कॅबीन आहा तें ओपनू आसतालें स्पीकर सर. ते कॅबिनार रातीको भुरगीं येवन पिताले आनी कोण कपल्स आसतालीं आनी देन इट इज अ रॉंग एक्झाम्पल स्पीकर सर. आतां आमी हे पावस जावचे पयले वी हॅव मेड शुअर दॅट वी क्लोज दॅट होल रूम. हिड मान पोत्रे मान बंद केले स्पीकर सर. पयशे नाय म्हूण देर घालपा डिपार्टमेंटा कडेन, बट नाव इट इज क्लोज. एटलीस्ट दॅट इज नॉट हॅपनिंग. नाव वी हॅव अ प्रपोजल स्पीकर सर. आमगे एक रांपोणकारांचो एकवट म्हूण आहा, आमगे बाब पेले बी सगळे आहाय तितून. सो तेमकां ते आतां सद्या रेंटल प्रिमायसिसांत आहाय. हे धाकटे कॅबीन इट इज मे बी 2 meters by 2 meters or 3 meters by 3 meters. हे कॅबीन जरी तेंकां आमी दिलें बेजीक सबसिडायज रेंटल जाल्यार रांपोणकारांचो एकवट जो आहा तेंकां तें कॅबीन मेळटलें थिंगा. तेंचे बरा दुसरें कोण आहाय जाल्यार तेंच्याय उजा करपाचो. हितून कितें जातलें, एक मनीस आसतलो, आवाज आसतलो, कोणूय येवन थिंग मिसयूज करपाना. सो आय थिंक दीस वी हॅव टू हो प्रपोजल मांडचो स्पीकर सर. फीश ड्रायींग प्लॅटफॉर्म्स 2-3 पासय मारलो मिनिस्टरा बरें, CMा बरें, आजून आमकां तें ऑर्डर येयलो ना, नोटिफिकेशन येयलो ना. 1000 रुपये करपा एग्री जाल्लो, CM एग्री जाल्लो, फायनान्सा फायल गेलो आहा म्हूण सांगलोलें. सो ते फायनान्सासून फायल भायर येवपा जाय आनी 1000 तें जावपा जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर जे भाशेन हांव ताल्ल्या उलयलां, म्हाका स्वता गोंयकार आयज शेवटो इज द स्टेट फीश म्हूण इसरलो. कित्याक आयज शेवटो दिसतीय पडना स्पीकर सर. सो म्हाका स्वता गोंयकाराक रिवायव करपाक आय थिंक the minister will be more than happy. State fish festival, शेवटो फेस्टिवल करचो, तो शेवटोय मातशें परत जाग जातलो स्पीकर सर आनी फेस्टिवलूय जातलो त्या बोवाडीन. सो स्पीकर सर सेकंड थिंग इज स्पीकर सर आमगेले बाणाले जे फिशरीजा जी जमीन आहा थिंगा फिन फीश हॅचरी एका एक कन्सल्टंट हाडला स्पीकर सर. फिन फीश हॅचरी जी हें करपाक एक कन्सल्टंट हाडला. म्हाका LAQचे आन्सर मेळ्ळा स्पीकर सर. रांपोणकाराचो एकवटान एक बिझनस मॉड्यूल ऑलरेडी सबमीट केल्लो आनी तेजें सांगलोलें की ट्रायंगुलर प्रपोजल म्हणजे गव्हर्मेंट, इन्व्हेस्टर आनी सगळे फिशरमॅन जे आहाय ते. सो फिशरमॅनूय इन्वेस्ट करतलो उमको पर्संटेज आनी जो इन्व्हेस्टर आहात ही वील बी ओवरऑल इनचार्ज ऑफ द ऑपरेशन्स एंड ऑल थिंगा. आनी तितून स्पीकर सर सगळी मांडावळ केल्ली. धाकटे आयस फॅक्टरी आसतली तितून तेंगे रांपोणी बोट दवरपाक पावसांत एक शेल्टर आहा, व्हडलो सँड्यूना, त्या सँड्यूना फाटल्यान एक जाग दवरलो बिकॉज इट वील एक्ट एज अ शेल्टर जेन्ना आदोळ मोड येता स्पीकर सर. तेतून मागीर तुगेले धाकटे कॅबीन केल्ली, तेंगे नॅट आहाय ती दवरपाक, सगळे सोलार दाखयल्लें स्पीकर सर. सो देर वील बी झिरो इलेक्ट्रिसिटी. धाकटे म्युजियम केन्ना धाकटी बरी नुस्तीं मेळटाय कलर्ड अशी डिफरंट स्पिसीज ती सांबाळपाक प्रिजर्व करपाक एक धाकटे म्युजियम, एक धाकटे कम्युनिटी सेंटर, हें सगळें आसलो तितून स्पीकर सर. इट इज पार्ट ऑफ दॅट प्रपोजल. हो प्रपोजल कन्सिडर करचो जेन्ना तुमी कन्सल्टंट हाडटाय न्हू स्पीकर सर. स्पीकर सर फ्यूल स्टेशन आमगे कोलवा फ्यूल स्टेशन आहलें ते फ्यूल स्टेशन म्हाका सुद्दां पोतोन रिवायव करचें. कित्याक आतां बोटकार रांपोणकार वाडोताय, तेंकां दुसरे कडेन खूंय जाल्यार वचोन ती सबसिडी घेवची पडटा. सो मायट वेल दे कॅन यूज दॅट फ्यूल स्टेशन स्पीकर सर. रेस्ट द फायनली इज इनलँड एक्वाकल्चर बायोफ्लॉक. स्पीकर सर म्हाका सुद्दां वी नीड टू मोर aggressively go ahead with this speaker sir. My last one is demand number 59, factories and boilers. Speaker sir, factories and boilerache je safety ahay maksata we need to work more aggressively on how to ensure that there are no explosions. In the past factories in explosions jalle aha, we need to find out why this happened and why it should not happen in the future. I think we need to have fixed firefighting and fixed fire detection systems in place in all our factories speaker sir. Government should conduct raids speaker sir, and they have to conduct raids in such a way that they make sure that all the safety parameters are being checked during these raids speaker sir, because this is only going to control human deaths in case of a failure. And speaker sir, failure of the government to keep a check on the ammonia plant speaker sir. We have to ensure that the ammonia plant is being checked thoroughly, because we cannot
even have one single probability that something goes wrong with that plant. So a thorough regular check, and people should be made aware, because when people are made aware, the surrounding society is at peace of mind ki oi कितें जाल्यार कितें कोताय केन्ना कितें जावपा ना. When you make people aware, they are also aware. And in case of an explosion, wherever there is such factories and boilers, in case of an explosion, where is the muster station? How do the people and how do the community move out? I think these exercises needs to be done along with all our forces, all our resources, the navy, everyone. सगळ्यांक घेवन म्हाका सदां ते community बारा exercise करपाची गरज आहा हें सांगून I would end up speaker sir. Thank you. Mr. Sankalp Amonkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 59. Speaker sir, गेल्या वर्सा परत ह्या टॉपिकाचेर हांव उलयलों आनी एवरी टायम असेंब्लीन हांव ह्या इश्यूचेर उलयतां आनी हो इश्यू जो आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मागांवान एक डेंजरस इश्यू आसा जे सगळे लोक एक फियरान रावता, एक भयान रावता आनी ती जावन आसा थंयचो अमोनिया स्टोरेज टँक. जी अमोनिया स्टोरेज टँक जी थिकली पॉप्युलेटेड एरियाच्या सायडीकूच थंय तयार केल्लेली आसा. आयज जी अमोनिया टँक थंयसर आसा तेज्या लागून कितलेशे लोक थंय भयान रावपाक लागलेले आसता. आयज कितें जर वायट गजाल घडली जाल्यार हांव सांगूंक शकना स्पिकर सर कितले लोकांचे जिवाक थंयचो धोका आसा तो. हांवें एक एलिक्यून म्हाका एक आन्सर येयलेलो आसा जेन्ना हांवें विचारलें कित्याक बाय ह्या अमोनिया टँकाची मॉक ड्रील जाता काय म्हणून, कंडक्ट करता काय म्हणून, जाल्यार म्हाका एलिक्यून एक आन्सर येयलेलो आसा कित्याक क्वार्टरली मॉक ड्रील आर कंडक्टेड बाय जुवारी एग्रोकेमिकल लिमिटेड म्हणून. स्पिकर सर हांव सारको सरप्रायज ह्या आन्सराचेर. क्वार्टरली आमी इतलीं वर्सां जालीं थंय रावता, आमचे इतले त्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक थंयसर आसा, बट आयज पर्यंत आमी केन्ना थंयचो मॉक ड्रील जाल्लो पळोवना. मॉक ड्रील म्हणटा तो कसो आसूंक जाय स्पिकर सर? मॉक ड्रील म्हणटा हो लोकां बरोबर आसूंक जाय, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन मॉक ड्रील आसूंक जाय. फाल्यां सकाळीं कितें वायट गजाल जाली जाल्यार कोणाक खबर आसा मॉक ड्रिलाचो उपयोग कितें काय म्हणून? हे शिक्षण कोणाक दिवंक जाय, हे एड्युकेशन कोणाक दिवंक जाय? ते थंयसरल्या स्थानीक लोकांक दिवंक जाय, तांकां घेवन हो मॉक ड्रील जावंक जाय. आयज म्हाका आन्सर येयला त्या आन्सराचेर हांव सारको सरप्रायज आसा. असो कसो मॉक ड्रील जाला आयज पर्यंत लोकांक विश्वासान घेयनासतना. ना आमकां खबर आसा केन्ना मॉक ड्रील जाला तें. आतां एक वर्स जालें आमी आमदार जावन आसा, आयज पर्यंत आमकां खबर ना थंयसर केन्ना मॉक ड्रील जाला आनी आमकां केन्ना इन्फॉर्मूय करूं ना आनी कांयच ना. मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालचें कितें डेंजर गजाल आसा. मुद्दाम हांव सांगपाक सोदतां हावजान स्पिकर सर कित्याक हालींच 6 जून जेन्ना अमोनिया लिकेज जाली म्हूण थंयसर इश्यू जालो, जी बोटीनसून अमोनिया हाडली ते लिकेज जालो बोटीचेर, येदो व्हडलो इश्यू जालो. थंयसर लोक सारके धांवपळ करपाक लागले कॉन्स्टिट्युन्सीन. फायर ब्रिगेड येयली आनी व्हडलो इश्यू. देवाच्या कृपेन कांयच जावना, तो मायनर लिकेज जालोलो बोटीक, कांयच जावना म्हणून सगळे जाण सुशेगाद थंयसर आयज आसा. असो जर इन्सिडंट कितें जालो जाल्यार हू वील बी रिस्पॉन्सिबल? त्याच प्रमाणे ते अमोनिया जी येता ते थंयसून ट्रान्सपोर्ट जाता टँकरांनी. आयज जेन्ना ते ट्रान्सपोर्ट जाता अमोनिया टँकरांनी तेजी सेफ्टी कितें आसा? त्या टँकराची कसलीच सेफ्टी ना. आयज लोकांक रिस्क घालता, टिकली पॉप्युलेटेड एरियेनसून ती ट्रान्सपोर्ट जाता अमोनिया. एक्चुअली अमोनिया टँकर जेन्ना वयता ताच्या फुडल्यान फाटल्यान दोनी कडेन तांकां प्रोटेक्शन, एम्ब्युलन्स आसूंक जाय, जीप आसूंक जाय. ते व्हरपाक तसले कांयच फॉलो जायना. हांगा इलिगली करपाक लागलेले आसा आनी हे जे ट्रान्सपोर्टेशन करता सगळे भायले लोक येवन ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागलेले आसा. सो हेजेर लक्ष घालपाची सद्या गरज आसा. तेच्या लागून हांव पीपल डिमांड दॅट दीस अमोनिया स्टोरेज टँक जी आसा थंयसर टू बी शिफ्टेड आउट ऑफ फ्रॉम मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. ती तिकली पॉप्युलेटेड एरियन जी स्टोरेज टँक आसा अमोनियाची ती थंयसून शिफ्ट करची, हो सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचो डिमांड आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हेच्या भितर तेणें लक्ष घालून ही अमोनिया टँक थंयसून शिफ्ट करची म्हणून. स्पिकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 66 ऑन फिशरीज, परत एकदा हो विशय हावजान मांडटा कित्याक देर आर मेनी प्रपोजल ऑफ ट्रेडिशनल फिशरमॅन. आमचे जे देस्तेरो आनी बायना जे आमचे फिशरमॅन भाव आसा तेंचे खुबशे इश्यूज आसा. कित्याक ते ट्रेडिशनल फिशरमॅन कितलींशीं वर्सां जालीं आमी जल्माक येवच्या पयलींसून, आमच्या बापायच्या पयलींसून हे लोक थंयसर फिशरमॅनचो बिझनस फिशींग बिझनस एक्टिविटीजान भितर आसलेले. आयज तांकां थंयसर
कसलेच फेसिलिटी ना स्पीकर सर, सच एज ते कन्स्ट्रक्शन ऑफ नेट माइंडिंग शेड, रॅम्प, फिश लोडिंग अनलोडिंग पॉइंट्स, स्टोरेज रूम ना, ब्रेक वॉटर ना, तांकां थंयसर लायट कनेक्शन सुद्दां ना. हांव मागता मंत्र्या कडेन टेम्पररी लायट कनेक्शन तरी तांकां दिवची म्हणून. आनी हे विशय जेन्ना आमी लास्ट टायम जेन्ना मिनिस्टर बाब येयलोलो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तेन्ना आमी तेंचे नजरे फुडें हाडलेले आनी तेणें आपले डायरेक्टर ऑफ फिशरीसाचे मनीस येवन तांकां इन्स्पेक्शन करपाक लायले. इन्स्पेक्शन जालें, सगळें जालें, बट थंयसर आजुनूय ते स्टार्ट जायना. कित्याक फक्त हेच्या फाटल्यान एकूच कारण आसा, तो MPA जी आमची थंयसर MP आसा, जेका आमी MPD म्हणटाली, ते MPAचे NOC जाय पडटा. तेंची NOC जाय पडल्या कारणान ते सगळे थंयसर अडकून उरलेले आसा. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure, I move the motion to extend the duration of the House by 1 hour. The motion before the House is that the duration of the House be extended by 1 hour. Those in favor say ayes. Those against say noes. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, ती जी इन्स्पेक्शन जाल्लेली आसा, हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन थंयसर नेट बायंडींग शेड, रॅम्प, फिशींग लोडिंग अनलोडिंग पॉयंट जावचो, स्टोरेज रूम जावचो म्हणून. कित्याक हे सद्याक गरज आसा आनी तांकां टेम्पररी लायट कनेक्शन तरी दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, हालींच आमचो ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर फॉर फिशरीज श्री पुरुषोत्तम रुपालाजी ते बायणा बिचाचेर आमचे विजीट केलो, अलॉंग विथ अवर मिनिस्टर फॉर फिशरीज सर निलकंठा बरोबर ऑन 19 मे 2023. आनी ते सगळे आमचे फिशरमॅनांक मेळ्ळे, जे देस्त्रेचे बायणाचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसले तांकां सगळ्यांक मेळ्ळे. आनी हे सेम प्रपोजल तेंच्यांनी तेजे फुड्यान दवरले. आनी तेन्ना सगळ्या लोकांक आमचे दिसले, देस्त्रेचे बायणाचे जे फिशरमॅन आसलेले, कित्याक आतां खंय तरी हो इश्यू सॉर्ट आवट जातलो म्हणून. सो अजुनूय तो इश्यू सॉर्ट आवट जाल्लो ना. ही बारीक बारीक जी फेसिलिटी जाय तांकां, तेज्या लागून म्हाका दिसता आमकां खंय तरी आउट ऑफ वे वचून त्या लोकांक हेल्प करपाक लागून आमच्या मिनिस्टरान हेजेर इनिशिएटीव घेवचें म्हणून. स्पीकर सर, अगेन स्पीकिंग ऑन द सेम इश्यू, आयज तांकां इन्शुरन्स ना. जे फिशींग नॅट्स आसा तांकां इन्शुरन्स ना. आयज जेन्ना फिशरमॅन जेन्ना दर्यान वयता, तेंचे फिशींग नॅट व्हांवून वयता, तेंचे फिशींग नॅट मेळना, बोटीक लागून वयता, जाल्यार आयज तांकां फिशींग खंयसर ते पिनता. आनी थोडे कडेन कितें आसता, फिशींग नॅट्स जे आसता ताका उजो लागूनय ते जळोन वयता. अशी जेन्ना गजाल जाता जाल्यार तांकां इन्शुरन्स नासल्यार तांकां टोटल लॉस जाता. हो असोच इन्सिडंट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन गेले 2 म्हयने जाल्लो, मार्च 2023 जाला. एक तेंच्यांनी ते फिशींग नॅट सगळे फिशरमॅनांनी, 4 फिशरमॅनांनी एका घरान भितर दवरलेले भायर. थंयसर कोणें तरी उजो लायलो आनी तेंचे आख्खे फिशींग नॅट काबार जाले. आयज तांकां कसलोच आदार ना. आयज इतले लाखांचे ते नॅट आसले, 4 जाणांचे धरून ते 10 लाखाच्या वयर तांकां लॉस जाले. आयज खंयचूच तांकां हेल्प जायना जालो, कांयच ना. सो मागता हांव मिनिस्टरा कडेन कितें हे फिशींग नॅट्स आसा तांकां इन्शुरन्स खंय तरी हो प्रोवायड करचो म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन जे आमचे सगळे फिशींग ट्रॉलर्स ओनर आसा आनी बाकीचे आमचे भाव आसा, आयज देर वॉज ती एक नोटिफिकेशन काडलेलें आसा गव्हर्मेंटान ऑफ डिसकंटिन्युएशन ऑफ गोवा वॅल्यू एडेड टॅक्स सबसिडी. जी आमी HSD ऑयल म्हणटा डिझल, ताका जी आमी सबसिडी दितालो आमचो गोवा गव्हर्मेंट, जे आमचे इतले फिशरमॅन भाव आसलेले तेंच्या लागून सबसिडी मेळटाली, आयज ती खंय तरी डिसकंटिन्यू जाल्लेली आसा. आयज ती डिसकंटिन्यू जाल्ल्या कारणान जशें आमी म्हणटा कितें कितलेशे जनरेशन जाले लोक ह्या बिझनसान आसा, आयज ते न्यू जनरेशन जे भितर बिझनस आसा ते क्लोज डावन करपाक लागलेलो आसा बिझनस. ते ह्या बिझनसांसून भायर सरपाक लागलेले आसा. बाकीच्या स्टेटीन पळया, जशें कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात, हांगा तांकां सबसिडी गोंया पेक्षा चड आसा. हांव मागता स्पीकर सर की ही जी सबसिडी स्कीम आसली ती कंटिन्यू करची, ती डिसकंटिन्यू करची न्हू. आनी आमच्या फिशरमॅन भावाक खंय तरी आमकां मोटिवेट करपाक, एनकरेज करपाक लागून हेजी गरज आसा. स्पीकर सर, लास्ट स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 65. आतां हांव उलयलोच आसा स्टेट डॉगाचेर, बट हांव मुद्दम सांगपाक सोदता कित्याक आयज जे आमच्या मुर्मा गोवान इतले स्टेट डॉग्स वाडलेले आसा आनी तेंचे जे लोकांक जे चावपाक लागलेले आसा, स्पेशली धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक गँगांनी येवन एटॅक करपाक लागले आसा. कित्याक थंयसर मेन आमकां प्रॉब्लम आसा तो गार्बेज डंप यार्ड, जो गार्बेज हाडटा आनी थंयसरले जे कुत्रे थंयसर वचून ते सगळे गार्बेज खावपाक लागलेले आसा, जे अनवॉन्टेड तेजे भितर ते फ्युरियस जाल्लेले आसा, ते वायल्ड जाल्लेले आसा. तेज्या कारणान इतले लोकांक थंयसर त्रास जावपाक लागले आसा. अशी केसीस आमी तुका हांवें मुद्दाम म्हटलेले, मुर्मा गोवा सीज 20
120 cases of dog bite every month. Every month, 120 dog bite जातात. I think you discussed this in the house already. आणि as per the mission rabies, as per the mission, total आमच्या गोंयान dog population in Goa is around more than 1.5 lakhs. Out of that, state dog population, स्टेट डॉग जे पॉप्युलेशन आसा पळय इट इज मोर दॅन 80,000 इन गोवा. स्ट्रीट डॉगाचे 80,000चे वयर आसा आउट ऑफ 150 लॅक्साचे. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा, कित्याक हे सद्या विशय इम्पॉर्टंट विशय आसा. तेज्या लागून हांव मागता कितें लार्ज ऑर्गनायझेशन लायक वर्ल्ड वायड वेटरनरी सर्विसीस मे बी कोलॅबरेटेड टू कंडक्ट मिशन रेबीज प्रोग्राम इन लार्जर स्केल इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. त्याच प्रमाणे आमकां मुर्मुगांव तालुक्यात एक वेटरनरी हॉस्पिटलची गरज आसा, कित्याक पेट ओनर्स आर फेसिंग डिफिकल्टीज वेन द पेट नीड्स क्लिनिकल सर्वीस लायक ऑपरेशन. त्याच प्रमाणे लास्ट पॉयंटाचेर उलयतना स्पीकर सर, द डिपार्टमेंट ऑल्सो लूक फॉर लॉन्चिंग ऑफ अ मोबायल एनिमल क्रिमेटोरियम. कित्याक एज इन सिटी आमी जे सिटीन रावता चडशे आनी अर्बन एरियान्स रावता, तेंचे जेन्ना पेट जेन्ना एक्सपायर जाता तांकां ते बरी करपाक लागून तांकां जागो आसना, कित्याक ते खंय म्हूण तांकां पुरयतले. तेज्या लागून एक मोबायल एनिमल क्रिमेटोरियमाची गरज आसा. जाय जाल्यार तेज्या लागून फीज दवरची गव्हर्मेंटान फॉर रेव्हेन्यू जनरेशनाक लागून पयशे घेवचे, बट ही गरज आसा. आनी जे सगळे आमचे सिटीचे लोक आसा ते अर्बन एरियान रावता ते एग्री आसा हे करपाक लागून. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू ऑल दीस डिमांड. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Rudolph Fernandez. Yeah, Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, फाटल्या दिसांनी कोविडाच्या टायमार आमच्या आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी पळयलेले आहा कितें आमचे लोक सफर जाल्या पळय ते. तांकां भाजयेक त्रास जाताले, जावं तांदूळ पासून त्या टायमार पयशे आसून पासून लोकांक मेळनासले. आनी लोकांच्या मदें अवेरनस जालेलें आहा आनी लोकांक गमलेलें आहा हो वॅल्यू, जे शेतांचो वॅल्यू. आनी हें कोतलो जाल्यार मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे लोकांक त्रास जाता आमचे स्ट्रे कॅटल, हे स्ट्रे एनिमल्स जे येता आनी शेतां काबार करून उडयता. आनी एकेच कोण येता आनी शेतांच काबार करून उडयता. आमच्या थिंगा पासून आमी शेत रोयलेले, थिंगासर अशीच स्ट्रे एनिमल्स येवन शेतां एक आख्खी व्हडली कुणगीच काबार केली आनी फाटल्यानी मागीर लोक डिस्करेज जाता. ताका लागून आदलो सिस्टम आदी एक सिस्टम आसलो इजिदोर म्हणून. आदी एक इजिदोर आसतालो आनी हो इजिदोर कितें करतालो तो तेजें काम आसलें अशें आतां स्ट्रे एनिमल्स आहा तांकां धरपाक. शेतांनी बा गेली कोणाची कंप्लेन येयली जाल्यार त्या कडेन मनीस आहले, त्या कडेन मनीस आहले ते धरताले, हाडटाले, बांदून धरताले आनी मागीर फायन करून तांकां व्हरताले. तेच भाशेन एक सिस्टम करूंक जाय थ्रू पंचायत लेवल. थिंगा एक मनीस धरपाचो कंप्लेन घेवपाक विथ वॉट्सॅप, आतां सगळें डिजिटल जाल्लें आहा. आनी दोग मनीस जाय तांकां हे स्ट्रे एनिमल्स धरपाक. अशें तर करीत जाल्यार आख्ख्या गोंयान जितले पंचायती आहा ताका सगल्यांक आमच्या गोंयच्या लोकांक जॉबूय मेळटले. कोण शिकलेले आहा ताकाय मेळटले आनी कोण शिकोंक नासलेले तांकांय जॉब मेळटले. हें चड इम्पॉर्टंट जावन आहा आनी लोक आमचे शेतां रोवपाक लागतले. तशेंच जी ही आतां स्ट्रे एनिमल धरता तांकां थोडे एक पाट कितें वता फायन बारीक करूंक पडटा म्हणून ते वसत ना हाडपाक. ताका लागून व्हडले जे एनिमल्स आसता तांकां गव्हर्मेंटान एक व्हडले कंपाउंड वॉल घालून 1 लाख स्क्वेअर मिटर कंपाउंड वॉल घालून थिंगासर तांकां फेसिलिटी जी उदकाची आहा जावं नॅचरल तांकां ग्रास आहा थिंगासर तांकां दवरपाची. आनी थिंगासर धरून तेंचो कॅरी जातलो आनी कंपाउंड वॉल घाल्लेल्या पाक वायल्ड एनिमल तांकां खावपाकूय पावचे ना. तशेंच आमच्या गांवान आल सांताक्रूज आमचो एक वाडो आहा थिंगासर स्ट्रे एनिमल हे आमचे डॉग्स आहा. ही सुणी कितें वता ही एका ग्रुपान येता आनी जेन्ना ते वाड्यार पास जाता तांकां ही सुणी एटॅक करूंक वयता. आनी जेन्ना सुणें एका मनशाक घास मारता त्याच मनशाक सुणें मागीर दुसरे पाट मारता घास, कित्याक ताका त्या मनशाचें हें जाल्लें आसता, ताका वासी आसता त्या मनशाचो आनी तो वास मनीस येयलो जाल्यार ऑटोमॅटीक ताका आनी एक पाट घास मारता. व्हडल्यो केसी जावंक कारण ना. ताका लागून गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट घालून व्हडल्या सुण्यांक जो एक डॉग केअर आहा डॉग होम थिंगासर तांकां दवरून तेंचो एक बरो केअर घेवपाचो. तशेंच आनी एनिमल आमच्या डेरी फार्मींग एक आमच्या गव्हर्मेंटान प्रमोट करूंक जाय. कित्याक गरज आहा जें भायलें जें दूद येता हें भायलें दूद आतां आदले भाशेन येयना. आतां ह्या दुदान कितें मिक्स केल्लें आसता आनी तें दूद म्हणून लागत ना.
थोडी दुधां बरी आसता, थोडी दुधां तुका दूध पासून म्हणून दिसना. ताका लागून चड गरज आहा आमच्या गोंयच्या लोकांक हें करपाक, एड्युकेट करपाक. ऑफिसर वाड्यांनी धाडूंक जाय, तांकां एड्युकेट करूंक जाय. खुबश्या लोकांक इंट्रस्ट आहा, तांकां मातशें आयडियरी दिवंक जाय, सबसिडी कशी घेवपाची, कशें फॉर्मेलिटी करपाचें. हे फॉर्मेलिटीक लागून खुबशे लोक फाटीं सरता. ताका लागून गव्हर्मेंटान पर्सनल वाड्यांचेर वचोन ही स्कीम तांकां दाखोवंक जाय. तशेंच म्हाका डिमांड नंबर 66 फिशरीजाचेर उलोवपाचें आहा. काकरा आमचो एक गांव आहा आनी ह्या गांवांत आमचे एसटी लोक आमचे थिंगासर फिशींग करता. कितलीं वर्सां जालीं तेंच्या आज्याचे आजे थिंगासर फिशींग करून येयलेले आहा आनी तेंचें लायफूच जावन आसा फिशींग. आनी ते फिशींग कोता म्हणून आमच्या सरावंडींग लोकांक आमकां फ्रेश नुस्तें मेवता. आनी तांकां जर त्रास जायत जाल्यार आमकांय त्रास आनी तेंच्याय फॅमिलीक त्रास. फाटल्या दिसांनी थिंगासर एक 5 बोटींक उजो पेटलो आनी तांकां चड गरज आहा आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां रोकडीच सारकी फास्ट तांकां सबसिडी जावं कॉम्पेन्सेशन तांकां दिवन ह्यो बोटी तेंचे परते स्टार्ट करपाक. कित्याक तरी लोन काडलेलो आसता आनी तुका लोन तूं जाणा राबना. ताका लागून हे तर मनीस अशे 2-3 म्हयने तर अशे बेकार उरले जाल्यार हे अशे आमचे एसटी भाव हे आमचे त्रासान पडप उपकारना. ताका लागून गव्हर्मेंटान जाता तितल्या बेगी ह्या लोकांक हेल्प करूंक जाय. तशेंच आमचे ट्रॉलर जे ओनर आहा केन्ना आमचे फिशरमॅन ट्रॉलर घेवन भायर वयता, डीप सियान वयता. डीप सियान कितें जाता केन्नाय दुसरे स्टेटीचे लोक ट्रॉलर घेवन येता आनी थिंगा तेंची झगडी पेट्टा. ते तूं आमच्या हितून येयलो, तूं तुमच्या हितून गेलो म्हणून अशी झगडी पेट्टा आनी एकामेकाक मारता. आनी अशें मारले जाल्यार मागीर आमच्या लोकांक एक पाटी जाता, गोंयकारांक मागीर केस चलोवपाक महाराष्ट्राक वयचें पडटा जावं कर्नाटकाक वयचें पडटा. आनी थिंगासर पासून गेले जाल्यार थिंगासरूय तांकां मारपाक सोदता. कित्याक असले केसी म्हाज्या फुड्यान पावलेली आहा. ताका लागून गव्हर्मेंटान तांकां सेफ्टी दिवंक जाय. एक न्यूट्रल प्लेस थिंगासर एक केस चलतली, कितें चलतलें, एक न्यूट्रल प्लेस जी कोणाक त्रास जायना पळय तशी एक प्लेस पळोवन ह्या लोकांक सेफ्टी दिवपाची आमच्या गव्हर्मेंटाची चडांत चड गरज आसता. तशेंच आमचे फीश फाटल्या दिसांनी पासून हांव उलयलोलो गेल्या एसेंब्लीक की फीश एक्सपोर्ट जाता तेजेर कंट्रोल आसूंक जावो. कित्याक आमच्या लोकांक फ्रेश नुस्तें खावपाची चड संवय आहा. आनी जेन्ना कितें जाता आमचे लोक एक्सपोर्ट करता नुस्तें, गोंयचें नुस्तें वयता महाराष्ट्राक आनी कर्नाटकाचें नुस्तें येता गोंयान. की अशें जावंक कारण व्हडलें नुस्तें जर एक्सपोर्ट जातलें जाल्यार प्रॉब्लम ना. मात जें नुस्तें जावं ताल्ले बांगडे जे नुस्तें आसता जे लोकांक आमच्या लायक आहा हे नुस्तें लोकांक जाय तशें हांग मेळोंक जाय. गेले पाट लोकांक म्हाज्या हिसपान भरपूर नुस्तें हांग मेवलेलें आहा. तशेंच आमच्या मिनिस्टरान तेच भाशेन तें धरचें. तशेंच आमी कालूच एक टॉपीक येयली की मोबायल वॅनीन भोंवन नुस्तें दिवपाक. ही एक बऱ्यांतली बरी आयडिया जावन आसा. मात हे जे वॅन दिता गव्हर्मेंट हे वॅन आमच्या लोकल्सांक मेळोंक जाय, जे फिशरमॅन आहा तांकां मेळोंक जाय. कित्याक आमकां फ्रेश नुस्तें मेवतलें आनी जेन्ना फ्रेश नुस्तें मेवलें जाल्यार लोक आमकां फ्रेश नुस्तें खावपाक पावतले. नाल्यार फ्रिजिल्लें नुस्तें हाडलें जावं खंयचे पयसुले दुसरे स्टेटीचे हाडले आनी इकले तेजेर कंट्रोल आसूंक जावो. आनी अशें हें जावप कारण तशेंच एक हांकां फॅसिलिटी दवरूंक जाय एक वॉट्सॅपाचेर त्या मनशान जो वॅन घेवन नुस्तें विकूंक भोंवता तेणें वॉट्सॅपाचेर सगळे डिटेल दिवंक जाय. हूंय नुस्तें घेता, नुस्त्याचो रेट कितें, कसलें नुस्तें घेवन येतलो हें सगळें तेणें वॉट्सॅपाचेर घालून आमच्या लोकांक तेणें गमोवंक जाय. दुसरें आनीक एक सांगतलो म्हटल्यार आमच्या ट्रॉलर ओनरांक तेंच्यो ट्रॉलर रेनी सिजनान तांकां पार्किंग करपाक तांकां जागो ना. ते कितें करता रेनी सिजनान दर्यानूच एकामेकाक बांदता हे ट्रॉलर एकामेकाक बांदता आनी आख्खो सिजन ते बोटी उदकानूच आसता. आनी जे तर आतां व्हडले सायक्लोन येयले जावं वारे येयले जाल्यार ह्यो बोटी एकामेकाचेर बसता आनी तेंच्यो बोटी डॅमेज जाता. आनी डॅमेज जाल्यार ते बोटीचें लायफूय शॉर्ट जाता. असलें जावंक उपकारना. ताका लागून गव्हर्मेंटा कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन हांव मागता की एक बरो जागो आयडेंटिफाय करून तांकां सगल्यो फॅसिलिटी दिवपाच्यो. ताका रेलिंग घालपाचें तेंचे बोटी वयर काडपाक, तांकां शॉपी आसूंक जाय तेंचे स्पेर पार्ट घेवपाक. तशेंच थिंगासर पेंटींग, तशेंच फायबराचें काम आहा जाल्यार फायबराचें काम, लोकडाचें काम आहा लोकडाचें काम, अशें थिंगासर अशी फॅसिलिटी दवरीत जाल्यार आमच्या ट्रॉलर ओनरांक चड बऱ्याक पडटलें. इतलेंच सांगपाचें स्पिकर सर. थँक्यू.
Speaker sir, I Yes, rise sir. to speak on the cut motions moved by me in the today's business. Speaker sir, demand number 66, fisheries. Speaker sir, fishing म्हणटा ते एक major driver of our economy. आनीक कित्याक major driver? Because it supports multiple industries like tourism, retail and fertilizers. Speaker sir, economic survey report म्हणटा की fishing industry म्हणटी sunrise sector म्हणून. कित्याक around 5 to 10% of the total population is engaged in fishing and allied activities. Approximately 14,699 tons of fish of value 288.5 crores have been exported from Goa in 2019-20. Speaker sir, budget 1,018 कोटी आशिल्लें 118 कोटी आशिल्लें गेल्या वर्सा ह्या वर्सा 110 कोटी जालां सो देंवयलां आनी तूं म्हणटा ही सनरायज इकॉनॉमी सनरायज सेक्टर सो आतांच बाब वेन्झी उलयतालो की कितें तें फ्रेश वॉटर फीश फार्मींग ऑर्नमेंटल फीश फार्मींग ब्रॅकिश वॉटर फीश फार्मींग हाका कांय तुमी ताका कितले पयशे दिल्या तुमी ताणें बावड्यान इतलें उलयलें दिल्या 2 लाख रुपया प्रोविजन इज 2 lakhs 2 लाखान कितें जाता तें स्पीकर सर सो म्हाका एक प्रश्न पडला एक स्लोगन आशिल्लो ओपिनियन पोलाक आमकां जाय शीत कडी आमकां नाका भाजी पुरी तुमचो सरकार भाजी पुरीचो सरकारचो दिसता शीत कडी एक आनी नुस्त्या खातीर तुमचें व्हडलें फोकस ना अशें दिसपाक लागता हांव कशें तें तुका पॉयंट बाय पॉयंट दाखोवन दिता स्पीकर सर आज फिशरीज सेक्टर जर वाडयतलो जाल्यार fish production by utilization of available natural resources हें तुवें चिंतपाक जाय फिशरमॅनाचे सोशियो इकॉनॉमीक कंडिशन वाडोवंक जाय स्टोरेज एंड मार्केटींग इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें जावंक जाय फ्रेश वॉटर फीश कल्चर म्हणटा जावंक जाय शेवटो तुवें स्टेट फीश केला सो फ्रेश वॉटर फीश म्हणटा तें वाडोवंक जाय इको फ्रेंडली ब्रॅकिश वॉटर एक्वाकल्चर हें तुवें हाडूंक जाय फीश केज कल्चर हें फीश केज आशिल्लें तें कितें जालें ते मदीं डॅमाचेर केलें चणकां घाली हें तें आतां खंय पावलां ते फीश केज कल्चर म्हणटा तें हांवें एक म्हज्या हातून फार्मान ट्राय केल्लें मगर फेल जालें चणकां घाली ती pH वाडलें आनी मेली तुमकां विचारूंक गेलो जाल्यार तुमकां एक्सपर्टायज पसून दिवपाक कोण ना स्पीकर सर आनी हो डिपार्टमेंट इज नॉट फुलफिलींग इट्स स्टेटेड ऑब्जेक्टिव्स स्पीकर सर तुमचो जे गोल्स आहा ते मातशे चिंतपाची गरज आहा तुवें सिरियस घे तूं ते कम्युनिटींतलो मनीस म्हणटा तुका तें कळूंक जाय फिशरीज सेक्टर स्पीकर सर मेजर चॅलेंज कितें आहा ओवर एक्सप्लॉयटेशन इनडिस्क्रिमिनेट फिशींग प्रॅक्टिसीस fish migration barriers, pollution, habitat degradation, invasive species, climate change, lack of proper maintenance. These are major issues. हें तुका सगळें खबर आहा पुणून आतां जाता कितें LED फिशींग म्हणटा तें आमी आसतना 2017 ते 19 बॅन जाल्लें आज कितें पोजिशन आहा सगळ्यांक खबर आहा तुमचो मंत्री आयिल्लो तो पसून ताणें नरोवा कुंजरोवा केलें रुपाला जी म्हणून जो कोण आयिल्लो ताणें LED फिशिंगाचेर स्टँड मातसो वयर सकयल दवरलो पूण सोड हांव ताचेर चड उलोवंक वचना आतां कित्याक तूं जाणा कितें बरें आनी कितें वायट तें स्पीकर सर ग्रीन हावस ड्रायींग प्लॅटफॉर्म म्हणटा तो एला जो केला तसो बाब वेन्झीन म्हणला ते भशेन कोलवाय जावपाची गरज आहा स्पीकर सर टॉयलट्स फिशींग जेटीचेर जावपाक जाय म्हज्या म्हऱ्यान देव दुंगेश्वर गाबीट फिशरमॅन कम्युनिटी तालपणचे आयिल्ले ते म्हणटात की आमची तालपणां जेटी ही सारकी डिलॅपिटेड कंडिशनान आहा ती कन्स्ट्रक्ट करची परती एक रिटेनिंग वॉल घालचो सी वॉल जावचो बिकॉज द सँड बार इज लोकेटेड क्लोज टू द चॅनल ते मागतात की रिवर माउथ ड्रेजिंग हे खूब मंत्री येवन गेले म्हणटा ते पूण कांय जायना आतां हांव कांय काणकोण उबो रावपाचो ना पूण हांवें मुद्दाम तांचो इशू काडला कित्याक आमी लोकांक मागिल्ले की इशू घेवन येवचे म्हणून स्पीकर सर ते मागतात की मनोहर पर्रीकारान तांकां प्रॉमीस केल्लें सेव्हिंग कम रिलीफ फंड स्कीम म्हणटा ती इम्प्लिमेंट करा म्हणटा ते म्हणटा प्रॉमीस केल्यान अजून मेरेन कांय जावंक ना म्हणून तांचो एक इशू आहा की फिशींग कम्युनिटीचे जमीन टुरिजमाची जमीन तांणी एनक्रोच केल्या म्हणून बोवाळ जाला सो तूं टुरिजमा कडेन उलोवन तांकां राख मरे कित्याक ही कम्युनिटी एक आनी हे जर गेले जाल्यार आनी
तरणाटे नुस्तेकार धंदोच सोडटले ते करचेच ना तो धंदो. स्पीकर सर, फिशरीज सोसायटीज आनी असोसिएशन आतां बाब संकल्पान सांगला ते भशेन तांकां जो बेनिफीट मेळटालो गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स सबसिडी ऑन हाय स्पीड डिझल ऑयल कन्झ्युम्ड बाय फिशरीज स्कीम 2006 ही सडनली 2022-23 बंद केल्या. ही आतां कित्याक बंद केल्या, कित्या खातीर? मे बी हेच आतां नुस्तें हाडपी लोक हाजे खातीर हांव म्हणटा की तुमचो भाजीपालो आमकां जाय भाजी पुरी काय तसलो सरकार काय म्हणून नुस्तें सोडलें काय म्हण तुमी. स्पीकर सर, हांव मागता तुजे कडेन की तें नोटिफिकेशन तुमी रेसिंड करचें आनीक तांकां ती सबसिडी रिइन्स्टेट करची. स्पीकर सर, खारेवाड्यो फिशींग जेटीचेर खूब जाण उलयले. तुजो आदलो कलीग बाब झुजे फिलीप तो म्हणटा अरे निलकंठ आयकूनच घेना मरे म्हणून. म्हणजे तुमी पयलीं सारके घट मरे म्हणून आं ओरिजिनल पार्टीचे मनीस म्हणून. स्पीकर सर, तो विचारता की 60 मिटराची जेटी 250 बोटी लागतल्यो कश्यो काय म्हणटा. आनी ताजे वयर आमी सकाळीं उलयलां तें MPA कितें मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी. सो हांव मागता तुजे कडेन की तांची ती जेटी करून दी. स्पीकर सर, प्रायस ऑफ फीश आतां प्रायस ऑफ फीश वाडटा आनी ते देंवयतलो जाल्यार कितें करप आमी विचार करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, ताका शॉर्ट टर्म आनी लॉंग टर्म मेजर्स जाय पडटले. तातूंत एक करूंक जाता की एक फीश बोर्ड जावंक जाय. एग्रीकल्चर मार्केट बोर्ड कसो आहा तसो एक फीश बोर्डाचो विचार कर. स्पीकर सर, खूब कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटी गरज आहा. चड करून रापणकारां कडच्यान घेवपाक, कित्याक हे बारीक मनीस मागकार रापणकार जे आहा ते लेट नुस्तें तांकां लागता ते घेवन येतात बाजारांत. थंय तांकां आमचे होलसेल फीश मार्केटान भितर वचूंक मेळना. हांव रेजिनाल्ड उलयतले आनी ते बावडे मागीर कोण मेळटा ताका कितल्याय प्रेसाक विकतात. सो कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटी जावपाक जाय. आनीक म्हाका दिसता त्यो 3-4 कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटी ट्रॉलरां खातीर तांचे खातीर तुमी सेट करूंक जाय. आतां मोबायल टॅक्नॉलॉजी स्पीकर सर वाडल्या. रापणकार आतां हें वॉट्सॅपाचेर घालूंक लागला. आज ही कॅच आहा. कोण जाणा तो बावडो धांवपाक म्हणून वता, जॉगिंगाक वता, वॉकिंगाक वता आनी बिचाचेर घेता. हाका एक कॉमन प्लॅटफॉर्म तुजो रोहन खावटो गेलो नाजाल्यार ताणें ताच्यान एक रोखडो ते प्लॅटफॉर्म म्हूण करता. एक ONDC प्लॅटफॉर्म म्हूण आहा. ONDC प्लॅटफॉर्म म्हणल्यार कितें, ओपन नेटवर्क फॉर डिजिटल नेटवर्क. म्हळ्यार सरकाराचें एमेझॉन तसलो तुमी तातूंत जर नुस्तेकारांक जर हाडले जाल्यार म्हाका दिसता तांकांय रेट बरी मेळटली आनी अवेलेबिलिटी चड आहा जाल्यार फीश प्रायस सकयलूय देंवतलो. स्पीकर सर, एक ॲप जाय फीश स्टॉक रिकॉर्ड करपाक. म्हळ्यार जेटीचेर कितलें नुस्तें धरलें हें कळपाक जाय. जर तुका कळ्ळें की नुस्तें चड धरलां म्हणून जाल्यार प्रेस कमी जातलो. आतां उदर ताणें म्हणलें सोलार नुस्तें इतलें मारलें म्हणून आनी प्रेस देंवलो कित्याक कळ्ळें सगळ्यांक की इतलें पडलां म्हणून. सो हें नॉलेज जर सगळ्यांक मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. स्पीकर सर, आमची पार्टी जेन्ना फिशरीज डिपार्टमेंट चलयताली तेन्ना आमी एक फिशरमॅन डायलॉग आनी फिशरमॅन टास्क फोर्स म्हणून केल्लो. नुस्तेकारांक वचून मेळून तांचे कडेन उलोवन तांचो प्रॉब्लेम आयकून घेवप. फक्त एसेंब्लीन आमी इशू काडलो म्हणून जायना तो. तूं डायरेक्ट तांचे म्हऱ्या वच आनी यू कॅन अंडरस्टँड देर प्रॉब्लेम्स. सो म्हाका दिसता तांचे फॅमिलींक आनी तांचो बेनिफीट जावपाक हो फायदो जातलो. हो जालो फिशरीज डिमांड. आतां स्पीकर सर, आय एम गोईंग टू एनिमल हजबंड्री वेटनरी सर्विसीस. परफॉर्मन्स बजेट जर तुवें पळयलें तुमच्या डिपार्टमेंटाचें जाल्यार तुमी टार्गेट्स म्हणटे तुमचे यू आर व्हेरी पुअर इन मिटींग टार्गेट्स. तुमी वेटरनरी डिस्पेन्सरी घालपाक केली मोल्ले म्हणटा थंय, शिरोडा म्हणटा थंय, आनी मागीर एक वेटरनरी हॉस्पिटल सोंसड्यार. नन ऑफ देम हॅव बीन कंप्लिटेड इन 22-23-24 जावचें ना. एक वेटरनरी डिस्पेन्सरी चिकले दाबोले तुमी ॲड केली. हें रियलिस्टीक टार्गेट काय कितें? तुमी प्लॅन केलें की 25 मोटरसायकली घेतले, 7 व्हेहिकलां घेतले, 2 ट्रॅक्टर घेतले. आतां फक्त तुमी 2 व्हेहिकलां घेतल्या. सो एक लिथार्जी आहा स्पीकर सर. एक तुमची स्कीम आहा एसिस्टन्स फॉर स्टेट फॉर कंट्रोल ऑफ एनिमल डिजीज म्हणून. तुमी प्लॅन केले 10,000 वॅक्सिनेशनां टार्गेट तुमची अर्द पसून जाली ना. स्पीकर सर, इंटरनेट सबसिडी इंट्रस्ट सबसिडी स्कीम तुमी केली. टार्गेट आशिल्लें 100 फार्मरांक आदार करपाचो. फक्त 55 फार्मरांक सबसिडी मेळ्ळी. 68,000 कॅटल आनी बफेलोज टार्गेट केल्ले तुमी RFID हें घालपाक कितें तें टॅगिंग. तुमकां फक्त 1,545 म्हणल्यार 2.2% यू हॅव एचिव्ड.
सो स्पीकर सर हांव ओगीच तुका कित्याक सांगता कित्याक तुमची टार्गेट्स आर नॉट मिटींग दीस आर युअर ओन फिगर्स. एक्सटेंशन आनी ट्रेनिंग प्रोग्राम एक तूं पळय 75 वेटरनरी स्टाफ म्हणटे ट्रेन जावपाचे आशिल्ले 22-23 कितले ट्रेन जाले 5 फकत. सो म्हणजे हाजेर अशें दिसता की तुवें यू बेटर पुल अप युअर सॉक्स आनीक तुवें हे हावजाक मागीर एश्योर कर कशें करप तें पूण बेटर पूट युअर थिंग इन ऑर्डर. स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंटान आतां डेरीचेर येता हांव. मिल्क प्रोडक्शन 2012च्यान 50% कमी जालां. Population of milk cattle is showing a downward trajectory. Drastic reduction. 2020च्यान सामके डीप आहा. चड करून मार्च ते जून 2023 कंप्लीट देंवला. रिजन कितें? लॅक ऑफ क्वॉलिटी फॉडर. आज ड्राय फॉडराचो प्रायस 120% वाडला. 7.5 रुपया किलो आशिल्लो तो 18 रुपया किलो जाला. फीड कॉस्ट कॉटन सीड केक मेज केक 30% वाडला. कॉन्सन्ट्रेट फीड 30 ते 40% वाडला. सो बेसिकली खाण दिवपाक वाडला सो तुगेले धंदो देंवला. गव्हर्मेंट प्रोवायडेड फॅसिलिटीज तुमी एसेन्शियल मेडिसिन्स आनी न्युट्रियंट्स दितात तुमी सप्लाय करूंकूच ना ती सारकी आनी दॅट इज एफेक्टींग द हेल्थ एंड प्रोडक्टिविटी ऑफ द कॅटल. वॅक्सिनेशन फॉर फूट एंड माउथ डिजीज हें चड करून अर्द म्हळ्यार 6 म्हयन्यांनी जातालें. आतां तुमी एंटायर इयराक 21-22 केला फकत एकदां. मिल्क इन्सेंटीव वन्स अ इयर तुम्ही रिलीज करताले. वन्स अ इयर रिलीज करतात तुम्ही पयलीं वर्साक 3 करताले. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता हें मंथली करूंक जाय. पशुपालन स्कीम म्हणून आहा तुमची. ह्या पशुपालन स्कीम इज इंटेंडेड फॉर काफ रेरिंग. अशेंच डिलेड इन्सेंटीव हो इशू आहा. स्पीकर सर आतां तुमचे कडेन 2 मिल्क फॅक्टरी आहा. एक गोवा डेली एक सुमूल आहा. सुमुलाक आमी जेन्ना ओपोज करताले तेन्ना आमकां हें जाणा आमकां खबर आशिल्लें हें अशेंच जातलें म्हणून. आज सुमूल कितें करता एक 20,000 ते 25,000 लिटर प्रोक्युअर करता पूण विकता कितलें 1 लाख लिटर दूध. सो कोणाक प्रमोट करता दे आर नॉट प्रमोटींग लोकल मिल्क प्रोडक्शन दे आर प्रमोटींग इम्पोर्टेड मिल्क. जे इम्पोर्टेड मिल्क एक आतां ऑनरेबल आमदारान सांगलें की दूदूच दिसना म्हणून. स्पीकर सर म्हाका दिसता द डिक्लायनींग मिल्क प्रोडक्शन इन गोवा यू हॅव टू look at this very carefully. आनी हातून मुख्यमंत्री कामधेनू स्कीम म्हणून जी आहा ताजेर तुवें चड करून तकलेन घालूंक जाय. तकलेन तुवें हाजेर चड घालूंक जाय आनी हाजेर कंपॅरिजन पळय. पर्रीकाराच्या टायमार कामधेनू सुदारीत स्कीम म्हणून आशिल्ली. आतांच्या सरकाराच्या टायमार मुख्यमंत्री सुदारीत कामधेनू स्कीम म्हणून जाली. ही केन्ना इनिशिएट जाली 13/7/2023. पयलीं पर्रीकाराच्या स्किमान तुज्यान परचेज करूंक जातालें हें कॅटल फ्रॉम कोपारडेम गव्हर्मेंट फार्म नाजाल्यार शेतकाऱ्यान खंयच्यानूय घेवं येता आशिल्लें आवटसायड द स्टेट 10 cows एट अ टायम. आतां कितें केलां तुमी फक्त तें बेंगलोर बेस्ड एक कंपनी आहा पशुशाला.com म्हणून तांचे कडच्यानूच घेवंक जाय म्हणून. सो हातून कितें जालें हातून मोनोपोली जाली. चॉयस ना शेतकऱ्याक. डेरी फार्मराक चॉयस ना. तूं दिता तें घे आनी चलय तुजो धंदो. स्पीकर सर आदले स्किमीन कितें आशिल्लें की शेतकऱ्यान लिजीचेर लँड घेवं येता. आतां तुमी म्हणटा लीज नॉट अलाउड. फार्मराचें काव शेड शूड बी इन हीज ओन लँड. सो हातून कितें जाता यंग फार्मर जो नवो फार्मर आमी सांगतात सगळें उलोवन तुमचें बजेट आयकून जो नवो डेरी फार्मर जावंक सोदता ताका ताजें ओन जमीन आसपाक जाय. दुसऱ्याचे जमनीचेर तो करूंक शकना म्हणून आमी ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेर उलयताले. स्पीकर सर आदले स्किमीन गव्हर्मेंटा कडेन गव्हर्मेंटाचो एग्रीमेंट आशिल्लो एक इन्शुरन्स कंपनी कडेन कॅटल इन्शुरन्स करपाक. एक फॅसिलिटी आशिल्ली. आज कितें आहा तूं ती फॅसिलिटी तांकां दिना. तूं म्हणटा तूं आनी फायनान्सींग बँक कितें तें करा म्हणून. पयलीं शेतकऱ्याच्यान 10 गायो घेवंक जाताल्यो 90% सबसिडी. 11 ते 20 गायो 75% सबसिडी. 21 ते 100 गायो 50% सबसिडी. आतां कितें मॅक्सिमम फक्त 10च गायो घेवयात तुज्यान आनी 90% सबसिडी. स्पीकर सर तूं म्हाका सांग एक मनीस जर नवो आयलो तो 3 वर्सांचेर 10 गायांचेर 10 गायो घेवन कसो चलयतलो. धंदो कसो चलतलो ताजो. तो धंदो बंद स्टार्ट जावचे पयलीं स्पीकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कीम ताका मॅक्सिमम लिमीट कांय नाशिल्लो. आतां स्कीम कितें ही फक्त 10 गायांची म्हणटकर
प्रश्न पडटा की तुमकां खरेंच गोंयचें डेरी फार्मिंगाचेर इंट्रस्ट आसा काय कितें, काय हो सरकार इज डिप्रायवींग द फार्मर. स्पीकर सर, आतां एक प्रोडक्शन बेस्ड इन्सेंटीव म्हणटा तो तुमी चिंतपाक जाय, स्पेशल इन्सेंटीव चिंतपाक जाय, मंथली इन्सेंटीव दिवंक जाय. आनी म्हाका दिसता शुगर केन जी आहा, आज शुगर केन म्हणटा तें मेलां. सरकारान पयर सांगलां की आमी फक्त ती स्कीम केल्ली तुमकां एक्झीट रूट म्हणून, म्हळ्यार कशें तरी तुमी शुगर केन सोडून आनी कितें तरी करपाक चिंतपाक तुमकां आमी सबसिडी दिल्ली. आतां तुज्यान तें सांगूं येता की शुगर केन सोडून फॉडर कल्टिवेशन कर म्हणून. फॉडर कल्टिवेशन कॅन रिव्होल्युशनायज डेअरिंग इन गोवा. एक तुका सजेशन दिता, तूं कन्सिडर कर. स्पीकर 2 मिनटां. सो आतां एक स्ट्रे एनिमल्स म्हणटा तो एक मेजर इश्यू आहा स्पीकर सर. स्ट्रे एनिमल्सांचेर एक मेन म्हणटा तें डॉग्स, स्ट्रे डॉग्स एंड स्ट्रे केटल. सगळे असेंब्लीन आहात आनी सगळ्यांनी हाजेर उलयलां. अक्रॉस गोवा स्पीकर सर 10,470 डॉग बायट इन्सिडंट्स रिकॉर्ड जाले. हातूंत मडगांवां 1,360 जाले रिकॉर्ड, हायेस्ट इज इन मडगांव. स्पीकर सर, आतां हें कित्या खातीर, तुजी चूक म्हणना हांव, हातूंत केन्ना केन्ना पॅट ओनरांची चूक आहा की पॅट ओनर्स आर नॉट स्टरिलायझींग देअर डॉग्स. तातूंत अनचेक्ड रिप्रोडक्शन जाता आनी पपीज जातकर तांकां एबेंडन करता रस्त्याचेर नाजाल्यार खंय तरी व्हरून मार्केटान. सो हातूंत कितें जाता, वेन यू आर डंपींग पपीज ऑन स्ट्रीट्स आनी मागीर नेबरींग विलेजांतले ते येता, ते पळयता अरे मडगांवचे हे करतात मरे, तो कुडतरेच्यान येता तोय थंय दवरता, आनी कोण येता रायच्यान तोय दवरता, नुवेच्यान येता तोय दवरता. सो इन वॉट हॅपन्स इज यू हॅव अ सारकें नर्सरी ऑफ पेट्स, पपीज इन अ सिटी. सो म्हाका दिसता आमची म्युनिसिपालिटी वीच इज ऑलरेडी इन फायनान्शियल डिस्ट्रेस, ही म्युनिसिपालिटी हांवें काल सांगलां एक NGOक पयशे दिवपाचे आहा, तांकां पयशे सारके दिना, डॉग कॅचिंग व्हॅन चलना. सो बेजिकली हे तुमी सोडिल्लें आहा अशें दिसता. आमी मागताले की कुडतरे तें डॉग शेल्टर व्हरा म्हणून, पूण तें डॉग शेल्टर कुडतले व्हेलें जाल्यार ते लोक ओपोज करत. सो आतां हांव एक ऑल्टरनेटीव सोल्युशन दिता की वेटरनरी हॉस्पिटल आहा गोगळान, थंय एक एक्सटेन्सीव शेल्टर गेल्या वर्सा तुजे कडेन हांवें डिमांड केल्लें, हें तूं एलोकेट कर ते NGOक आनी थंय डॉग पॉप्युलेशन मडगांवचे कंट्रोलान हाडून आमी जाता ते भशेन कर. स्पीकर सर, म्हाका दिसता एक कॅटल पावंडूय करपाची गरज आहा, नॉट ओन्ली फॉर फातोर्डा, इट वील हेल्प इवन राया. सो स्पीकर सर, एक एनिमल बर्थ कंट्रोल प्रोग्राम म्हणून जो आसा ताजे खातीर म्हाका दिसता ग्राम सभेनी तुमी प्रेजेंटेशनां दियात आनी एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग तुमची खंवसाळ्या पडपाची आहा केन्नाय ती सारकी करात आनी 24/7 वेटरनरी हॉस्पिटल आनी एम्ब्युलन्स जी तुमी प्रॉमीस केल्या ती वचून जावंक ना. आतां मेन इश्यू म्हणटो तो ध्यान फावंडेशन म्हणून. हें ध्यान फावंडेशन बरें ध्यान दिवन आयक. हें ध्यान फावंडेशन स्पीकर सर इज इनटू इरेग्युलॅरिटीज फ्रॉम वॉट आय हर्ड इन मॅनेजिंग स्ट्रे कॅटल. आनी जे मनीस जी बायल ती चलयता ती बरी इन्फ्लुएन्साची आहा. हांव नांव घेवंक सोदना, ऑल्दो आय हॅव द प्रिविलेज, बट आय डोंट वॉन्ट टू डू दॅट. तांकां दिसता की अनअनाउन्स्ड इन्स्पेक्शन्स जी डिपार्टमेंटान करूंक जाय ते कोणूय केल्या आमकां कांय जायना, आमचे वयर घट आहा म्हणून. डिजीज वॅक्सिनेशन जाता, एनिमल टॅगिंग जाता काय ना तें बी पडूंकूच ना, आमकां कांय जावंक शकना अशें तांकां दिसता. आनी ताजे खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्ट्रे मॅनेजमेंट स्कीम जी आसा ताजे ग्रांट्स मेळप आनी ते आमकां मेळटलेच कनेक्शनांनी अशें तांकां दिसता आनी रिस्पॉन्स डावन जाल्लो आहा. आतां आनी एक गौशाला आहा, ती गोमंतक गौशाला महासंघ म्हणून. हे बरें काम करता, हेच फ्रेमवर्कान बरें काम करता, पूण ती गोंयकार. हे भायले आयले ती दादागिरी करता आनी कांय ना. आतां ते कितें करतात, हे भायले आयले ते 3 कोटी रुपया सरकारा कडेन मागता. हें म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा स्पीकर सर. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन की हें ध्यान फावंडेशनाचेर बरें मातशें ध्यान दवर आनी चड वयर प्रेशराच येवं नाका, कितेंय घुसपलें ना तुज्या आंगार येतलें न्ही. सो एक स्पीकर सर, ही स्किमीची गायडलायन जी आहा ती इम्पाउंडेड कॅटल ना, हें वयल्यान आयिल्लें हें तुमचें तें हायकमांड कंपनी ती. सो ताजेर मातशें सारकें पळय तूं, आनी ना जाल्यार म्हाका दिसता हें तुज्या आंगार येतलें. आतां एक सनीश च्यारी म्हणटाणे आमकां एक मेल धाडली. तो कितें म्हणटा, हांव रस्त्यार वता आनी आय एम अ पॅट लवर. म्हाका एक रस्त्यार कुत्रो मेळ्ळो जो एबेंडन जाला, ताका हाडून जर हांवें एडमीट करपाक गेलो तुज्या हातून, एडमिशन फी आहा
अरे हांव सोशल वर्कर, हांव तर कुत्र्याक हाडून सर्वीस करता. वेर इज द क्वेश्चन ऑफ एडमिशन फी? आय एम डुईंग सर्वीस टू यू. ना तो कोणाक चापता थंय. सो ती एडमिशन फी यू हॅव टू डू अवे विथ इट. स्पीकर सर, आतां फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स, डिमांड नंबर 59. स्पीकर सर, फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स म्हणटा तो हांव मंत्री आशिल्लो एक टायमार. इट इज अ रेग्युलेटरी बॉडी. ऑनरेबल मेंबर मातशें बेगीन कर. 5 मिनटां रे, आमकांय वचपाक जाय फ्रायडे. स्पीकर सर, रेग्युलेटरी बॉडी. आतां ही ड्युटी ऑफ फॅक्टरीज कितें आहा इज टू कम्प्लाय विथ वेरियस सेफगार्ड्स टू एन्श्युअर द सेफ्टी ऑफ फॅक्टरी वर्कर्स. स्पीकर सर, इंडस्ट्रीक कितें दिसता की फॅक्टरी बॉयलर म्हणजे एक न्यूसन्स डिपार्टमेंट, खंयचो काय म्हणून पिडा म्हणून. आनी कित्याक पिड्या म्हणून दिसता? कित्याक तांचे जॉब आसता की मिसहॅप्स जावची न्ही विच कॉज लॉस ऑफ लायफ, आनी दे हॅव टू बी मॉनिटर्ड बाय दीस डिपार्टमेंट. आनी हे डिपार्टमेंट जाता एक वॉचडॉग डिपार्टमेंट. हाका एक फूल टायम हेड जाय. स्पीकर सर, आतां करंट IAS ऑफिसर जो तुजो आहा तो चीफ इन्स्पेक्टर आसूं, and I know that he is well qualified, but he is holding too many charges. He can't do justice to the post. चड चार्ज घेतले आनी एक ताजो चार्ज आहा तो फेसबुकार लायक मारता सरकाराक, BJPच्या हाका. सो तसलें जर काम एक्स्ट्रा पडलें, आमचो आगलो फ्रेंड, सो तशें केलें जाल्यार तें जावचें ना. ही इज बिजी वीथ IDC, he is busy with tourism. So if the watchdog is so busy, the industry will get away scot-free. So industry likes such people, but it is not good for your department. So Speaker sir, म्हाका एक इन्फॉर्मेशन आहा की जुनान एक पर्सनल डिपार्टमेंटान ऑर्डर काडिल्ली की सेकंड इन कमांडाक चार्ज दी म्हणून. पूण तो कसोच सेकंड इन कमांडाक दिना. सो तुजें चलता काय चलना? पर्सनला परस वोट जाला काय कितें? स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता you have to tell the house or you have to investigate why this charge has not been handed over. Speaker sir, other nove statistics. I am quoting data in an unstarred LEQ 105 tabled by me on industrial accidents in Goa. Speaker sir, since 2019, 13 fatal accidents are affecting. 12 cases were because of unsafe condition. One of them was a case in Kukoli IDC, toxic gas leak. Another ammonia. So another was a natural scenario. Natural scenario म्हणजे कितें तो? अरे मिसहॅप नॅशनल डिझास्टर कितें हार्ट अटॅक आयलो. स्पीकर सर, हातून एक्शन घेतल्या फकत एक केसीन 12 खंय गेल्यो आनी केस आहा पेंडींग विथ JMFC. 12 केसी सेटल जाल्यो. सो हाजेर चॅक कर स्पीकर सर. आनी एक आहा की 108 फॅक्टरीज आहात दॅट हॅव नॉट बीन इन्स्पेक्टेड फॉर मोर दॅन अ इयर. 83 factories who have prepared an online disaster management plan and not submitted to disaster management authorities. Submitच करूं ना तेणी, ते कॅरूच करना. ते तुजे बापूय जाल्ले आहा. स्पीकर सर, 139 factories who have not carried out any mock drill. स्पीकर सर, तूं म्हणटलो mock drill कित्याक जाय काय म्हणून, ऑनलायन डिजास्टर मॅनेजमेंट कित्याक जाय काय म्हणून. स्पीकर सर, बर्जर फॅक्टरीचें चॅक कर तूं. बर्जर फॅक्टरीन कितें जालें? तांचे कडेन ऑनलायन डिजास्टर प्लॅन आशिल्लो म्हणटात ते, पूण तांणी गव्हर्मेंटा कडेन शेअर केलो. तांणी मॉक ड्रील केन्ना केल्ली? करूंक नासली. जालें कितें? येदो व्हडलो उजो पेटलो. उजो पेटलो हांगा हावजानूय उजो पेटिल्लो. मायकल लोबोन आनी तांणी बोवाळ केल्लो. कितें आशिल्लें तातूंत? इट स्टोर्ड 100 metric tons of xylene, 45 metric tons of butanol, 50 metric tons of mineral turpentine oil, 0.2 methyl isobutyl ketone, solvent, 1 metric ton of acetone, 1.5 metric ton of tool. अरे हे सगळें आसून ताणी केन्नाच तुमच्या मनान येवं ना. पूण उजो पेटलो. रेजिनाल्ड म्हणटालो आपूण वचूं गेलो म्हणटा बंद करपाक. केस जाली ना, जाली सेटल. स्पीकर सर, असली सेटलमेंटां जर करूंक गेलीं जाल्यार हांगा लोक मरत रावतले. तुजे डिपार्टमेंटाक व्हॅल्यू उरचो ना. तूं बरो मनीस, तूं काम करपी सिन्सियर मनीस, पूण हें मातशें चॅक कर. कितेंय करता आमी तुका चड एटॅक करनात. कित्याक आमकां खबर आहा की चड तुजो तसो वेस्टेड इंट्रस्ट ना. पूण वेस्टेड इंट्रस्ट ना म्हणटना सगळें हय साहेबाक कोण नाका वयल्यान येता तें, कित्याक हड्ड्यारांतलें तुज्या. आनी हांव आतां हें सांगून तुका चड पडतो त्रास करूंक नाका म्हणून हांव आतां वतां. रावूंक जाय जाल्यार रावतां, पूण रावल्यार हांव परते हाजेर सगळें क्लॅरिफिकेशनां मागतलो आनी 2 वरां वतलीं. तो काबरालाक जर तें जाय, कित्याक ईच एंड एवरी क्वेश्चन जे घाल्या ताजी उतरां मागीर म्हाका जाय पडटलीं. ना जाल्यार म्हाका मनान ती नांव हें सगळें तुका धाडून दिता. म्हाका उत्तर मागीर दी. चल राव कितें राव. ऑनरेबल मेंबर आलेश लॉरेन्स. बिकॉज विजय बाबान सारकें बरें सांगिलां. तो म्हणटा आपण घरा वचपा जाय म्हणून. सारकें आहा तेका.
आज Friday. Speaker sir, in fact talking about fisheries, I don't want to speak for too long, just for 5 minutes. Speaker sir, fish पडे हा ती गोंयकार आमी नुस्तें म्हणल्यार आमकां जायना. आमी व्हडलें भाशण करता हिंगा आनी आनेकला हा 10 PM जोकर. तेंक खबर ना की सगळीं नुस्त्या पड मात्ताय तितले मनीस गोंयचे भायले म्हण. आतां तें नुस्तें खाताय आमी, एकले गोंयकार ना थिंगा, थोडे जावं उरले. मारपी आहाय ते कोण नाय, म्हाका स्वता ऑपोजिशन लिडराकूय खबर आहा कितले आहाय ते. पूण इम्पॉर्टंट म्हळ्यार कितें, आमकां नुस्त्या सवाय मेळपा जाय. आमी कितें कोत्ताय, आमगे एफर्ट कितें. मारगांव फीश मार्केट, होलसेल फीश मार्केट आहा तो एक करूं सोदताय. म्हणजे गोंयकारां सेपरेट जावं हेंक सेपरेट ध्यान दवरूं सोदनाय. सगळ्यांक एक कोणें कोत्ताय आनी काबां करूं सोदताय. I agree. Not everything I agree with Vijay, but this part I agree with Vijay. But Vijay मातशें चड कोत्ता, but हांव चड करना, सारकें आहा तें उलयतां. Let it go on the record of the House that you have to take responsibility as a fisheries minister. Don't listen to them. एकले मस्तीपण करता म्हणून दुसरे हाडलो, दुसरोय मस्तीपण करता. चल्लां कितें? What is happening in the fish market? गोंयकारां येताय तांकां नुस्तें तेंगेलें all these years एजंटांनी काडलां आनी गोंयकारांगे नुस्त्या तांकां सेकंड क्लास सिटीजन कोन्न सोडले. तांकां काडटाय थोडो एडवान्स दिताय आनी तेंगे नुस्तें मागीर सवाय भितर घेताय 3 वरांचेर 4 वरांचेर येवन. Will you stop this? Will you give me an assurance that you will intervene there as a fisheries minister? You will take responsibility. एकला कोण नुस्त्या सवाय मेळना. हांव कोविड टायमाचेर उगडास कोत्ता स्पीकर सर दॅट कोविड टायमाचेर आमी आख्खी गाडी हाडली आनी सवाय भितर दिल्या नुस्त्याक. तेन्ना कोण नासले हे कोण नासले. तेच वेळार नुस्त्या आमगे गोंयकार नुस्त्यांक सपोर्ट करपाक जो ट्रॉलर आहा तो ओनर आहा तो आमगे ट्रॉलर ओनर आहा तो गोंयकार. बाकी ते सगळे काम करताय ते गोंयकारांनी नाय थिंगा. हांव मगे एग्रीकल्चरा पासून जायत पाट सांगता की आमी आनी थिंगा आनी कोण नाय सगळे. वी आर एन्टायरली डिपेंडंट ऑन अ पर्सन अदर दॅन गोवन्स. सो हिंगा तूं कितें कोत्तलो? वॉट स्टेप्स यू आर गोइंग टू टेक? विल यू इंटरवीन? विल यू रायट? विल यू पुट इट ऑन रिकॉर्ड दॅट वी रिक्वायर अ separate phase for Goinkars and separate phase for fish which comes from outside? Will you do that and protect the interest of the Goinkar, Nustekar, जावं मागकार जावं बारीक आहाय ते आमगेले? मागीर भायर बंद कर तूं, मागीर प्रॉब्लम ना. भायर कोण विकताय तांकां बंद कर. कित्याक वी हॅव गॉट अ रिटेल मार्केट ऑल्सो. लेट देयर बी सम डिसिप्लीन. कोण फ्रूट विकित थिंगा, कोण कितें विकिता कांय ना. थिंग कितें चलत तें खबर ना. तें तुका नुस्त्या मार्केट दिसना. आख्खो रोड तो थिंगसान फ्रॉम Margaon, from collectorate, when you come to the fish market and cross it across wholesale fish market, see what is happening. Take a round. Go and inspect. I will come with you. We'll go on a bike. Parikar ek pat bike an gela ni ek geno. Amgela moga ge friend geno. How is it? Dogo ya me motorcycle niya. So yeah, we'll see. You see for yourself whether you can walk there. It is essential. It will go. Intervene. At least you put something straight, or you put it on record as a minister. It will go credit for you, because you are remembered by all the good you do. Nothing is permanent in life. Even your post, even my post, nothing is permanent. But we will be remembered for this thing. You do it. Let it go on record that you are doing it. Fish testing म्हणते आजून निघो जायना. इतली बोर्ड गेली. Formalin. वचे गेला आमगेलो formalin पार्टनर. सगळ्यांनी ताका पार्टनर म्हणलो. हांव म्हणतो काय म्हणना ताका. बट स्टील काय ना. आज पासून काय हे ना. खबरूच ना तेजी टेस्टिंगाची. कित्याक? वॉट इज द रिजन? एटलीस्ट रँडमी चॅक करे. लेट पीपल अंडरस्टँड. आज आमगे ऑनरेबल मेंबर उलयला दूद डुप्लिकेट जाता. करेक्ट. हांव एक सदां सांगतालो दुदान ते इवन सारी घालताय म्हणून. सी दॅट थिंग्स चेंज एज अ मिनिस्टर. We have no issues with you. Nobody has spoken anything against you. Because nobody is speaking, at least you take the initiative and do it. You will be remembered for your decision. Don't do paralysis of decision. Write something. Put it on record. Let it go. Director of Fisheries and सांगेले हें आहा कितें आमी नुस्तें आमी बारीक आमी थोड्यांचें बी श्रिम्स आमी थोड्यान बी नुस्तें घेताय. थोड्यांक घालपाक जावं इवन योर केज फिशींग बी जायत कोत्ताय. See that it increases, see that there are better facilities. हांव जायत फावट फोन मात तुका आमगे थोड्यांक नुस्त्या जाय म्हूण. तेंको आसना. We get it from outside sometimes.
See that we have better facilities there. हांवें LAQ गायल्लें. LAQचेर पासून म्हाका रोबस्ट बरो एक रिप्लाय मेळ्ळो ना. I will give you the reply and tell you what it is. I will not even raise it. Illegal fishing पड चलता जावं LED की चलता तेजेर मातशें throw some light. Not that I am against anybody, but do what is just. Speaker sir, talking about other interests of fishermen. Lot of people have lot of fishery जे नुस्तेकार आहाय तांकां CRZ problem आहा. You help them, write to the CRZ. See that the CRZ helps them. Traditional fishermen आहाय तांकां NOCs आहाय, house repairers. As a fisheries minister, since they are fishermen, you have to help them. See that what they can give. Assistance आहा तांकां, financial assistance तांकां कच्च्या houses कितें दिवपा मेळटा जाल्यार दी. ही स्कीम आसलोली पयलीं, पत्ती करूं मेळटा जाल्यार चोय. Cano subsidy आहा 90,000 आनी थोड्या it has been reduced. ती आतां पोत्तून तांकां कितें करूं मेळटा जाल्यार कर. आतां तांकां कम्युनिटी आहा, तांकां एक बरो एक हॉल करूं मेळटा जाल्यार चोय. आख्खे गोंयचे फिशरमॅन तुका रेस्पेक्ट दितले. See if you can make a community hall for them. Do something for them in their interest where they can have a small function. आमी जायत्यो वस्तू करताय, बट जायत्यो वस्तू तांकां करपाक आमी चुकतात खंय तरी. तेंगेलें registration of canoes, only you give permission for 10 fishermen एका कॅनोजांक. ते 25 पूण जावपा जाय. आतां इंट्रस्ट आहा, सबसिडी तांकां एग्रीकल्चर आहा ते भाशेन जावं हें आहा तांकां कृषी कार्ड करताय ते भाशेन कितें करूं मेळटा जाल्यार तांकांय कर. BPL आहाय, फॅमिलीज आहाय, तांकांय कितें जर तर रिलीफ दिवपा मेळटा इन द फिशरमॅन कॅटेगरी तांकांय कितें कर. सबसिडी एंड वॅट आहलोली, सबसिडी एंड वॅट रिएम्बर्समेंट आहलें तें रिड्यूस केलां, सो तर तांकां इन्क्रीज केल्यार बऱ्या पडटा. स्पीकर सर, आनी जायत इश्यूज आहाय एज फार एज फिशरमॅन आर कन्सर्न. तेंगेले जो बॉर्डरीचे जावं दर्या देगेर आहाय तांकां रिटेनिंग वॉल कितें करूं मेळटा, तांकां प्रोटेक्ट करूं मेळटा. प्लीज डू इट. इट इज अ गूड थिंग दॅट यू वील बी रिमेंबर्ड फॉर. स्पीकर सर, आनी नुस्त्या जर तर सवाय मेळटलें आनी जर तर कितें करतलें तें मार्केटाचेर सारको तुवें लक्ष घालपाक जाय. नॉट ओन्ली आय एम नॉट टॉकिंग ऑफ मारगांव ओन्ली. इफ यू कॅन डू समथींग, it will be the interest of Goans. So many years down the line, nobody has done it. When we talk, I have been, fortunately, with the blessings of God and blessings of my people, I am here on the 4th term. I have been always raising, but nobody has been doing things. So I feel that you should, if you can do something, do it in the interest, so that the fishermen and the fish, soy mela goinkar good askotle. Because the animal husbandry and veterinary services aha. Tengelo I just want to raise the issue of I just want to raise the issue of आमचे हॉस्पिटल, वेटनरी हॉस्पिटल. बाब विजयान उलयलां तांकां कॅटल डॉग शेल्टर कितें करूं मेळटलें. डॉग शेल्टर करता आसतना there are different agencies who take care of the dogs. Rather ते हें बी कोत्ताय, स्टेरिलायजेशन बी सॉल्व कोत्ताय. Give them some space. Give them a space with the dog shelter. कित्याक तांकां बऱ्या पडटलो. तांकां जर तर हाडलीं तांकां एक दीस दवरपाक आनी जर तर खूंय पडलो आहा कितें आहा तांकांय हाडपाक, तांकां जर तर एडमिशन करपाक बऱ्या पडटलें. ट्राय समथींग देर. दॅट हॉस्पिटल इज जस्ट नॉट येट जालें ना, तें रेडी जालें ना, थोडें उरलां. 2-3 वर्सां जालीं तें तशें आहा, कांय प्रोग्रेस बरी दिसती पडना तेजी. हांवें तुका बरयलो आहा पासून आय हॅव रिटन अ लेटर ऑल्सो टू यू. आय हॅव रिमांड यू टू पे अटेंशन टू इट. स्ट्रे कॅटलाची उलयता आसतना स्ट्रे कॅटलाक जर तर कितें करूं मेळटा. देर आर सम लॅकुनस. You work on it. I have not raised because other member आतां विजय उलयले तेजेर, हांवें उलयना. स्ट्रे डॉग्साचेर उलयलो. स्ट्रे डॉग्साक आतां थोडे फीड कोत्ताय. स्पीकर सर, तांकां रॉ चिकन जावं फीड कोत्ताय. मारगांव मार्केटां कोण कोत्ता. आय हॅव नो इश्यूज. दे आर डुईंग गूड थिंग. बट रॉ घालपाक जायना तांकां. रॉ घायले काय ना ते मागीर एटॅक मारताय. दे बिकम फेरोशियस. तांकां कितें उकोण घालपाक जाय, ओ तांकां कितें जाल्यार करपाक जाय. ओ समबडी हू वॉन्ट्स टू डू इट, यू हेल्प देम, एसिस्ट देम एंड सी दॅट दे गिव. तो कोण चिकन लेग्स घालताय, कोण आनी कितें घालताय. रॉ घायले काय ना तो सुणें आहा तो हें जाता, बॉयस्ट्रस जाता. ताका रॉ मांस खावपाक संवय जाता. सो दॅट शूड बी एवॉयडेड. आनी स्ट्रे डॉग्साक जर तर कितें करूं मेळटा. आनी हें करता आसतना कॅटल तें डॉग पावंड बी घालता आसतना आनी तांकां कोणाक जर तर दिले फॅसिलिटी थिंगा, सी दॅट स्टेरिलायजेशन ऑल द थिंग्स फॉर द एनिमल्स आर गिवन चीप. वेन यू गिव दॅम अ फॅसिलिटी 2 minutes आय फिनिश. स्पीकर सर, तो आनी टायम दाखयता. हांव आनी उलयना. थँक्यू स्पीकर. Honorable Member Dr. Shetty. Speaker sir. बेगीन सोपय मातशें. Thank you. पांच Speaker sir, मिनटां.
डेअरी फार्मिंगाचेर उलयतना म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब कडेन दुधाचे धंदे आमचे शेतकरी भाव करतात. आता जर स्टॅटिस्टिक्स पळयलो जे 2012 जे आमी दूध जे आमी हे करताले प्रोडक्शन, आज ते ऑलमोस्ट 50% कमी जाला. हांवें कित्याक स्टॅटिस्टिक्स सांगता, इनफॅक्ट लास्ट एक म्हयन्याचो हांव पयलींचो स्टॅटिस्टिक काडलो. डेअरी हातून आमचे गोवा डेअरीचे कलेक्शन असले 38,000 लिटर्स आणि सुमुलाचे असले 14,000 लिटर आणि आमचो खरो रिक्वायरमेंट आसा तो 1.8 to 1.9 लाख आसा. इतलो कमी जाला हेचोच अर्थ कितें की आमचे जे भाव आसात ते हे डेअरी फार्मिंग करपाक फुडें सरनात. फुडें कित्याक सरनात? कोणाक धंदो करपाक नाका, सगळ्यांक धंदो करपाक जाय, तांकां इंट्रस्ट आसा, तांकां जोडपाक जाय, पण तो फिजिबलच जायना तांकां. इट इज नॉट तांकां फिजिबल जायना आणि तांच्या खातीर सरकारान खूब स्किमी केले. आमचो मिनिस्टर आसा तो बी तांकां सपोर्ट करता. तांचो सगळ्यान व्हडलो इशू आसा तो तांकां ते इन्सेंटिव्स. आतां हो इन्सेंटिव्स 2012 तांकां 10 रुपया मेळटालो, मागीर तो 12 रुपया केलो. हो इन्सेंटिव्स आज तांचे जे गायक जे खाण घालता ते 3 ते 4 पटींनी वाडला, पण इन्सेंटिव्ह 3 ते 4 पटींनी वाडकच ना. सो तांकां तो कॉस्ट बॅलन्स कसोच जायना. कित्याक आज जर खिचे एक गायीक खर्च दिसाक 425 आसा आणि ते दुधाचे तांकां गावता ऑन एन एवरेज एक गाय तुका एक 10 लिटर जर केली जाल्यार 300 रुपया आणि सपोर्ट प्रायस 12 रुपया, म्हणजे 42 रुपीज तुका जाता. म्हणजे तितल्याक मॅच जाता, 1 रुपया सुद्दां तांकां मेळना. पण हो इन्सेंटिव्ह टायमार मेळना. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलो, मिनिस्टरान सांगलें आपूण 8 दिसांनी फायल क्लियर करता. म्हाका कळना तांचो खंय इन्सेंटिव्ह. आतां पोरचीच गोश्ट सांगता, पोरू तांकां सप्टेंबरान मेळलेलो, ऑक्टोबराच्या नंतर तांकां अजून इन्सेंटिव्ह मेळोंक ना. आतां हो इन्सेंटिव्ह मेळून ना, मिनिस्टर म्हणटा आपूण 8 दिसांनी क्लियर करता. आतां हो गोवा डेअरी कडेन रावता की आनी खंय रावता. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक आणि आमच्या मुख्यमंत्री की तातूंत लक्ष घालचो आनी तांकां इन्सेंटिव्ह ते जे एक्चुअली जगता ते फक्त इन्सेंटिव्हसार जगता. हल्लीच ह्या सरकारान एक नवी स्कीम काडला, मुख्यमंत्री सुधारित कामधेनू स्कीम 13 जुलयाक काडला. हल्ली आत्ताच म्हज्या कलिगान हांणी सांगला, विजय बाबांनी सांगला. आता हे स्किमीन तांच्यांनी इतले चेंजीस केल्यात, हे स्कीम पळयशीत जाल्यार ते म्हाका शेतकरी म्हणटा आमकां ही स्किमीन कांयच करूंक जावचें ना. सगळ्यात पयलीं कितें आसली, पयलीं हे स्किमीन अशें आसलें तांकां जाय तो खंय वचून तांच्यांनी आपणाक जाय तशी गाय हाडूं येता. आतां हे स्किमीन कितें केलां तांच्यांनी, पक्षशाला.com म्हणून एक सॉफ्टवेअर केला. आतां हो जो कोणी सॉफ्टवेअर केला, जे कोणी जे प्रमोटर आसा हे कंपनीचे, हांकां त्या गायीतल्या धंद्यातले कांय ना, दे आर वेल वर्स विथ सॉफ्टवेअर. मागीर ते कसो आसा, ते ॲप केला तांकां, त्या ॲपाचेर तांच्यांनी गायचो फोटो पळोवपाचो आनी ती गाय हाडपाची. आतां गायचो फोटो पळोवन कशी म्हणून गाय हाडटले? फाल्यां ती गाय हाडली, तांकां ती ह्या क्लायमेटाक मॅच जायना, ती दूध दिना, कशें जातलें? सो तो तांकां फ्रिडम दिवपाचो. सो ही एक चेंज करपाची. दुसरें तांच्यांनी कितें सांगलां, जो शेतकरी हे स्किमीक एप्लाय करता ताका स्वताची जागा जाय. सगळ्यात कडेन स्वताची जागा खंय आसतली? फॉर्म 1 and 14 जाय. केन्ना केन्ना जर म्हज्या आज्याची, म्हज्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीचें आज्याचें नांव आसा, आज आमी इतली फॅमिली वाडला, म्हजें नांव सुद्दां थंय नसतलें, मागीर त्या भुरग्यान कशें करपाचें? आणि खूब लोकांनी आमच्या शेतकऱ्यांनी कितें केलां, कोणाचे लिजार घेतला, भाड्यार घेतला, भाड्याची जागा घेतला आणि हे करता. सो हो एक पॉयंट तांच्यांनी करपाक जाय. तिसरो कितें आसा, हे स्किमीचेर फक्त 10 गायीच हाडपाक शकतात. पयलींच्या स्किमीन कितें आसलें, 10 जर गायी हाडले जाल्यार 90% सबसिडी आसली, 11 ते 20 गायी हाडले जाल्यार 75% सबसिडी आसली, 21 ते 100 हाडले जाल्यार 50% सबसिडी आसली. तांचें म्हणणें कितें आसा, ह्या 10 गायींनी तांकां काय प्रॉफिटच जावचें ना. प्रॉफिट जावपाक मिनिमम 3 वर्सां लागतली. सो हो जो नंबर आसा तो 10 तो तांचो वाडोवपाचो. आनी हांच्यांनी ते कितें सांगलें, पयलींच्या स्किमीन इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें आसलो, कितले लिमीट करूं येता. हांगा तांच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर फक्त 10 गायीकूच केला, म्हणजे तांच्यांनी बिझनेस फक्त 10 गायी पुरतीच करपाचो. अशें करून ऑलरेडी आमचे मिल्क प्रोडक्शन जे आसा 2012 आनी आतां इतले कमी जाल्ले आसा, 50% जाला. ह्याच्या फुडें आमचे नवे भुरगे कोण रावचे ना. हांव परत ह्या हावजान एकदां सदांच सांगता, खंयचीय स्कीम जर सक्सेसफूल जातले, जो पर्यंत आमचे यंग जनरेशन ह्या धंद्यान जॉयन जायना, तो पर्यंत हे तुमचे खंयचेच स्किमीस हे जावचे ना. मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तांच्या डिपार्टमेंटान हाचेर खरीच स्टडी करपाची गरज आसा. प्लस जी मेडिसीन, एसेन्शियल मेडिसिन्स आनी तांकां न्यूट्रियन जातात, जी गव्हर्मेंटान प्रॉमिस केली, ती ही मेडिसीन ह्या त्या शेतकऱ्याकच विकत घेवची आसता तुका. प्लस तांकां पशुपालन स्किमीच्या अंडर तांकां इन्सेंटीव आसा, तोय तसो डिले जाता. सो हे तेंचे सगळे जे गोष्टी आनी 2 मिनटां, हे सगळे जे गोष्टी आसा ते तांचे सिरियसली घेवपाक जाय. प्लस म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक वेटनरी हॉस्पिटलाक फावंडेशन स्टोन घातलेले. लास्ट असेंब्लीत ह्या
बरें आयिल्लें ब्रेकींग सुद्दां की मुळगांव आमचें वेटनरी हॉस्पिटल जाता अजून कांयच जायना हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां मिनिस्टर प्रयत्न करता बेगींतल्या बेगीन तें हॉस्पिटल सुरू करपाचें ऑलरेडी तांकां WRD डिपार्टमेंटान 17,000 स्क्वेअर मिटर जागाय दिल्ली आसा हांव मिनिस्टराक दुसरें म्हणजे एक फॅक्टरीज आनी बॉयलर डिपार्टमेंटा खातीर मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता तर त्यांनी एका रुलान जो रूल आसा प्रोविजन ऑफ एक्ट 1948 सेंट्रल एक्ट नंबर 63 हेतून थोडे चेंजीस अमेंडमेंट केला आणि अमेंडमेंट कितें केला की लेडीज रातचे काम करू शकता 7 PM to 6 AM केस टू केस बेसीस विथ तांकां स्पेशल प्रोविजन सो एक बरी गोष्ट आसा कित्याक लेडीजांनी तांकां जर कोण इंटरेस्टेड आसा जाल्यार ती करपाची पोल्ट्रीचेर उलयतना म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय आमकां देर इज अ ह्यूज नीड आमकां एकूच मिनट घेता तांतयांची आनी कोंबडीची गरज आसा पण आमच्या हितून जे पोल्ट्रींक तांकां 100% सप्लाय कितकेशेच पोल्ट्री बंद पडला तातूंत तांकां रिक्वेस्ट करची आमचो माननीय मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण जावपा जाय हे धंदे जो पर्यंत आमी प्रमोट करना भुरग्यांक आमी प्रमोट करना तांकां सपोर्ट करना तो पर्यंत आमी स्वयंपूर्ण कशेंच जावचें ना सो पोल्ट्रीक तांच्यांनी परत एकदां तांकां आनी ही जी स्कीम करता स्पेशली कामधेनू स्कीम बी हे करता सगळ्या स्टेक होल्डरांक घेयात जो पर्यंत आमी शेतकऱ्यांक काम करता त्या स्टेक होल्डरांक घेना तेंचे प्रॉब्लेम असू जायना तो पर्यंत हे खंयची स्किम्स घेवन थँक्यू ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशन कितलो वेळ जावो तुका 10 मिनटं 15 मिनटं 15 मिनटां Huh? Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, speaking on the fisheries department, the budgetary provision je kela Speaker sir, it is 17.26% below the revised estimates of 22-23. And fishing industry or fish is the main source of self-employment going Goankarang. And more than 30% of the Goan population banks on it. It is therefore the prime duty of this government to restore with new ideas to the business rather than the same traditional ideas and make this, Speaker sir, self-sufficient. The government or Sarkaran, Magadista, they should help this community more financially by imparting into new scale into the trade. New ideas je hai. Maga dista traditionally only we have been looking at this fisheries department. This government or this ministry has failed to get new ideas into this fishing industry. Speaker sir, with regards to the fresh water fish culture, now, Speaker sir, this also needs to be increased to increase the inland fish production. You need to look at this thing very seriously. Speaker sir, brackish water aquaculture you need to develop eco-friendly means with this brackish aquaculture. All your schemes in your performance budget, Speaker sir, it will be appropriate, I feel, after looking at these schemes, to give wide publicity, to attract people to this profession. Ani ek kelyaruch je aaj unemployment maka dista jo figure is shocking to see that Goa has one of the highest unemployment index as certified by the Niti Aayog. I believe that by creating self-employment opportunities, and the fisheries department has a huge scope to create this. Geo scheme hai to gelo. A lot of people, they think hardships are to avail this scheme. It is not very easy. They are not user-friendly, not very easy. So I think you need to classify this, come with some solution and basically, Speaker sir, make it more user-friendly. Village awareness ache maga dista yo scheme yo zaityo hai department, but most of the people are unaware. So how you will go about it so that maximum people get benefit of this and become self-employed? Ana Speaker sir, fishing industry it provides, as I said, employment to large Goans. Now 5% of our working population is engaged in these fisheries industries.
आणि आमगेलो स्टेपल डायट शीत कोडी आणि fish is the staple diet of 90% of the local population. Speaker sir, fish also is an integral part of the Goan cultural lifestyle. And that is the reason why you have to look at more sustainable exploitation, preservation and conservation. These are three concepts of this natural resource requires out-of-the-box solution. You have to look at not at the traditional ways of how you look at it. Through so many years, you have to think of something that you would do out of the box. Speaker sir, our fishery ministry or the minister works with the short-term objective. The objective is short-term of providing assistance to fishermen. Honorable Minister. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the House, sitting of the House by 1 hour. Speaker sir, The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, our fishery minister, as I said, the objective should be that हे जे फिशरमॅन आहाय तांकां प्रॉपर एसिस्टन्स मेळपाक जाय जे जेटी आहाय आज कितल्यो तेंगेले मेंटेनन्स जाला जे आज एक मुद्दो येयलो आमगेले जे एमपीटींत जी जेटी आहा ट्रेडिशनली हाऊ मेनी इयर्स these jetties need to be repaired. Why, Speaker sir, are these fishing community people not supported? Some subsidy schemes are there and operating, but the ban of fishing, हे म्हाका तुजे मुखार एक नोंदरे हाडपाक जाय की चे हे LED चे. I had spoken in my budget speech as well. Your view is completely different from what the central minister says. So I think you should give the status on this LED because your views are different compared to the central ministers. Because now this government, je nustya sogle uloyla hinga, you all have failed to provide fish, and it is impossible today for the common man to get fish at affordable prices. Je mugele ek LEQ ashille regarding mobile van scheme, bond zalya. सकाळी बाब दिगंबर कामतान सांगला एक वॅन एक कॉन्स्टिट्युएन्सी जातले म्हणून हे जावपाक शकता काय जे फायनान्स तुका आहा काय हे करपाक कित्याक तुगेले जे बजेट तुका दिला तेच 17% उणी दिला. स्पीकर सर, आय बिलीव ही शीतकोडी जी आमगेली आहा हे लोकांक सगळ्यांक सवाय आनी सगळ्यांक ताजें मेळपाक जाय. स्पीकर सर, फॉर्मेलिनाचो एक इश्यू येयलो. नाव म्हाका दिसता हो तुज्यान रिजॉल्व करपाक तुज्यान जाता कितको कोतलो. जे फूड टेस्टिंग लॅब जे जावपाक जाय आशिल्लें कित्याक बंद पडलां तुवें हे म्हाका दिसता जे मंत्री आहाय दोगांय कॉर्डिनेट जावन हें जावपाक जाय कित्याक इट इज अ रायट. आनी जेन्ना हे नुस्त्या समज हे फॉर्मेलिन घान येता गोंयकार आज सेफ ना हेजेरूय तुवें म्हाका दिसता आज एक उलोवपाक जाय. जे फिशींग कम्युनिटीचे जे स्कीम आहाय स्पेशली डिझल हेजेर हांव उलयतां. यू हॅव जे म्हाका दिसता सबसिडी आनी तशेंच जे यू हॅव फेल टू प्रोवायड जायते जाग्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर. ट्रेडिशनली म्हाका दिसता एक उदाहरण तुका दिता जे रिटेनिंग वॉल आहा एट द माउथ ऑफ रिवर साल एट बेतूल. आय थिंक दीस नीड्स टू बी कन्स्ट्रक्टेड ऑन प्रायोरिटी बेसीस. हें तुवें प्रायोरिटीचे घेवपाक जाय. दुसरें जे टॉयलेट आहाय जे जेटीचे फिशींग जेटीचे जे रेस्ट रूम आहाय दे आर ऑल इन पथेटीक कंडिशन. स्पीकर सर, देर इज नो कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटीज. द गव्हर्मेंट ऑल्सो नीड्स टू ऑर्गनायज वर्कशॉप्स जे टू अक्वेंट द फिशरमॅन एंड द ऑल द पीपल इन द फिशींग इंडस्ट्रीज विथ एडवान्स फिशींग टेक्निक्स. हे म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हें डिपार्टमेंट चुकता. स्पीकर सर, ट्रेडिशनल आमगेले जे रापोणकार आहाय तेंगेलेय मागणी आहाय. म्हाका दिसता तुजे बरी ते येताय वर्सा वरोस येताय मेमोरेंडम घेवन येताय. लेट अस हेल्प देम. दे आर म्हाका दिसता ट्रेडिशनली हॅविंग दीस प्रॉब्लम्स फॉर सो मेनी इयर्स. लेट अस ऑल्सो लूक एट देअर इंट्रस्ट बिकॉज देअर स्कोप इज फॉर अ लिमिटेड टायम. पावसाच्या दिसांनी जेन्ना हे बॅन आहा दे कम इन टू पिक्चर, सो दे ऑल्सो नीड टू बी प्रोटेक्टेड. नाव स्पीकर सर,
जे बाब विजयान सांगला आमकांय तुमगेलो इश्ट आनी तुमी कलीग बाब जुजे फिल्पान जे म्हाका दिसता तुजे लागीं मांडला हे डिझल सबसिडीचे जे 30,000 लिटर ऑन 30,000 लिटर्स बिकॉज जे गोवन फिशरमॅन आर गेटिंग रिइम्बर्समेंट ऑन वेट this has to be increased to 90,000. दुसरे स्टेटी महाराष्ट्रान कर्नाटकान हे जाता. So I believe this is very important that this reimbursement has to be increased to support this amge Goenkar traditional trawler owner. Speaker sir, speaking on the animal husbandry and veterinary services, Speaker sir, in your performance budget, your main agenda of the department is to improve the genetic merit of our indigenous cattle. That is one of your agenda. Development of veterinary and health centers, that is your second point. And third is dairy, poultry and goatery, you concentrate on that. Fourth is the feed and the fodder development. And Speaker sir, all these that are stated, all these objects that are stated have to be strictly implemented so that these schemes or your department functions. Now, I agree with what Dr. Chandrakant Shetty has said. Unless the youth are attracted to these schemes, these departments, because your department will not function. Here also, there are schemes that are mentioned that are not user-friendly. I believe you need to tell the House how many dispensaries are functioning with full infrastructure in this Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Services. Speaker sir, somehow this government je financial support due pakzai, it has to be enhanced so that because feed and fodder prices have gone high. You need to support these locals that are in this industry. Speaker sir, je Goa dairy je position je aha. Maga dista ye Goa dairy, they are getting a raw deal from the government. Speaker sir, there is a failure. If you look, Speaker sir, Jenna, or to ensure that the adequate dood Goenkarak melpak jate production jaina. Ani maga dista ye support price je what you are providing to farmers is 40%. This has to be increased to 60%. Tinga there was political interference. Ani tinga cho to je administrator ale tenka bhayr udayle. Je maga dista corporationache bill hadle tenka bhayr udayle. And Speaker sir, after the administrator has been appointed, there is a total failure. Je ice cream factory chaltali ti bond aha. Je cattle feed, je o unit allo to bond aha. Speaker sir, milk production has dropped, and due to unavailability of this cattle feed to these milking animals. Your department also, Speaker sir, has failed to handle je stray dog ani cow maintenance. जे चलता आज स्पीकर सर म्हाका दिसता हो एक मोठो प्रश्न लास्ट असेंब्लीन आमी एक 0 hour मेन्शन केल्ले आनी जे वी हॅव gauशाळाज एंड इफ यू लुक एट द कॅटल मेनन्स टुडे स्पीकर सर इट इज ऑन ऑल द रोड्स ऑफ गोवा all the villages road accidents have taking place. I think Mananiya Mantri in Ejer, you say that you have given it to NGOs, but I believe that you have to take personal interest in this because this menace is increasing from day to night. Because this government has also failed to provide healthcare facilities to dairies, poultries in the state. This government also, Speaker sir, has failed to make veterinary services it is effective. Somehow, Speaker sir, they have failed. Sterilization of dogs NGOs support they are complaining that they are not getting the required support from the government. Animals shelters they need to be set up, they are not there. Your government has also failed because to initiate these schemes. I also request I am Goa Dairy and Magla, I demand that the Honorable Minister should conduct an inquiry into the affairs during the administrator's tenure. Speaker sir, speaking on factory and boilers, Speaker sir, this budget provision also is 3.16% below the revised estimate.
Now, what is your vision in the factories and boilers? Speaker, sir, the vision seems to be like it has to be with the improvement of and safety and the health and the welfare for the working conditions of the workers. Now, you need to upgrade this industrial hygiene. There are several malpractices, Speaker, sir, that happen in this particular department, and this government, Speaker, sir, has failed to control blast leakages. एक उदाहरण तुका दिता. जे कुंकोळच्या गावांत जे बाब विजय सरदेसाईन सांगला अमोनिया लीक म्हणून व्हडलो बोवाड जालो आनी तुगेले ऑफिसर थिंगा येले and I took review from the collector and the collector said that the matter was very serious. Polices were there, fire brigades were there, everyone was there. And तुगे तो officer भितर जेन्ना गेलो, he spoke to me. I asked him what is the matter. He said that it is very serious matter. पण जेन्ना एक दौरान एक वरान कितें जालें तें म्हाका खबर ना. तो पोत मागीर म्हणू लागलो की everything is in the permissible limit. Speaker sir, I think in this particular industrial estate in Kunkolim, I can share with you because it is my constituency. Poilच्या दिसाक एक labor जो म्हाका दिसता because there were no safety measures taken. Rod वचोन तो मेलो. I think in 3 months there is 1122 deaths. You need to look at this very seriously. I will also write to you, Speaker sir. There are no periodic checks of various industrial estates all over Goa. You need to ensure that the said units have complied with proper safety measures. Helmet nai, gloves nai, kai na sarke, Speaker sir. Ye maga dista tuye tharya galpak jay. Je tugele LAQ reply aha. Ek LAQ reply that shows that there are 11 vacant posts. 11 vacant posts that shows of a certified surgeon, program officer, inspector of boilers, audiometry technician, driver, UDC, LDC. Speaker sir, itle post together empty. Why don't you fill them? How will your department work? How will it function? So basically, Speaker sir, I feel that this department, there is a failure and there is no preparedness of this department on the factory and boilers to handle disasters. Je mock drill जे चलते. Speaker sir, whatever mock drills that happen, these mock drills, the exercise that is carried out, the residents laugh. At what type? They are mocked. These mock drills are mocked by the residents. So Speaker sir, चोड उलयना, अब काबराला कोई वचपाक जाय, सोल्या वचो जाय बेगीन. So Speaker sir, आणि हांव मागता मंत्री कडेन, I think we have not pressed much, but I expect a positive solution to this. Thank you, Speaker. Honorable Minister. Speaker sir, reply ubo रावता आसतना demand number 59, Inspector of Factory and Boilers. हे factory and boiler आसा पळय, हे department आसा. We are the regulator of this factory and boiler. And as per Factories Act 1948, Central Act, आणि 1920, तेज्या प्रमाणे आमी हे फॅक्टरींग जे आमचे मेन ऑब्जेक्ट आसा तो various rules and regulations made there under for the implementation, manufacturing, storage, impact, hazardous chemical rules. And under the above status functioning, inspector mainly includes conducting inspection of factories and boilers situated in the state of an act of regulator. And to ensure the safety, health, welfare and monitoring working hours and working condition of the Speaker sir, जे सेंटर हेज्या प्रमाणे आमी ते काम करता. आणि हे करता आसतना जर एडिशनल जर कितें आमचे रिफॉर्म्स आहा जाल्यार नायट टायमाक हे करपाक महिला वुमन्साक तेच पळयता. तेज्या बरोबर ज्यो फॅक्टरी आहा हे सांगल्या प्रमाणे आमचे काम करता. म्हणजे थोड्यांचे ऑडिट जे आसता ते 2 वर्सांनी करता, 3 वर्सांनी आणि एक 5 वर्सांनी. आणि जो हॅझर्डस आहा ह्यो 2 वर्सांनी करता. आणि हे करता आसतना तितून आमी मदीं इन्स्पेक्शनां एक करता ज्यो हॅझर्डस आनी सिरियस आसता पळय त्यो. आनी स्पेशली जेन्ना आमचे हेंनी सांगलां की आमी वर्करांक ट्रेन करता 1-2 दिसाचे 3 दिसाचे. सुपरवायझर आहा तांकां 1 म्हयन्याचे ट्रेनिंग आसता आणि डॉक्टर्स आसता तांकां 3 म्हयन्याचे आसता. आणि हे
जवळ जवळ जे एका रिप्लाय करता आसतना कार्लोस आमचे हल्डनचे आमदार आसात तेंच्यांनी जवळ जवळ आमी 5733 वर्करांक ट्रेन केल्ले आनी तेंचो एकूच प्रश्न आहा तो जो हें आसता भुरगीं आसता आनी तेजे आवय बापूय जावं कोण कामाक आसा तेंचे ते एकूच आमी ना ते लक्षांत घेता आनी हेज्या बरोबर जे वेंजीन बीन सांगला पळय एक्सिडंट हे फायर डिपार्टमेंट पळयता पूण जे वर्कराची सेफ्टी जी आहा हे आमी पळोवपाची आनी ओपोजिशन लिडरान सांगल्या प्रमाणे जे 2 इन्सिडंट जाले आनी आतां लेटस्ट कुंकळे जाला तो बरोबर आसले की आमी तो सादारण 15 दीस तांकां बंद दवरलो ते सेफ्टी गार्ड्स नासले आनी एक मनीस थंय कॅज्युअलिटी जाली आनी ह्यो 2-3 ज्यो जाल्यात हे आमी कॉग्निजेबल घेतले आनी तेंचेर केसी रजिस्टर जाल्या केसी पोलीस कंप्लेनूय केल्ली आहा आनी आमच्या प्रमाणे आमी ते सगळे रेग्युलर जाल्या उपरांतूच ताका ते स्टार्ट करपाक दिला तेजे बरोबर डिमांड नंबर आनी दुसरे आमचे वास्कोचे आमदार हे आमचे संकल्प आमोणकारान पळय रेज केला ते अमोनिया टँक आसा ही ज्युरिडिक्शन ऑफ MPA येता आनी ते प्रोहिबिटेड एरिया आसल्या कारणान आमकां ते इन्फॉर्मेशन गावना तरी सुद्दां तुमी धाडल्या उपरांत आमी तांकां रिप्लाय मागून घेतला आनी तो तुमकां क्वेश्चनाक रिप्लाय केला आन्सर क्वेश्चन दुसरो डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री आहा पळय ही चडशे जे आसा मेंबराचे आसा ते स्टे कॅटल आनी स्टे डॉग्स स्पीकर सर स्टे कॅटलचे हे आसा पळय एक्ट हो आमी पावर पंचायतीक मॅन्डेटरी पावर आहा तो पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटीक दिल्लो आहा आनी हें चडशें तेंच्यांनी मॉनिटर करपाचें आयज आमी पळयता की ओन्ली 35 पंचायतींनी आमचे कडेन MOU केला आनी म्युनिसिपालिटीन 3 म्युनिसिपालिटीन करूंक ना पूण हें करता आसतना हे चडशे पंचायतींनी करपाक जाय जी कॅज्युअलिटी जाता एनिमल हजबंड्रीच्या हितून कॅज्युअलिटी जाता हे सगळे आमी जे डिमांड पयशे हे आसा फायनान्स हे पंचायतीक दिता कारण प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वार्डान म्युनिसिपल एरियेन आमी डिपार्टमेंट ते सगळें कांय करूं शकना म्हणून हें आमी केलें ना तेन्ना हांव सगळ्या मेंबरांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्या जे एरियेन जे पंचायती जावं म्युनिसिपल एरिया आहा जाता तितके बेगीन तेंच्यांनी तेंचे कडेन MOU करचो आनी तो MOU केल्या उपरांत हे स्टे कॅटल हेजे सगळ्याचेर बऱ्या पैकी बंधन येतलें आनी हें येता आसतना चडश्यो गोशाळा जवळ जवळ 7 गोशाळा आहा आनी सगळे गोशाळा रेडी आहा की जे तुमी कॉन्टेक्ट केल्या उपरांत ते उखलपाचे सगळो खर्च आनी जे आमी पयशे दिता ते पंचायतीक दिता जावं म्युनिसिपालिटीक आनी ते आपल्या हितून तेंच्यांनी डायरेक्ट तांकां फारीक करपाचें आनी युटिलायज सर्टिफिकेट दिल्या उपरांत आमी परत तांकां पयशे दितले आनी हें करता आसतना चडशा लोकांची डिमांड आसता की 24/7 दुसरे 24/7 आमी आतां फाल्यां टेंडर जातलो 3 एम्बुलन्स येतली एक नॉर्थ एक सावथ आनी एक सेंटराक ही एक्टिविटी जातली तेन्ना हे स्टे कॅटल जर आमकां सिरियसली आमी तर ते इम्प्लिमेंट केले जायत जाल्यार खंय तरी आमी हे सगळे स्टे कॅटलाच्या हेजे वचून वयतले आतां दुसरे स्टे डॉग्स आहा हे जशें विजयान पासून सांगला की वाटेर हाडून सोडटात बीन म्हणून बरोबर आहा हे लोक वाटेर पप्सांक सोडटा जेवण घालता हे खंय तरी बंद जावंक जाय आनी हें करपा खातीर पयले सुवातेर आमचे जे मिशन रेबीज आहा गोंयान आमी फ्री रेबीज जाल्ले आहा आज गेल्या 3 वर्सां जाल्यार आमकां एकूय रेबीज पेशंट गावोंक ना पूण तेजेर ना रावता आमी सिरियसली मिशन रेबीज राबयता तेज्या बरोबरूच जे स्टॅरिलायज करूंक जाय स्ट्रे डॉग्सांक हे आमचे कडेन 2 NGOs आहा आनी आमी तांकां बऱ्या पैकी पे करता पूण फक्त कशें आहा की ज्यो पंचायत एरियेन जावं पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा तेंच्यांनी खंय तरी मातशें सिरियसनस घेवन ते आपापल्या भागान कॉन्टेक्ट करून तेंच्यांनी घेवचें हांव तुमचे कडेन मागता की ज्या भागान हे NGOs धाडूंक जाय स्टॅरिलायज करूंक जाय जाल्यार हें आमी खंय तरी
डॉग्स पॉप्युलेशन कमी करतले. कारण एज पर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स आमी खंयच्याच डॉग्साक किंवा खंयच्याच हेका आमी एका जाग्या वरसून दुसऱ्या जाग्यार व्हरून सोडूंक शकना. जरी आमी स्टेलायज केले जायत जाल्यार ती ज्या जाग्या वरसून तांकां शिफ्ट केल्या त्याच जाग्यार हाडून तांकां रिप्लेस करपाक जाय. ह्या खातीर हो मेजर जो इश्यू आहा हो आमी सॉल्व करचो पडटलो. तिसरें म्हणजे ज्यो स्किमी आमच्यो आहा बऱ्या पैकी स्किमी आहा आनी ज्यो फार्मिंग्स आहा जे आमी आतां उलयता कामधेनू स्कीम गेल्या कितक्याशा वर्साचो अनुभव आहा कामधेनू स्किमीक की खंय तरी परचेस करता आनी जेन्ना तेंचो दुधाचो आउटकम कमी जाता ह्यो एक्सपिरियन्स येयल्या उपरांत ही आमची मुख्यमंत्री सुदारीत कामधेनू आमी केल्ले आहा. आमी ही अशी केल्ली आहा की जे बेंगलोरचे एनपॅनल केल्ले आहा पार्टी ताका आमी कितें केल्लें आहा की हांगा रावन हांगा तुमकां तो फोटो दाखयता लॅपटॉप दाखयता तो जनावर हाडून हांगा दितलो आनी जर दुधाक फाटी फुटे जाले कमी जास्ती जाल्यार ते हांगांतल्या हांगा दुसरे रिप्लेस करतले. ही ते तशी आमची हेजे कामधेनूची स्कीम आहा. आनी जशें वांगडा तशें थोड्या मेंबरान उलयलें की 20-30 ना 10 घेतली जाल्यार हें जाता. कारण जास्ती घेतल्या उपरांत खंय तरी मदल्या मदीं खंय तरी बऱ्यो गायो बीन आसना म्हणून ते फार्मर लॉसान वयता. आनी दुधाचो जो चडशा मेंबराचो हें आहा दुधाचें बिलां जायना जावं प्रोडक्शन जायना. आमचे कडेन स्किमी आहा, आमचे कडेन ट्रेन करपी आहा. आमी डॉक्टर सर्वीस म्हणटा 24 आवर्स आमचे आहा. प्रत्येक डॉक्टराचे क्लिनिकान हे नंबरूय दिल्ले आहा. 24 आवर्स आसा पळय नोडल ऑफिसर आमचो आहा तेंचे आमी नंबर दिल्ले आहा. खंयच्याय टायमार तांकांय कॉन्टेक्ट करचे. म्हाकाय सुद्दां केलें जाल्यार हांवूय ती सर्वीस आमी लोकांक दितले. आतां उरलें म्हणटा ती सबसिडी हेजेर विचार करुया. कारण खरोखरच ते शेतकार आहा ते खूब त्रास काडटा आनी ते करूंकूच जाय. आनी जे रिक्वेस्ट आहा हेजो की बिलां लेट पडटा ते आमचे कडसून फायनान्सान बीन गेल्या उपरांत आमी ते फॉलोअप करतले आनी तेज्या प्रमाणे ती बिलां फारीक करतले. तिसरें उलयता आसतना आमी फिशरीजचेर उलयता आसतना हय आनी दुसरें जशें आमचे डॉक्टर शेट्टीन उलयलें की हॉस्पिटल आमी ते रोखडेच तुमचे आनी चिखली हॉस्पिटल जाता तितके बेगीन बांदून घेता. तेज्या बरोबरूच आनीक 2 सांग्या आमी ऑलरेडी WRDची जमीन घेतल्या थंयसरूय एक हॉस्पिटल बांदतले. तुयांनी आमी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जमीन मागल्या थंयसरूय एक 4थें मारूंक सोदतले. जे तुमची अपेक्षा आहा की लोकांक बऱ्या पैकी सर्वीस गावूंक जाय म्हणजे ती दिवपाचे आमचे प्रयत्न आहा. आनी दुसरें फिशरीजचेर उलयता आसतना फिशरीज जशें सकाळीं डिस्कस केलां ते एक भाग जालो. दुसरो भाग जो आहा की प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजनेन जवळ जवळ 20 हे आहा प्रोग्राम्स आहा. आनी बायोफ्लॅक आसूं जावं आमचे ऑर्नामेंटल फीश आसूं सगळ्यो भाशेच्यो सबसिडी हे आहा स्किमी आहा. आनी ह्या खातीर आमी बऱ्या पैकी प्रोग्राम करतात. आनी हे प्रोग्राम करपाक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आमचे कडेन 36 सागर मित्र आहा आनी हेंच्या अंडर आमी खुबशे ट्रेनींग करता प्रचारूय करता. आनी हें करता आसतना जाय आमकां भुरगे फुडें येयल्ले आनी हे स्किमी खातीर प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजनेन केज फार्मींग आसूं मसल फार्मींग आसूं सी वीड्स आसूं आनी हें जर कोण करता आनी तुमकांय दिसता खंयच्याय गांवांत जाय जाल्यार डिपार्टमेंटा कडेन आमचे स्टाफ आहात ट्रेनर आहात ते त्या गांवांत जावं वॅल्यू एडेड बाकीचे जे हे आहात बारीक बारीक वस्तू करपाक ते सुद्दां दिवपाक त्या मतदारसंघान जावं त्या गांवांनी वचून ट्रेन करपाची आमची तयारी आहा. आनी हें करता आसतना हेजो जर आमी हें सगळें केलें जायत जाल्यार बायोफ्लॉक बीन केलें जायत जाल्यार बऱ्या पैकी आमकां प्रोडक्शन गावतलें. आनी हेजे जेट्टीचें उलयता आसतना जे कुटमण जेटी म्हाका दिसता आमचे आमदाराक खबर आहा टॅक्निकल जो ट्रेन वॉला आहा हो कित्या खातीर उरला. एक तो रिपोर्ट जाय म्हणून कारण चड वर्सां जालीं तो जो प्रोफेसर कोण आसलो मद्रास IITचो तो अमेरिकेक गेल्लो. जर आमी ते काडून दुसऱ्याक हे करून स्टडी करूंक दिले जाल्यार ताका 6 म्हयने लागतले. सो तो आतां येयल्या उपरांत तेणें सांगला आपूण रोखडेंच करून दिता म्हणून. तेन्ना कितलो वेळ लागतलो. तो हाय लेवल टॅक्निशियन तो जेणे पयलीं रिपोर्ट सबमीट केल्लो ते चड टायम बाउंड जाला म्हणून ते हितून एनवायरमेंट हिणेन हे केला दुसरो दिया म्हणून.
तो ऑलरेडी प्रोफेसर आहा तो अमेरिकेक गेला, ताका कॉन्टॅक्ट केला आमी, तेणें येयला की आपूण करता म्हणून, आनी तो केल्या उपरांत रोखडेच ते आमी ट्रेनिंग हे वर्सा जातले हे टर्मा ना लेटेस्ट आतांच सांगला ताका, तो येतलो येयला आसतलो ह्या 8 दिसांक येतलो, दे वील फॉलो अप दॅट मॅटर. आनी ते टॉयलेटाचे तेणी सांगलेले 50 टॉयलेट, तो कितें जालें रिटर्न कित्याक केल्ली की GSI तेजो आमी सुलभ शौचालयाक दिल्ले, तो तेंचो रेट वाडल्या उपरांत तेणी परत हें केलां, ते ऑलरेडी फायल आमी मूव केला, तूंय फॉलो अप करताय, तेन्ना ते 50 टॉयलेटाचे आमी बेगीन करतले. ओके. हय, दुसरें म्हणजे मेन एश्युरन्स म्हणजे एक मेन जशें सांगलां एज अ पब्लीक इंट्रस्ट, विजयान एक सांगलां की सबसिडी सबसिडी आहा वेट सबसिडी आहा, हांव सीएमा कडेन डिस्कस करता, हांव सीएमा कडेन डिस्कस करता आनी मागीर एक ट्रेडिशनल जे ट्रॉलर ओनर आहे, यू ऑल गिव देम सबसिडी ऑफ 30,000 वेट रिइंबर्समेंट. सो आता कितें जाता, ऑल इन कर्नाटका, अदर स्टेट्स, दे गेट अप टू 90,000 लिटर. सो यू शूड ट्राय एंड हेल्प देम, नो, इनक्रीज दॅट सबसिडी. ना सो ते मागीर ट्रॉलर ओनर जे आहे तेंगेली, you will you increase it? Then they get up to only 30,000. Then 90,000 is okay, no? You should not. They are going through several losses. Yeah. My CM Bab is agreeing to it, Minister Bab. Study itli aur sadale mare kote tumi. And study you should look at it seriously. Ar tuke friend mo to Jose Filippo. Tu kitle pusa sangil mo tene. डिस्कस अरे माग फोन कम बॅक. दुसरे विजयान सांगल्या प्रमाणे आमी फिशरमॅना कडेन ट्रेडिशन आहा तेजे कडेन डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट करपाचो, हांव एश्युरन्स दिता की हांव तेंचे कडेन डायरेक्ट हेका संपर्क करतलो म्हणून. त्याच बरोबर जे अरे तुवें ते स्टॉप सद्या स्टॉप जालो आहा न्हू ती सबसिडी, ते ऑलरेडी गेल्या वर्सा स्टॉप जाले, हा लास्ट इयर. होय रे, मागीर मेळटले ती सबसिडी मेळटो तेंका? नाही पयली बिफोर नोटिफिकेशन आहा दॅट वील बी क्लियर्ड. ना बट आनी मुखार ना कांय ना. आनी स्टडी करता, डिस्कस विथ सीएम. सीएम तू सीएम सांग मरे तूं हेजेरू कितें सांगला? अरे दिस अ सिरियस इश्यू. एकू हें दी मरे, वील विड्रॉ आर डिमांड्स. तूं अश्युरन्स दी आमकां, चल आर कट मोशन, चल तें अश्युरन्स दी मरे सीएम. स्टडी तुवें जे सजेशन दिलां, स्टडी कोते म्हण थिंग आसताय बायलें, कितू स्टडी करूं जाय तुका आतां, कितू देड ऑपोजिशन लिडर. दुसरें कितें म्हणटा की तुवें जे सजेशन दिलां वायड पब्लिसिटी करूंक जाय, म्हणजे स्किमी आहा आनी लोकां पर्यंत पावोवंक जाय, एश्युअर करता की वील स्टार्ट दॅट पब्लिसिटी बीन करून आमी तशें कॅम्प बीन तशें करून अवेरनेस करून हें करता. ऑपोजिशन डिस्कस थांबूया न्ही डिस्कशन चर्चा थांबूया न्ही. आनी ते आमचे ते मोबायल व्हॅन स्कीम तेजेर उलयते एक कॉन्स्टिट्यूट ना सी मोबायल व्हॅन आहा पळय अजूनय अजूनय आमचे प्रायम मिनिस्टर संपदा योजनेन 40% सबसिडी आहा, थ्री व्हिलर आमी गाडी अजूनय दिता. सो आय रिक्वेस्ट टू रिमूव द कट मोशन, विड्रॉ द कट मोशन. येस जालें न्ही, विड्रॉ करता न्ही जालें मरे, जालें विड्रॉ करता न्ही. सबसिडी बंद जालो काय ना. स्टडी कोण येईल म्हणटरी मागीर स्पीकर सर, फुडें ग्रुप एक्सिडेंट इन्शुरन्स पॉलिसी आहा, सो ती 60-40 आहा, ती तुवें ते क्लॉज घायला ओन्ली फॉर गोवन लेबर्स म्हूण. पूण ट्रॉलर्सांचे गोवन लेबर्स ना न्हू. ना ट्रॉल लेबर आहा ते ना. बरें तो स्पीकर सर, तूं 40% घायना. तूं 40% थांबूया. तूं 40% घायना, ते ट्रॉलर ओनर घालपा रेडी आहा. क्रोज बाब चर्चा थांबूया न्ही हांगा. सर ती एडवांटेज वयता. सांगा चर्चा हांगा थांबयता. स्पीकर सर, तूं ESI आतां फॅक्टरीन तुल्या सगळें ESI फॅसिलिटी मेळटा गोंयकार आसा. दिले मरे एश्युरन्स तुका मंत्र्यान दिले. येस चर्चा हांगा थांबया. आतां वळेरी क्रमांक 6 अ ब क ड आनी ई
दिल्ल्या संबंधीत मागण्यांच्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सर्व सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 मंजूर जाल्यो. आतां सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह सोमार 31 जुलय 2023 सकाळीं 11:30 मेरेन स्थगीत करता. येस.